वळयेक देवाच्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या शिव वर्तमानाची सुरवात अशें इजायास प्रवाद्याचे पुस्तकार बरयलेलें आसा. पयले पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या दुतांक धाडटां. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो ओरोण्यांत अशें आडतल्याचो ताळो. तो ओरोण्यांत अशें आरडटल्याचो ताळो. सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. जुंव ओरोन्यांत आसलो इस्नान दितालो आनीक पातकांच्या बोगसोण्या खातीर जिवीत बदलण्याचें एक इस्नान परगडटालो. आख्ख्या जुदेयाच्या प्रांतांतलो आनी आजचो सगलो लोक ताचेशी वेतालो आनीक आपूण पातकी म्हूण वळखून घेवन जॉर्दान नदींत सांज जुंवाच्या हातांतलें इस्नान घेतालो. प्रवादी म्हळ्यार देव सर्गीचो बाप प्रवाद्यां कडेन उलयलो आनीक प्रवाद्यान सांगिल्लें, सगळें बरोवन दवरलें. पोरनो करार. आख्खो संवसार पोरनो करार मानिता आजून. एकूच देव म्हणटाय, कोणू जावं ती. एकूच देव म्हणटाय, पोरने करारां म्हणटाय ती. कित्याक? पोरनो करार जो लोकांनी अभ्यास केलोलो, जो लोक पोरनो करार शिकलोलो, तांणी तितलो जोर तेजेर घालूंक ना, तितलो पेज तेणी घेवंक ना. व्हडले शाती भायर कान शाती फुलोवन सगल्यांक धमकावन सगल्यांक भिवोवन नाहलोले कायदे काडून ज्युईश लोकांनी इतलीं वर्सां काडलीं. पूण कितें, कोणेच ताजे सारको अभ्यास करूंक ना. तेकाच लागून जेजून जायत पाट म्हणलां, तुमकां तर पोरनो करार कळलोलो, तुमी तर पोरण्या कराराचेर तर तुमी स्वत मानलोलें, पोरण्या कराराचेर तर तुमचो भावाट दवरलो, जाल्यार तुमी म्हाका मानून सोंपेपणी घेवपाचो. म्हाका मारून तुमी भोंवपा नासले. कितें हांव खूंय रानां रावन, गली रावन, खूंय दोंगरार रावन, खूंय बिडां रावन तेश कोन्न हांव उलयना. जें पडे पोरण्या करारांत आहा तेंच हांव तुमकां स्वत म्हजे वयल्यान बरयलोलें आहा. तें सगळें हांवें तुमकां उलोवन दाखयलां, तें घडोवन येयलां आनी घडोवन दाखयलां. आनीक त्यो अजापा मिलाग्रो हांव कोता. तर तुमकां कसलोच त्रास आडकूळ जावपाक जायना. म्हाका मानून घेवपाक, म्हजेर भावाट दवरपाक आनी तुमचें जिवीत न्हवसोरपाक. आनी दुसरी गोश्ट तरी आमी चोयली जाल्यार हिंगा इजायास प्रवेद्याच्या पुस्तकार बरयलोलें आसा. कितें बरयलो आहा? पळय, तुज्या फुडें हांव म्हज्या दुताक धाडटां. म्हळ्यार जेजूच्या फुडें हांव म्हज्या दुताक धाडटां. कोण तो? संजाव. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो ओरोण्यांत अशें आड्डतल्याचो ताळो. तर संजाव कितें म्हणटलो तेंय बरयलो आहा पोरण्या करारांत. कोणें? इजायास प्रवादी. सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. हें स्लोगन देवान हेका दिलोलें. कोणाक? आमगेले सांजुवांक. तर हें सगलें घडोवन येयलें आनीक संजाव जावन आसा निमाणो प्रवादी. तर पोरनो करारांत बरे भाशेन चयलें जाल्यार पोरण्या करारांत ज्युईश धोरोम म्हणटाय देवागेलो धोरोम, आनीक हेर जायते धोरोम आहाय पोरण्या करारांत. वचोन चोय. तर ती आनी खबर आमकां नाका हेरांगेली. तर आमी कितें करया आतां? आमी आमगेलो मुद्दो जेजूचेर दवरया. जेजूचे भायर आनीक आमकां दुसरो धोरोम शिकपाची, दुसऱ्या धर्माचे फाटल्यान धांवपाची आमकां कसली गरज ना. कोणाक कन्वर्टेड करपाची आमकां गरज ना. जेजू फकत महासभेंत उलयलो. जेजू ज्युईश आसलो. तर ज्युईशांगे इगोज म्हणटाय ती सिनागॉग. तो सिनागॉगांक उलयलो. सिनागॉग आसली तेंगे इगोजीं उलयलो. तेंगेले पाद्रीक जेजू ज्युईश आसलो म्हणटची
तेंगेले पाद्री ताका प्रश्न करतले ताजो जबाब दिलो. तर आतां आमकां कोण जे पळय रोमन कातोलीक न्हय तेणी तर आमकां प्रश्न केलो आमकां जबाब दिवपाची गरज ना. तांकां सांगपाचें वचोन तुमी बायबल वाचाय, नाजाल्यार मुगेलें लिंक धाडय, नाजाल्यार सांगाय पवित्र कातोलीक जाय आमचे भाशेन. तुमकां तर प्रश्न आहा मुगो मोरे जाल्यार म्हजे भाशेन तुमी पवित्र कातोलीक जाय आनीक तुमकां तुमचो जबाब खूद तुमीच जाणून घेतलेत. तुमकां जबाब खूद देव दितलो. ताका तुमी आन्सर करपाची जबाब दिवपाची सोडून सांगपाचें कांय गरज ना. जेजून सांगिलां तुमी तर म्हजे विरुद्ध येताय जाल्यार गोंठे व्हडलो फातर बांदे आनीक दोरये वचोन जीव दियाय. तर दुसरो कोण प्रश्न घेवन येयलो कोणू जावं रोमन कातोलीक देखून जावं धर तूं रोमन कातोलीक देखून प्रश्न घेवन येयलो जाल्यार तांकां सांगाय बाबा तुमी प्रश्न करपाचें बंद कराय. जेजू येवन प्रश्न आन्सर करून 2021 वर्सांनी तुमी आनी खुंयचे उत्पन्न जाल्या हे थोड्या फावटी साळकूच उत्पन्न जाताय सिजनांत ते भाशेन तुमचें केसो सिजन येयलां हें देंवसरान खूंय सिजन घायल तुमचेर. तुमी आतां प्रश्न विचारपाक चड लेट जालें. जेजून सगळे प्रश्न आन्सर केले 2021 वर्सांनी. तुमी खुंयचे वठोन येयल्याय सिंदा आहाय तुमी सगळ्या प्रश्नाचो जबाब हेजेर आहा. मोकोड्या देखून तुमी प्रश्न विचारपा येनाकाय. तुमी सांगाय प्रश्न मोकोडे विचारनाकाय बायबलान सगळे आहाय. तुमी पवित्र कातोलीक जातरी तुका तेजो जबाब मेळटलो तुका जाय जाल्यार. नाजाल्यार तूं गेलो तो व्हडलो फातराचो उगडास कराय तेंगा. तर हें आमी सारकें मोतीन दवरपाक गरजेचें. जेन्ना तुजे लागीं कोण प्रश्न विचारपा येता सगळे प्रश्न बायबलाचेर मेकळे सुटावे करून दिलो आहे. आनी जोरी तर त्या तेंपा वयले ज्युसान तरी प्रोफेताक सोज्यांक तर मांडून गेल्लो सोज्यांक कितें सांगता तें करपाचें. सोज्यान कितें सांगलोलें निमाणो प्रोफेत तो सगळें खबर आहा. सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. तर ज्यूस लोकांक कित्याक मादुना? ज्यूस लोक म्हणटा आमी देवाचे विंचलोले माकलोले लोक चोजन पीपल ऑफ गॉड म्हणटा इंग्लिशीन इज्रायल. तरी हो इज्रायलाचो एक वांगडी सोज्यांव तो देवान ताका धाडला, देवान ताका मागला म्हज्या दुताक धाडटा आनी सगळ्या लोकांक मांडून गेला. हे पाद्रीशीच मांडून घेनाय. पाद्रीचें खुंयचीं बुतां आहाय? जो देवान मनीस धाडला आनीक तुमी देवागेले पाद्री म्हणटाय जाल्यार ज्यूईश देवान धाडला दोऱ्याय तुमी तातूंत देव फकत ज्यूस लोकांक म्हणटाले ते आपल्या मांडून घेताले देवा त्या तेंपार. दुसऱ्यांगे देव न्ही म्हणटाले ते आमगे देव इज्रायल लोकांगे देव. तो तुमगे देवान प्रोफेत धाडला कोण सोज्यांव. तो सोज्यांव गेले तुमी पाद्री जायन कितें आयकनाय प्रोफेतागे कितें आयकनाय पाद्री. तुम ज्यूईश मरे पाद्रीगे कितें आयक प्रोफेतागे कितें आयकनाय. देवा गेलो मनीस तो प्रवादी. ज्यूस लोकांक सगळ्यांनी ताका साप सुबो जेजू मानून घेवपा जाय आसलो. कित्याक हेणें सांगिलां जुवामान की सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. तो ते उरफाटे ते नेगार हे गेले मानूं ना तेणी. हो निमाण प्रोफेत तांकां इज्रायल लोकांक सांगूं येयलो तेणी मानूं ना. ज्यूस पाद्रींनी मांडूं ना, लोकांनी मांदिलो पाद्रीन मांडूं ना. जुवां व्हरोण्यात आसलो इस्नान दितालो आनी पातकांच्या बोगसोण्या खातीर जिवीत बदलचें एक इस्नान परगडटालो. तर जिवीत बदलात म्हणून सोज्यांव सांगतालो. तुमी तर पयली पाट तर हेजे चॅनलाचेर येयले जाल्यार हो व्हिडिओ काबार डिस्क्रिप्शन वचाय आनी आतांच्या आतां पवित्र जाय 5-10 मिनटां पुरो डिस्क्रिप्शन बरें वाचाय 5-10 मिनटां पुरो तुमकां. म्हाका पवित्र जाले फकत 7 म्हयने जाले. हांव तुमचे भाशेन नेणार आनीक सारको जेजूचेर म्हणटा तो भावार्थ सोडून तुमचे भाशेन ह्या कातोलिकां भाशेन हांवूय आसलो. तर आनी वेळ पेड्याकू नाकाय. देंवचार तुमकां
दुसरे वरां मारीत नाजाल्यार रातयां मारीत चतूर रावय. तर जिवीत आमगेलें बोदलें म्हणून हो निमाणो प्रवादी आमकां सांगून गेलो. तर जिवीत आजून आमी बदलूं ना. हांवें बदलूं ना म्हणटून आतां म्हाका 7 म्हयने जाले. तर हें आतां स्वत दुसरें आमी कितको सांगतलीं स्वता हांगा बरयलोलें पूण आमी मानून घेवं ना. आमगे पोळे जायन गेला लोक मुगे मायपाय मुगे शेमा शेपाय आनी तेंगे मायपाय कित्याक आमगे मायपायन आमकां सांगिल्लें तेजें कोट्टा तेणी मानून घेवं ना. कोण मुगेलीं ग्रेट ग्रँड पेरंट्स मुगेलीं ग्रँड पेरंट्सान म्हणटून मानून घेवं ना हांव जाणा. तर ग्रेट ग्रँड पेरंट्सां म्हाका खबर ना आनी तेंच म्हाका खबर सांगिल्ल्या मुगेले मायनपायन आनी तेणी मानून घेवं ना कोट्टा. तेणी तर मुगे ग्रेट ग्रँड पेरंट्सान तर मानून गेलो जाल्यार मुगे ग्रँड पेरंट्स पवित्र आसपाचें अजापा मिलाग्र करून धुंवर करपाचें गांवां. तशेंच आमगेले मायनपायन मानून घेवं ना आनी मुगेली आतां मुगे जनरेशन आहा तेणी कोणें मानून घेवं ना. आयज देखून म्हाका मुगेल्या गांवांत एक पवित्र कातोलीक आहा म्हणून म्हाका आजून खबर ना. तर तुमी पवित्र कातोलीक म्हजे भाशेन तुमगे गांवां तुमी जाय गोड्या पयलीं जायत तुमी जाय तितू बेगीन जाय. आख्या जुदेयाच्या प्रांतांतलो आनी हाचो सगलो लोक ताचेशी वेतालो. सगलो लोक वयतालो पूण हे पाद्री केशाय पाद्रीपण आपल्या गेलें सोडपाचें तयार नासले. तेंचे बरें पोट भरतालें. लोक 10% दितालो. गोडे गव्हर्मेंटाक गेलो हेरो 500 गेले पयशे येताले आसतले आनी मागीर तेगे चेड जालो तेगले येताले आसतले गव्हर्मेंटाक तेका इनकम येता आसतलो. सो जुवांव उंटाचे लोणवेचें आंगळवें न्हेसतालो आनीक पेंगटाक चामड्याचो एक पोट्टो बांदतालो आनीक तोळ आनीक रानवट मोव खावन जियेतालो. आपलो उपदेश दितना तो अशें म्हणटालो म्हज्या फाटल्यान म्हजें वन बोलवोंत कोण एकलो येता. सोरपट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिला खरो पूण तो की तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें घडोवन 2021 वर्सांनी आमी वर्सां वर्स आतां इश्टर जाला पोत्तून आमी बॅप्टिजिमल रायट्स म्हणटाय त्यो बातिजादाचो पोत्तून आमी उगडास केला. जीं कोण मिसा गेलीं तेणी ना मिस युट्यूबाचेर आयकॉल तेणी. तर वर्सां वर्स आमकां हो बातिजादाचो इगोरज मात आमगेली कातोलीक इगोरज मात उगडास कोता. तर कित्याक उगडास कोता की आमी मानून घेवपाक जेजूक जे परी हो लोकांक आड्डोन सांगतालो तेच परी आतां आमकां पवित्र आत्मो आमकां 2 वर्साक इगोर्जी आमकां उगडास कोन्न पोत्तून आमगेलो बातिजादाक पडे आमी मायन पायन पडे कितें म्हणलोलें तें आमी पोत्तून उचारताय. पूण आमी तोंडान लिप सर्वीस म्हणटाय तेका इंग्लिशीन बेश्टें तोंडान जिबेचेर पाद्री कितें म्हणल्यार वय कितें म्हणल्यार वय आमी कितें पयशे पडटाय मान ना जाल्यार. पूण बायबलाचे वेस हांव वचोन आयकाय. जो मनीस पवित्र आत्म्या कितें म्हणटा ओर फोट मारता वो बेश्टेंच तोंडान उलयता तेका आनी बोगसोणें ना म्हणटाय. आमी कातोलिकान तशें केलां. आमी तूं स्वत मानताय बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याक तुमी स्वत मानतात आमी म्हणटात वय वर्सां वर्सां आमगे चलता लादीन वय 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 आमी म्हणटाय पूण आमी पवित्र जाल्याय आमच्या भितर पवित्र आत्मो आहा आमी वय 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 म्हणलें काडलें. तर जेजू म्हणटा जो मनीस पवित्र आत्म्याच्या आड उलयतलो वो पवित्र आत्म्याक आतां आमी म्हणटाय तशें वय वय मानून घेता. वय कितें मानून घेता स्वत मानता म्हणटा आमी दर आयतारा तें आनी तें एकूतें स्वत मानता आहा तेंच तीं घेता बातिजा दिता आसतना. कितें स्वत मानताय आमी पवित्र आत्म्या आमी हेबाळ गेल्लीं कातोलिकांनी हांवें देखून. तर आतां आमी हें सगलें जेजून आमकां बक्षिलें. तर आमी आतां हें सगलें सोडया आनी पवित्र आत्म्याक आमी आतां वेंग मारया. जेन्ना तूं सगल्यांक बक्षितलो तेन्ना पवित्र आत्मो तुजे भितर येतलो. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. कोण दितलो जेजू क्रिस्त. तेजो येवं ना तो येवपा आहा म्हूण सांगिल्लें आतांय.
तर दर एक मनशाक पवित्र आत्मो संवसारान धाडलेलो आहा जेजून म्हळ्यार आपण वेता आपल्या बापा कडेन मागोता आनी म्हजो बाप म्हज्या नांवान तुमकां एक शोराती दितलो. तर जो लोक पवित्र आत्म्याक नाकारून चलता तेजें निसणटोन कातोलिकां देखून कित्याक कातोलिकूय पवित्र आत्म्याक मानून घेयलो ना. आमी म्हणटाय सोतमानता जालें काबार. तर जे मेरेन तूं सगळें वायट सोडून पवित्र आत्म्याक तूं भितर घेना ते मेरेन तुका जेजू म्हणटा तुका आनीक ताचें साल्वसांव ना. तुजें कांयच बरें येवपाचें ना. कित्याक तो म्हणटा जेजू म्हणटा तुवें पवित्र आत्म्याक नाकारला. पवित्र आत्म्याक नाकारप म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक नाकारप. कित्याक जे मेरेन तुजे भितर पवित्र आत्मो येना जेजू क्रिस्त तुजे भितर आसना. तुवें जेजू क्रिस्ताची भासावणी जेजू क्रिस्ताचो संदेश बायबलाचो तुवें मानून घेवंक ना. ताका लागून तूं दुसऱ्यांक भोगशिना. दुसऱ्यांचे राग दोत्यार सगळें वायट तूं कोता. तर जे मेरेन तूं जेजूचें उतर मानून घेना ते मेरेन तुजे भितर पवित्र आत्मो येना. आनी जे मेरेन तुजे भितर पवित्र आत्मो येना जेजू आनीक स्वर्गीचो बाप तुजे भितर ना. आमी गॉड इज एवरीवेर म्हणटाय. आहा गॉड इज एवरीवेर आहा पूण गॉड म्हज्या भितर आसपाक जाय. वेर इज गॉड म्हळ्यार धाकली भुरगीं देखून 4 वर्सां देखून भुरगीं हिंचाले सांगतलीं 5 वर्सांची. वेर इज गॉड गॉड इज एवरीवेर म्हटली. देव सगळ्याक आहा सोत खरें पूण म्हजे भितर आहा हें जोण एक दर एक कातोलिकान आमी बरे भाशेन बसून नियाळ करपाची जी गरज. आनीक 5-10 मिनटं पुरो. व्हडलो तुमी नियाळ कोनाकाय. तुमगेलो नियाळ मिठा मारपाचो. तुमी रितीरां वयताय नियाळ कोताय. कॉरेजमा 40 दीस नियाळ कोताय. तुमगे मिठा मारपा नियाळ तो. तुमी मुगे डिस्क्रिप्शन वसाय पवित्र आत्मो तुमकां आतांच्या आतां आदार करून 5-10 मिनटांनी तुमकां ह्या वायटांतलो निवारतलो. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. तर आमी पवित्र आत्मा आमचे भितर आसपाक जाय. स्नान म्हळ्यार कितें? वयल्यान आजम्यांत मारलें पवित्र आत्मा भितर येता ना. जेन्ना तुजे भितर कुडींत देंवचार आहा पवित्र आत्मा तुजे भितर कुडींत येवपाक शकना. बातिजा दिलो आमगेलें मूळ पातक आहा तें कॅन्सील जाता. कातोलिकांगेलें हेरांगे न्ही. मूळ पातक जें आदां एवेन केल्लें तें कॅन्सील जाता. आतां कॅन्सील जालें म्हणटकीर मागीर कितें करपाचें? आतां तुगेले लॅपटॉपाक वो मोबायलाक वायरस येयलें. तूं कितें कोता? तें हार्ड ड्रायव आहा तें लॅपटॉपाक काडटा भायर माता आनीक नये हार्ड ड्रायव घाता. HDD म्हणटाय शॉर्ट फॉर्म. हार्ड डिस्क ड्रायव म्हणटाय नाजाल्यार SSD म्हणटाय. आतां सारकें आवाज कोण आसलोली सारकें फास्ट येयलें आतां SSD म्हणटाय ती. कितें घाल पूण पोन्ने भायर मार कित्याक ताका वायरस आहा तें पेड्ड्याक करप्ट जालां. तर बातिजात म्हळ्यार तूं काडटा न्यू हार्ड डिस्क घाता. आतां न्यू हार्ड डिस्क घायल्यार तुगेलो लॅपटॉप चलता ना. हार्ड डिस्क न्यू घायल म्हणटरी तुगेलें पळय कितें विंडोज आहा नाजाल्यार एप्पला OS आहा तें तुवें तें घालपा जाय सॉफ्टवेअर. तें घालना जाल्यार तुगे लॅपटॉप चलना. तर आमकां पवित्र आत्मो वो बातिजात आमकां फकत मूळ पातक आमगेलें काबार कोता. न्यू हार्ड डिस्क आमचे भितर घाता. तो न्यू हार्ड डिस्क घायल म्हणटरी आमकां पवित्र आत्मो डावनलोड करून आमी पवित्र आत्म्याक येवकार दिवपाचो. नाजाल्यार माय पाय आहाय तेणी भुरग्यांक पवित्र आत्म्याचें रोजार जेजूचें रोजार जेजू कोणटो जेजू तुजो रोसणार सोरवोंडार हांव मानून घेता म्हज्या तुज्या नांवान आमी तुजी माय पाय तुका आमी मानून घेतात की जेजू तुजो रोसणार सोरवोंडार आमी मानून घेतात. तर भुरगीं जाता आसतना मायन पायन पयलें हें म्हणपा जाय. जेन्ना तुका भुरगें रचोता तुका कळटा की तूं प्रेग्नंट जालें जाल्यार तुमी व्हडली खुशी खबर कोताय. आनीक गूड न्यूज म्हणटाय. गूड न्यूज म्हळ्यार कितें? भुरगीं जाता गूड न्यूज. बायबलाचें देखून जेजून बरयलो आहा तुमी म्हाका गूड कित्याक म्हणटाय तुमी म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय. बरो तो फकत आमचो स्वर्गीचो बाप जेजून म्हणलां. फकत म्हजो स्वर्गीचो बाप बरो. तर फकत
बरो कोणू सातीस त्रिदादीचो एक देव. तो जेजू जेन्ना संवसारांत आहलो एक मनीस आहलो, ताका लागून जेजून आपल्याक बरो करून घेयलो ना. फकत सर्गीचो बाप रचणार देव सातीस त्रिदादीचो एक देव बरो, बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो. आनी बरो संवसारांत कोण ना. तर हो गूड न्यूज तुमगेलो मिनींग तुमी जाणा गूड न्यूज म्हळ्यार गूड म्हळ्यार कितें तें. बायबलान म्हणटाय गूड न्यूज, जेजूची बरी खबर म्हणटाय आमी, देवाचें उतर म्हणटाय गूड न्यूज. तर हें भुरगें गूड न्यूज खंय जालो. तुमी प्रेग्नंट जालीं गूड न्यूज म्हणटाय. हो गूड न्यूज कितको जाता. तें भुरगें पवित्र जातोलें. तुमी पवित्र आहाय. तुमी ताका तर गूड न्यूज कोताय जाल्यार तुमी तें मानून घेयलां की हें भुरगें आतां म्हज्या कुडींत वचलां. तें जावन आसा जेजूचे क्रिस्ताचे भाशेन. जेजू ताचो सरवंडार, ताचो रोसणार, ताचो धोनी. हें हांव मानून घेता म्हज्या ह्या कुसव्यांत आसलेल्या भुरग्याक आनी म्हज्याय जिवितांत. आनी जे परी म्हजें जिवीत पवित्र आसा तेच भाशेन हेय भुरग्यांचें जिवीत पवित्र जातलें. कित्याक बायबलांत वळ बरयलेली आसा की म्हजे उद्देशी म्हजो आख्खोच घोराबो पवित्र जातलो. हे भाशेन आमी उचारून आमच्या जिविताक हें देवाचें उतर लावन घेवपा जाय. तर जे मेरेन आमी हें आमगेल्या जिविताक आमी लावन घेनाय देवाचें उतर, ते मेरेन आमकां आनीक हो गूड न्यूज म्हणपाचो तुमी आनीक कांय एफेत कोनाकाय. सोड्याय ती खबर. भुरगें रचलें, पोटां रचलें जाल्यार गूड न्यूज न्ही. तेगे डिलिव्हरी कितकोन जातली, गूड जातली खबर आहा तुमकां. तुमी म्हणटाय गूड न्यूज, मागीर दोतोर तुमकां बॅड न्यूज दिता की भुरगें कॉम्प्लिकेशन आहा, भुरगें सारकें रचलो ना, भुरग्याक हार्ट बीट उणी मेळटाय, भुरग्याक हार्टा बुराक आहा, ओर डिलिव्हरी कॉम्प्लिकेशनाची, भुरगें एबॉर्ट करपा पडटलें. ओ तो गूड न्यूज म्हणलो तुमी स्टार्टिंगा, मात बॅड न्यूज कितको जालो. हेंगे कितें प्रॉब्लेम आहा न्ही. तर हें आमी सोगलें सारकें आमगेलें मोतींतुलें आमी सारकें हे पळय दुबाव आहाय, आमी पळय चालयो करून येयल्याय, हीं उतरां आमी त्या वखदार म्हणटाय तें आमगेलें देंवसरा गेलें, आमच्या देंवसरान मोतीन गायलो हा. गूड न्यूज म्हळ्यार जालें आमगे कोंत काबार. आमी आत दुयले. आमी कितें पळय एक उतर पळय उलयताय तेजो अर्थ आमी जाणाय. आमी कातोलीक म्हणटाय, आमी अर्थ जाणाय. आमी कातोलीकपण म्हळ्यार कितें तें. आनी दर एक उतराचो आमकां अर्थ खबर आहा. आतां गूड न्यूज म्हणटाय तुमी. गूड न्यूजा तुमकां अर्थ खबर आहा. गूड न्यूज म्हळ्यार बायबल. आनी हो गूड न्यूज खंयचो येयलो. तुमी भुरग्याक देव केलो. गूड न्यूज आनी संवसारांत कांय ना. गूड न्यूज म्हळ्यार फकत एकूच देवाचें पवित्र उतर. हे गूड न्यूज म्हणपाचें सोडय. तुमी पयलीं दुसऱ्यांक गूड न्यूज जाय, तुमी दुसऱ्यांक देव जाय, तेन्नाच तुमगेलीं भुरगीं गूड न्यूज जातलीं, दुसऱ्यांक पवित्र जातलीं. ना जाल्यार तुमी वायटां रावन तो गूड न्यूज म्हणनाकाय तुमी. तो गूड न्यूज न्ही. तुमकां भुरगीं रचोल तें देवाचे काकुटीन रचोलां, कुरपेन न्ही. कुरपा आनी काकूट म्हणटाय तेजे भितर जमीन और आसमान का फरक हे म्हणटाय आमी. हितूलें डिफरन्स आहा. कातोलिकांनी आमी जिवीत आमचें फोकाण केलां, कॉमेडी केल्या. ताका लागून सगळ्या घरांत कॉमेडी, कांतरां, तियात्र, नाटकां, ते पिक्चरां, आनीक कितें वेस्टर्न म्युजीक, आनीक कितें आतां भुरगीं आनी कोणा भारतनाट्यमाक घाताय उद्दी, आनी कितें जायते कोताय आतां खेळ. कोण डॅन्सिंगाक घाताय, कोण तियात्रांक घाताय, कोण फुटबॉलांक घाताय. हें सगळो फेळ जालो आहा गोंयकारांक येयलो. हें कातोलीकपण जालो आहा. हें कातोलीकपण न्ही. हें पळय सोडोम आनी गोमोरा टायप कर गुगलाचेर. वचाय ओल्ड टेस्टामेंटां वाचय. दोश आहा ते गांवची कितें जाली ती. नुआ आर्क सगळें खबर आहा. सगळ्या लोकांची दोशां कितें जाली ती चोयाय तुमी. तोच हेंच वायट आतां आमी कातोलीक घेवन बसले. आनी तुमची दोशा कितें जाता ती चोयल तुमी. दर एक घरांत चोयल तुमी दोशा कितें जाता ती. युट्यूबाचेर मोन येताय चोयाय. ती कितको मेलीं, ती कितें सोंसतालीं, तें घरांत कितें प्रॉब्लेम आहलीं चोयाय.
शेजऱ्यांक खबर ना जाल्यार गोंयच्या घरांतू भुरग्यां माय पायक शेमाय शेपायक सगळें खबर आहा घरां कितें चलता तें कितको मेलें ती सो ह्या युट्यूबार मन सारकें युट्यूबाचेर घाताय तुमी ऑर्रान घाताय तुमकां गळे ऑर दिसतलें आमी युट्यूबाचेर मरण घायलां कोण म्हटलीं आमी आमगेले मोन्नाक सगळीं हाजीर जावपाक मेळोंक ना तेका लागोन आमी युट्यूबाचेर घायलें ओके बरें आहा घायलें मागीर तें दोन नाकाय तुमगेलें मरण जालें सगळ्यान फ्रेंडान चोयलें कितें कोण चोवपा आसलो तेणी चोयलें म्हाजी काडय कितूले 15 दीस जाताय 1 म्हयनो जाताय काडय म्हाजी काडय मागीर दोन नाकाय सगळ्यांक तुमगे लोकांक चोयन जालें म्हणटच काडय सॉफ्ट कॉपी तुमकां दवर हार्ड कॉपी दवरय तुमचे कडेन मागीर ती सॉफ्ट कॉपी कोणा धाडय तुमी तुमकां इमेलां जाय कितें आतां पयलीं पळय आल्बम दवरताले ते भाशेन तुमकां पर्सनल तुमगे पर्सनल दवरय तें दुसऱ्या तुमी ही वायट देख दिन दुसरें हो तुमी वायट तुमगेलो हो धर्म शिकोवन वायटाचो तो तुम लोकांक शिकोवपाक तेजे दोन नाकाय जें पळय तूं कितें जिवितांत कोता तेजो परिणाम सारको चड वायट जायत वयता दिसांचे दीस तेका लागून तुमगेल्यो पिळग्यो सगल्यो शिरापांनी आनी पेसावांनी मरपाच्यो युट्यूबाचेर घायल देखून जाल्यार रोखडें काडय पुरो दोन नाकाय 15 दीस 1 म्हयनो वयर दवरी नाकाय तुमगेलें आहा तेंगलें निसवटावन बेगीन येतोलें आनी हे व्हिडिओची मुगे एंडा वचोन पवित्र जाय आतांचे आतां पवित्र कातोलीक जाय एक पूण कातोलिकांक गेलो व्हिडिओ युट्यूबाचेर आसपाक जायना तें फाल्स तुमी लोकांक बायबल सोडून दुसरी शिकयताय बायबल सोडून लोक तुमचे फाटल्यान येता तुमी कितें म्हणटली आमी गायला तो कित्याक चोयता तुगे काम कितें हें शिकोवपाचें लोकांक कातोलिकाक गेलें काम कितें ही सगळें नाका आसलोलें युट्यूबाचेर घालन लोकांक गेलो टायम पिड्ड्यार करपाचो वळ चार जुवां व्हरोणें आसलो इस्नान दितालो आनीक पातकाच्या बोगसोण्या खातीर जिवीत बदलचें एक इस्नान परगोडटालो आख्ख्या जुदेयाच्या प्रांतांतलो आनीक आजचो सगलो लोक ताचेशी वेतालो आनीक आपण पातकी म्हणून वळखून घेवन जॉर्दान नदींत जुवामाच्या हातांतलें इस्नान घेतालो तर हिंगा आमकां कळोन येता की सगलो लोक जुवामाची ही खबर आयकोन ही शिडकावणी हो प्रचार आयकोन लोकांनी मानून घेतली आनीक लोक असो इस्नान घेतालो पूण हिंगा देवा गेले मनीस पाद्री कोणा गेले जिदो धर्माचे ते वचनासले जेन्ना देवान हे प्रोफेता धाडलो ते आतां देवा गेले आयकनाय चोय हे पाद्रींगे खबर चोय देवा गेल्यो खबरो आतां चलताय आख्ख्या जुदेया चलताय आख्ख्या इज्रायला चलताय पूण हे आतां जिवीत बदलूंक हे तयार नाय पाद्री हे गेलो आतां खुद माय पायगे बापायगे धरून जालें गे आतां हेंगे माय पाय पाद्री आहली आतां हे पाद्री जाले मागीर तेंगे भुरगीं जाताय आतां तर तेंगेलो माय पायगे धरून जाला जालें देव आनी हुंय तेंगे फॅमिली बिझनस जालें तें आमकां हिंगा देवान सांज जुवांच्या उद्देशी सांगलां की आमी पातकाच्या बोगसोण्या खातीर जिवीत बदलचें पातकांच्या बोगसोणें म्हळ्यार कितें आमी व्हडले सारकें स्वता मानता बावाट्याची मागणी उचारताय आनी कितें बावाटाचो गूट परगोटुया म्हणटाय आनी कितें सगलें आमगेलें ही चाल जायन गेलो आहा तर हें पातकांचें बोगसोणें म्हळ्यार फकत देवा आमगे पातकां बोगसलो जाय आनी मागीर आमी सगळ्या दुयेंसांत रेवडोवन सगळीं दुयेंसां सोंसून दुयेंसांतूय जिवीत काडून मरपाचें हें देवा गेलें हो प्लानू पातकांच्या बोगसोण्या खातीर जिवीत बदलचें जिवीत बदलूंक पडटा जिवीत म्हळ्यार कितें दर एका मनशान आपल्या गेली चाल बदलपाची आनी चाल कितको बदलतली तुगेले मना विचार येताय ते नाकारपाचे देंवसरा गेले सगळे आमगेले मना विचार येताय ते आमी नाकारूंक पडले
आमगे मना विचार कितें येताय मुगेलें कांयच बरें जावपाचें ना मागीर आमचें तोंडांतलें उचारताय मना येतिल्लें आमगेलें तोंडां मागीर तूं टायप रायटराक कितें कोत्ता तूं चोयता टायप कोता थिंगा पेपराचेर टायप जाता ना जाल्यार लास्टाक मागीर कॉपी काडटाय आतां म्हूण लॅपटॉप येयले लॅपटॉपाचेर टायप केलें लास्टाक कॉपी येता प्रिंटराचेर सान तर हें आमी तोंडां आमगेलें मना पळय वोजोता तें आमगे तोंडांतलें प्रिंट जाता भायर सोत्ता आनी हीं सगळीं उतरां आमी मागीर मोती पळय घोडटा मोती पळय घोळयताय ते मागीर तोंडांतल्यान भायर सरप कितें सगळें वायट पाड पडपाचें सगळें की ती म्हाका स्वता येताय ती आमकां सुसेग दिनाय आमगेलें बरें कितें जातोलें आमकां आनी कितें फुडार आहा आमी गरीब तुमी आमी गरीब म्हणून तुमी आमकां जाप दिनाय आमगे गरिबांचें आनी कितें आमचें येयलें तें भोगताय आमचें येयलें तें कोणाचेर दुस्मानाचेर देखून येयना जाल्यार पुरो आनी जायत्यो वस्तू सगळें वायट आमी आमगेल्या मनान उचारताय मागीर लास्टाक आमी देवा शिण कोत्ताय देवा तुवें म्हजेर कित्याक धाडलें रे म्हजे माय पायक तुवें कित्याक आपूण वेलें रे म्हज्या भुरग्यांक भुरगेचपणी तुवें कित्याक मारलें रे जायत्यो वस्तू आमी मागीर देवाक शिण कोत्ताय जायत्यो म्हळ्यार सगल्यो तर हिंग जेजू कितें म्हणटा पातकाच्या बोगसोण्या खातीर जिवीत बदलचें जिवीत बदलतो जाल्यार चिन्ह आमकां पळय देंवचार वायट चिन्ह घाता फाल्स उतर घाता तोंडां आमच्या तें सगळें आमी बंद करपाचें फूल स्टॉप मारपाचें हितून व्हडली PhD व्हडली डॉक्टरेट ग्रॅज्युएशन ऑर कॅटरिंग आनी कितें व्हडली कोर्स करपाक गरज ना कितू शिकोवप आहा हिंगा जेजून सांगिलां हिंगा बायबलाचेर सांगिलां जेजू जावं कोणू जावं बायबलाचेर सांगिलां तुका व्हडलें शिकोवप आसल्यारूच तुका पातकांचें बोगसोणें मेळटलें ना पातकांचें बोगसोणें मेळटलें केन्ना जिवीत बदल जाल्यार पातकांचें बोगसोणें मेळटलें बदलूं जाय जिवीत बदलचें पडटलें पातकांचें बोगसोणें म्हणल्यार आमकां पळय सगळें जिवितांत वायट जाता तें पातका लागून जाता तुवें पातक केलो जायत तुगे माय पायन केलां आसतलें कित्याक तुगेली माय पाय सारकी पवित्र नाय व्हडल्या म्हणटा सोड्या ग्रँड पेरंट्सांक ग्रेट ग्रँड पेरंट्सांक सोड्या मात जोक तांकां सोड्या आमगेली माय पायक दवरया आमी ती पयस पडली ग्रँड पेरंट्स बी माय पाय कोत्ता पाप भुरगीं दिता जाप सारकी खबर ती हिंग तर भुरग्यान पाप केलें ना भुरग्याचें दुयेंस येयलें तें माय पायक लागून येयलां सारकी खबर इता आनी चिंतपाचें आनीक कितें करपाचें कांय गरज ना तो जेजू म्हणटा जिवीत बदलचें कितकोन जिवीत बदलपाचें उतरां आमगेलीं सगळीं बंद करया वायट उतरां उलोवपाचीं सारकें फूल स्टॉप मारया बंद करया आमगेल्यो सगळ्यो चालीचेर आमी यू टर्न मारपा पडटलें आख्या जिविताक आमी यू टर्न मारपा पडटलें ज्यो आमी वाटो चाल्यो चलताल्यो त्यो सोडून आमी जेजूगेल्या रस्त्यान जेजून दाखयली ती वाट जेजून दाखयलें तें सोत आनीक तेन्नाच आमकां बरें जिवीत मेळटलें दुयेंसां आमचीं बरीं जातलीं वायट उतरां आमचीं बरीं जातलीं दुसऱ्यांक आमी बक्षितलीं आनी तेन्नाच की आमी पवित्र कातोलीक जातलीं आनी जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तुगेलें जिवीत सारकें सेलिंग इन द स्मूथ सी म्हणटाय आमी सारकें थंड दर्याचेर आमगेलें जिवीत चलतलें आमगेली बोट ही जिविताची सारकी सुसेगाद चलतली आमी गोंयकारां सुसेगाद म्हणटाय पूण कितें सुसेग कोणागे घरां आहा सुसेग कोणागे ना हें बेस्ती चाल जावन गेलो सुसेगाद गोंयकार म्हणून कोणाक सुसेग आहा सुसेग म्हळ्यार कितें पीस सुसेग आसप म्हळ्यार तूं जेजूचे भाशेन आसपाक जाय मिसा देखून आमी वयताय म्हणटाय मिसा म्हणटा पाद्री माय पीस आय गिव टू यू म्हणून ओ जेजू गेलो सुसेग आमगेले जिवितां येवपाचो आनी सुसेग येतलो केन्ना जेन्ना आमी वायट चिन्ह वायट हें
उतरां आमच्या मनांत तोंडांत देंवसार घाता ती आमी सगळीं नाकारपा जाय. बायबलाचे वेस आहा चुये मान चुये टायप करून चुये. देंवसाराक नाकार आनी देंवसार तुजे सोरशिल्लो खोडसरोन वेतलो. तुजे झोट्टीक देखून देंवसार रावपाचो ना. रेजिस्ट द डेवल एंड द डेवल वील फ्ली फ्रॉम यू. तर आमकां हें करपाचें सारकें गरजेचें. जे मेरेन आमी आमगेलें वायट बंद करूं, जे मेरेन आमी दुसऱ्यांक बोगशिनाय, सगळे आमगेल्या दुस्मानाक जावं ओर कोणाकूय जावं आमचेर कोणें वायट केलें ताका बोगशिनाय. आनीक जे मेरेन आमी आमी दुसऱ्यांक वायट केलें तेजें आमी दूख दवरनाय काळजांसान, जाल्यार आमी आनीक पवित्र कातोलीक केन्नाच जावपा पावपाची न्हय. भुरग्यांचेर तशेंच फुडले पिळगेचेर वायटूच वचतलें. तर आमकां हें सारकें गरजेचें की जिवीत बदलूंक. जिवीत बदललें पवित्र पुस्तक म्हणटा पातकांचें बोगसणें मेळ्ळें. आमच्या बापाय आमकां जेजून तेंच सांगिलां. दुसऱ्यांची तुमी पातकां बोगशिल्यार तशींच म्हजीं पातकां बोगसतलीं. आमच्या बापा सांगता आमकां. तर हिंगा आमकां मेळटा की आमी आमगेलें जिवीत बदलूंक जाय. जिवीत बदलूंक म्हळ्यार कितें? हें सगळें पातकां दुसऱ्यांगेलीं बोगसपाचीं, आमगेल्या पातकांची दूख दवरपाची आनीक देवाक भास दिवपाचें. हांव केदींच पातक करचो ना आनीक हांव जें जेजून केलां तें हांव आयज सान कोत्तलो आनीक हो जेजूचो वावर फुडें वतलो. कित्याक हितूनूच आमकां मेळटा की पातकांचें बोगसणें. पातकांचें बोगसणें म्हळ्यार सगळें बरेंपण. पातकांचें बोगसणें म्हळ्यार वायट जिवीत आमी सारकें सोडून दिवपाचें आनीक वायट जिवीत सोडल्यारच आमचीं दुयेंसां बरीं जातलीं आनीक एक बरो फुडार आमकां मेळटलो. लांब जिवीत आमकां मेळटलें. भुरगेपणीर माय पायी मरपा नाय. भुरगेपणीर ल्हान भुरगीं मरपा नाय. जाता आसतनाय मरपा नाय. कुसव्यां तूं मरपा नाय. प्रेग्नंट जाता आसतनाय तुका कसली बायलेक कसली धास्ती आसपाची ना. डिलिव्हरी पेनाची ओर डिलिव्हरी एटॅकाची. कोण एक एक पाटी डिलिव्हरी तूं कॉम्प्लिकेटेड जाता. माय मोत्ता भुरग्या दवरूंक पडटा नाजाल्यार भुरग्या मारूंक पडटा माय जितूतो जाल्यार. हें सगळें पवित्र कातोलिकाक हें कांय ना. हें फकत जीं पवित्र कातोलीक न्हय तांकां हें सगळें घडटा. पातकांच्या बोगसोण्या खातीर जिवीत बदलचें. तर आयज आमी निचो करया. तुमी तर फर्स्ट टायम ह्या चॅनलाचेर येयलें जाल्यार व्हिडिओ काबात्री बेगीन डिस्क्रिप्शन आसा 5-10 मिनटां तुमकां पुरो पवित्र कातोलीक जावपा. आनी आयज सान तुमगेलें जिवीत सारकें सुका भरीत फुलां भरीत म्हणटा तेशें करून तुमकां जाय तीं बरीं उतर घाल्याय आयज सान जातलें. तूं जेन्ना पवित्र जातलो ते घडयेक सान तुगेलें जिवीत सारकें बरें जिवीत. गूड म्हणटा इंग्लिशीन. देवाचे भाशेन जे परी गॉड इज आमी गूड म्हणटाय देव बरो तेजे भाशेन आमचें जिवीत बरें जातलें. आनीक दुसरी पद्दत ना. तुमी मोकोडे विचारचाय ना टियागो आमकां आमकोडे हितुलें आहा आमी आतां कितें करपाचें आनी कांय करूंक जायना. मुगे हांव सगळें कितें करपा आहा तें व्हिडिओ सांगता. कसली अडचण येयली सगळो आन्सर मुगे व्हिडिओ आहा. 5 आख्ख्या जुदेयाच्या प्रांतांतलो आनीक आचो सगळो लोक संजीवांशी वेतालो आनीक आपूण पातकी म्हूण वळखून घेवन जॉर्दान नदींत ताच्या हातांतलें इस्नान घेतालो. तर पातकी जिवीत तर आमगेलें बंद जावपा जाय जाल्यार कातोलिकांनी पवित्र कातोलीक जावपाचें. आनी जरी तर हो व्हिडिओ कातोलिकांनी दुसऱ्या मेळ्ळो जाल्यार कितें करपाचें ती म्हटलीं. आनी उपाय ना. तुमकां सगळें कातोलीक जावपा पडटलें. तुमचो माय म्हणटा तुमकां जिती मारतली पाय म्हणटा जिती मारतलो भाव भयण म्हटली तुमकां जिती मारतली आनी उपाय ना. जे मेरेन तूं पवित्र कातोलीक जायनाय तुमकां कांय जिवितांत तुमचें बरें पडना. सोंपो आन्सर. आनी हेजेर कांय उलोवपा जायना. सो जूं हांव उंटाच्या लोवेचें आंगळें न्हेसतालो आनीक पेंगटाक चामड्याचो एक पट्टो बांदतालो आनीक तोळ आनीक रानवट मोव
खावन जियेतालो मोव म्हळ्यार जाणा आमी हानी तर हे गेलें जेवण जेन्ना ओरोण्यांत गेलो जुवांव तेन्ना तेगेलें जेवण जालें आनी थंय बरयलां कितें तोळ म्हळ्यार आमी गोंयकार जाणाय आसतलीं इंग्लिशीन कितें म्हणटाय म्हाका खबर ना सगळे गोंयकार जाणाय तोळ म्हळ्यार शेतां आसताय ते येलो कलरा अशें ग्रीन दोरे कितें दोरे तर हे हायन आनीक मोव हायन तो जियेतालो तर ते तोळ केशें लागो सुंगटां भाशेन लागो वर आनी केशे भाशेन लागो पूण तेणें आपल्याक गेलें जेवण हें केलें आतां आमी कितें कोताय आमकां कोण KFC जाय मागीर मोवा पाटी आमकां डिप्स म्हणूं जाय डिप्स म्हळ्यार कितें जायते भाशेन सॉस येता केन्नाय कोण सॉस घेताय नाजाल्यार करी डिप्स येता नाजाल्यार कितें हामूस म्हणटाय तो डीप कोताय तितून डीप करून खाताय चिप्स ओर चिकन फ्राय वा कितें मेळटा आमकां सगळें फास्ट फूड जालां दुयेंसां फास्ट जाताय सारकीं मनीस फास्ट जाला दुयेंसूय फास्ट जाला मरोणूय फास्ट येता तर हें कित्याक लागून जाता तूं म्हणटा फास्ट फूड हायन मुगेली भलायकी पिड्ड्यार जाली फॉर्मेलिना नुस्तें हायन म्हणटाय आमकां कॅन्सर जालें गोंयकारांक भाजयेचेर DDT मारताय आनी कितें मारताय ती बेलगांवची भाजी आमकां कोता येना तेकाय लागून आमकां कॅन्सर जाता तर खावपाचें कितें मनशागेलें जिवीत आतां चलतलें कशें दुदा म्हणटाय तुमी आनी कितें घाताय दुदा हें तें म्हणटाय कितें ऍड कोताय आनी कितें गाया इंजेक्शन मारताय म्हणटाय दूदय कोता येना मागीर कितें खावपाचें पिवपाक कितें हें गेलें जेवण चोय हांव म्हणटाय थोड मनीस खाताय म्हटलीं मोव हायन जियेवपा जाता म्हटलीं आमी तर आमगेलें जेवण तूं कितें आहा तुगेलें वायट जिवीत कितें जाता तुजें मरण कितें येता तुका कॅन्सर कित्याक जाता तुगे किडनी फेल कित्याक जाताय गोंयांत चोय मेजर प्रॉब्लेम आतां कितें डायलिसीस कित्याक लागून जाता हें मनशाच्या पातकां लागून जाता तुमी जेवणा बोड्डाकूय नाकाय ना आमकां जेवण माल पडलें आमकां क्लायमेट माल पडली तेका लागून आमी दुयेंत पडलीं तेका लागून म्हजें अदृश्ट येयलें जो मनीस पवित्र कातोलीक आहा तो जिबेन उलयता तें घडटा बरयलो आहा टायप करून चोय गुगलाचेर तुजें जिवीत आनीक मरण तुजे जिबेचेर अवलंबून आसा तूं कितें उलयता तूं कितें उचारता तूं दुसऱ्या शिराप घाता तें तुका लागताय दुसऱ्या लागपा खबर सोड तेका लागों लाग नाका तें म्हाका पडलो ना पूण तें शिराप तुका लागताय 100% हें तुका सांगोत हांव तूं कितें तोंडांतल्यान उचारता तें वायट तुकाच घडटा तूं हो मरो तो मरो तेजे पाड पडो तेजी घराचें निसवणटण जावं आख्खी फामील तेंची काबार जावं जो शिराप पड तूं घाता तो तुकाच लागता म्हळ्यार चोय तुमी केसो शिराप गायल्याय तुमी केसो शिराप घाताय खंय कामाचें घाताय फ्रेंडा मदीं उलयता आसतना घाताय घरा फामील उलयता आसतना घाता ओर दुसरी फामिलीचे भावांचे भयणाचे शेजऱ्यांचे सोयऱ्यांचे काजार जालो आहा हीं तीं कुटुंबां घरा मदीं आहाय रोगताचीं कुटुंबां आहाय तेचेर शिराप घाताय कित्याक तुमगे भाटा कुडक्या लागून ओर भाटा वांट सारकें केलें ना घर सारकें डिवायड केलें ना हें तें शिरापाचें शिराप केसल्यो पोजोळपणाच्यो गाळयो मारून देखून भायर गायलें तितवाक आनीक तिमायक आनीक श्यामायक शेपायक हें कित्याक लागून घडटा हें सगलें वायटाक तुजें जिवीत वायटाचें आहा आनी तुवें हिंगा कितें जावपा जाय जिवीत बदलूं जाय जे मेरेन तूं जिवीत बदल ना तुका सगलें वायट लागतलें गॅरंटेड 100% तूं कितें खाता पिता तें देखून तुका वायटा पडटलें कित्याक मनीस म्हणल्यार एक स्पिरीट एक सोल मनजात न्ही मनीस म्हणल्यार मनजात कितें खाता जिरोयता चोय तुमी कांट देखून बोकड्यो बी कांट देखून चाबोन खाताय आमको जाता ते कांडाचे कांटे आसताय मागीर आनीक व्हडले व्हडले कांटे खाताय केसो कांट्यां झाडां आसताय बोकडी तोंडान खाताय मनशाक जायना तें मनीस म्हळ्यार देवाचे भाशेन स्पेशल देवाची एक रचना देवान जी आपल्याचे भाशेन आपल्याचे सारकेली रचिल्या आनीक ती देवाचे पद्दतीन चलता तुवें देवसरागे सॉफ्टवेअर गायलें तुगेले कुडीचें निसवणटण एक पातोक तुजे भितर येयलें देवान सांगिलां बायबलाचेर की तूं तर शेतान गेल्लो आहा ना जाल्यार
तूं तुज्या घराचेर कितें घर रिपेर करपाक वयर चडलो आहा तूं पोत्तून आनी देंव नाका तूं पोत्तून देंवता म्हळ्यार तुजें मरण तूं वयर घराच्या आसतनाच तूं थिंगाच पवित्र जाव तूं वायटांत रावन तूं तुगेलो फुडार कोत्तलो म्हण चिंत नाका तुगेलें मरण हो जेजून आमकां सोंपेपण बरो एग्जाम्पल सारको सोंपो दिला आमी तर वायटांतली भायर सरनाय आमी तर जिवीत बदलनाय जाल्यार तूं कितें खा कितें पी बरें देखून खा ऑर्गेनीक खा चल कोण बरें भोगपाना तुमी ऑर्गेनीक खाय ना जाल्यार बरें सर्टिफायड जेवण खाय हिंगा सुपर मार्केट आहाय यूके जायते भाशेन सुपर मार्केट आहाय लोक म्हणटा वेट्रोस बरें कोण म्हणटाय सेन्सबरी बरें कोण म्हणटाय मॉरिसन बरें तूं कितें हा जो मनीस देवाचे भाशेन जियेना जो मनीस पवित्र ना तेजें वायट तेका जेजून म्हणला एक मिनूत देखून तुका जिवितांत मेळपाक भोव आगवड तूं घरार सान देंवन तूं सकयल बरी मजा मारून च्या पिचे येतलो कॉफी मारतलो बरो एसी न्हिदतलो मग तो सकयल देंवन तो येवपाक चिंतिलें तूं सकयल देखून पावपाक तुका चान्स ना एक मिनूत घरार सान सकयल देंवपाक कितू वरां लागताय आज सगळें टॅरिसीचेर वचपाक इस्काट केलो आहाय एक मिनूट पुरो इस्काटीच्या सकयल घरान देंवन येवपाक तो ती देखून मिनूट जेजू म्हणटा तूं कळ्ळें ना तर इतुलें आमगेलें कातोलिकांगेलें देखून लायफ रिस्काचेर आहा आमी म्हणटाय फाल्यां कोणें पयलां फाल्यां खबर सोडय एक मिनटी जेजू खबर उलयती चोय हिंगा बायबलाचें मान चोय फ्रॉम युअर रूफ टॉप्स फ्रॉम द फील्ड उतर मारे बायबल वर्स मारे मेळटली तुमकां लुका आहा तें लूक 17 तर आमकां आनीक टायम उरलोलो ना तुमी म्हणचे ना आमी आतां भुरगीं आहाय कॉलेज वयतरी चोयतलीं मातशें टेन्शन उणी जाता न्ही लिसांवाचें मागीर म्हण कॉलेज लिसांव चोड म्हाजीच कामां लागोतरी चोय मागीर म्हणटा आवय टेन्शन कितुलें कामाचेर म्हाजी काजां जातरी चोय आवय काजां जातरी आनी करपा पावताय आमी आसूं आतां भुरग्यांक काजां जातरी चोय भुरग्यांक काजां जातरी आनी आतां करपा टायम आहा आमकोडे तेंगे भुरग्यांक सांबाळ म्हळ्यार आमकां ओगोतूं मेळना जेजू म्हणटा एक मिनूट तुज्यान जिविताची तुज्यान कांय चिंतपा जायना तूं वयर सान घरान सकयल देखून वचोन चिंत नाका म्हण जेजू तर हें सगळें आमी वायट बंद करया हें सांगोंक जेजूचो मारूक उगटो करपाक देवान संजिवान धाडलो तर आमगेलीं जेवणां हाणां आतां चोयलें तुमी कितें जालें तें जेवणां हाणां आमगेलीं सारकीं देमायज जालें एक फुंगसांव आसल्यार लाखांनी डिस्पेज म्हणटाय तुमी 10 लाख पावताय म्हणटाय काजा करूं 20 लाख जाय बातिजाद कोताय कितें कोताय आवयस 5 लाख डिस्पेज जालो म्हणटाय हें कितें करूंक देवान सांगिलां पार्टी करयाय फुंगसांव करयाय बुचबो हाय बुचबो पिवयाय हें सगळें देंवसरा गेलें मुगे आनी देखून व्हिडिओ आहाय वचोन चोय फुंगसांव कितको करपा ती तर हेणें सांजवान देवा गेलो मनीस जायन चोय आपल्या बुफे हाडया रे आपण बातिजा दिता सगळीं एक एक पोटोडी बांदून घेवन याय कोण तांदूळ हाडयाय तुमगे कितें जाता घरांत दुदी जाताय दुदी एक हाडयाय आपल्या आनी कितें जाता पणस जाताय भरकोय जाताय सगळें आपल्या घेवन येय आपण तुमकां बातिजा दित न्ही तुमकां बरें शिकयता म्हाका सगळें हाडयाय तुमी अशें म्हण सांगिलां सांजवानू आपण रानां रावता म्हाका हिंगा कांय ना मरे सगळें भोवन हाडयाय हांव हिंगा मजाक मारता रानां आमकां ही संवसाराची आस आमी सगळीं हे आशेक गेले आनीक एक म्हणणी आहा कोंकणीन आशेक गेलो ही भाशे पडलो तोंडा आमी मीठ पडले म्हणटाय कोण जो मनीस उडोता जो दादागिरी कोत्ता आनी कितें कोत्ता म्हाजी आमी म्हणटाय तेजे तोंडांत मीठ पडलें तेगेले कोन्यांचें फारीकपण ताका मेळ्ळें तर हें आमी आमगेल्या जिवितांतूच आमकां चोवपाक मेळटा दर एक वायटाचें फारीकपण आमकां जिवितांतूच दिवपाक पडटा हें सारकें गॅरंटेड 24:1 म्हज्या फाटल्यान म्हजें वोन बोलवंत कोण एकलो येता
सोरपट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिला, पूण तो की तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. सोजांव आमकां सांगता की म्हज्या फाटल्यान म्हजे म्हूण बोलवंत कोण एकलो येता. तर आमी आतां सोजावाच्या फाटल्यान आमी कितें केलां? सोजावान मॅसेज दिली, वायट जिवीत सोडात, बरें जायात. तर तेगेली मॅसेज आमी आयकोन वायट जिवीत सोडलें, बरी जाली. सोजावाचें फेस्त मनयताय, सांत केलें तेका इगोज मातेन. तो आमी पवित्र जालीं. आमी सोजवांक कसलो फुदोळ घाताय, कितें सगलें वायट सोजवाच्या दिसाक चलता. तें देवा गेलें कर्तूब न्ही. सोजवां करताय तें आमी तें जेजू गेलें कर्तूब न्ही. बांय थोडी मारपाचें आनी कितें पीड धाडपाचें, तायट जायन मागीर सगलें करपाचें तें न्ही. तें देवा गेलें, ती देवा गेली येवजण न्ही आमकां देवा गेली येवजण सगल्यांक एकामेकाक पवित्र जावपाक आदार करपाक आमकां ही देवा गेली येवजण जे परी जेजून केलें तेंच आमी करपाक, दुसऱ्यांक आदार दिवन हात दिवन वयर काडपाक, जीं पातकांत लोबदोल्यांत खोटेपणांत आसात तांकां आमी एक आदार जावपाक, तीं पवित्र जावपाक ही देवाची येवजण दर एक मनशाक. आमी कातोलिकांक दवरया. तर दर एक कातोलीक पवित्र जालो जाल्यार आमगेलें गोंय सारकें भांगराचें म्हणटा तें जातलें. म्हज्या फाटल्यान म्हजे म्हूण बोलवंत. तर हिंगा आमकां बरे भाशेन सोजवान सांगिलां की कोण बोलवंत येता, कोण जेजू क्रिस्त. तर सांतां कडेन आमकां मागपाची गरज ना म्हणटा, देवान दिलो ती. ही येवजण देवा गेली सोजवांक धाडपाक आनी उतरां सोजवां कडेन उलयलां ती देवान तेजे मोतीन घायल्लीं उलोवपाक पवित्र आत्म्याचे उद्देशीं. बोलवंत कोण एकलो येता. बोलवंत म्हळ्यार कितें? व्हड मनीस सोरपट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. इतलो व्हड की आमकां आतां फावो जालां जेजूचे भाशेन जावपाक. आमकां आतां जेजून ती मरोन करपाक फावो केल्या. पयलीं ती करपा नासली जेन्ना सोजवान पडें ही उतरां उलयलीं. सोरपट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हें आमी बरे भाशेन मोतींत आमी बरपा जाय की जेन्ना सोजवान ही उतर उलयलीं तेन्ना सोजवां लोकांक सांगतालो की तुमी म्हाका नमस्कार मोकोडे रोजार करपाची तुमकां गरज ना, कित्याक हांव एक जावन आसा सादो मनीस. तर ह्योच वस्तू आमकां दर एक मनशा लागताय. दर एक कातोलिकाक ह्योच वस्तू लागताय की आमी दर एक सांत आमकां हेंच म्हणटा दर एक कातोलिकाक की ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. तुमगेलें रोजार तुमी डायरेक्ट करपाचें देवा मोको सांगूं नाकाय. ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. तर आमी हिंगा थिंगा रोजार करून धांवताय, कितें फायद जातो आमकां? तेंको मागलें मेळटलें ना म्हणलें हांवें हिंगा गोंयचे सोजवान सांगिलां ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. ती कृपा आमकां आतां मेळ्ळ्या जेजू मरोन. पयलीं ती कृपा नासलोली. पयलो संवसार पातकांत शिरापां जियेतालो आनी मोन्नात लोकांचेर मोन्ना कांयच्या कांय खंयच्या वखदार येतालीं. हें आतां जावपाक उपकार ना, पूण सगल्या कातोलिकांक तेंच जाता. चुये दर एक गांवांत नोदोर चुये कोण गोळ दिन मेल्याय, कोण एक्सिडेंट जायन मेल्याय, कोण वीक पिनी मेल्याय, कोण भायर हिंगा थिंगा गल्फा हिंगा UK भुरगीपणी मेल्याय, अमेरिकाकूय. तर हें गोंयकारां आजून कित्याक घडटा? आमी आजून पुरान म्हणटाय की म्हाका ताज्या जेजूच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हें आमकां हाल्स, हें आमकां आतां न्ही. आमी आतां जेजूचे भाशेन जाले. तुमी ही लायन म्हळ्यार तुमी पातकांतूच उत्तोलीं आनी तुमचें सगल्यांचें घराचें आख्ख्या गोऱ्याब्याचें तशेंच पिळगेचें निसवण जातलें.
ही लायन तुमी आतां म्हणनाकाय. जोरूय तर ती नव्या कोरारांत आहा पूण तेदना पोन्नो कोरार चलतालो. तेदना लोक कुरपेंत येवंक ना. जेजू मरोन स्वर्गार गेलो ना त्या दोणां. ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. आमकां आतां जेजून आपल्यागेले जेवणार मेजार बसयले आपल्या बाराबर. जे भाशेन जेजू वचोन देवाच्या उजव्यान बसला तेजे भाशेन आमकां तितलोच अधिकार दिला जेजून की आमी स्वर्गाराचें वयतलीं. आनी जेन्ना आमी सर्गीच्या बापा कडेन मागणें करतलीं तेन्ना जेजून म्हणलां सर्गीचो बाप म्हज्या नांवान तुमकां दितलो. जेजूच्या नांवान मागणी करपा जाय आमी. तर आमी आतां जेजूच्या बरोबर जेजूचे वांगडी जेजूचे शिश्य जाले आमी आतां. हो जेजूगेलो शिश्य नाहलोलो. हो प्रवादी. एक प्रवादी म्हणून तेका देवान धाडलेलो निमाणो प्रवादी. आनीक प्रवादी न्हय. 2021 वर्स जालीं निमाणे प्रवादी येयले जाल्यार तो जावन आसा सोंज्यांव. तेजे फाटल्यान आनीक प्रवादी म्हळ्यार कितें? जें फुडाराक घडपाचें आहा तें सांगपाचो. आतां तुमी हिंगा थिंगा धांवताय. कोण नशीब पारकून धांवताय. कोण आनी कितें आत चोवपा धांवताय. आतांच्यो लायणी आहाय त्यो. आनी कोण हें कोताय हॉरोस्कोप म्हणटाय तो कोताय. तुमगेलो फुडार चोवपा. फुडाराक कितें बरें येतो काय? आयच्या दिसा कितें बरें बरयलें काय आमगे हॉरोस्कोपांत? इश्टारांक कितें बरयलें काय? आमगेले आनी कितें बरयलें काय? तितें कितें बरयलें काय? कोणा बरय धांवया. हें करून आमी धांवताय. आनी अशें करून एक मनीस धांवतालो. तो सारको रस्त्यार पडोन तो सारको वायटांत पडोन ताजो जिवीत ताजें काबार जालें. वेजिटेबल जालो तो. तेका कोण नाहलो. आपल्यागे बायल कोण आनीक तेगे आपल्यागे नांव खबर ना. भुरग्यांगे नांव खबर ना. इतुलो तो हिंगा भायर दुसऱ्या धर्माच्या लोकांचे बोले वचोन कातोलीक सोडूंक ना तेणें. पूण त्या वाटेन बरेंपण मेळटा म्हणून तो मेळटलो म्हूण चिंतून तो त्या वाटेन गेलो. तेजें निसवणपण जालें. सारको मरणाचे दोशेर तो आसलो. पूण आतां तो साल्वार जायन पवित्र कातोलीक जायन आतां तो देवाची खबर परगोडटा. तर आमी हें सारकें चिंत दिन आयकपा जाय की आमी हिंगा थिंगा संदेश आमगे फुडारा विशीं भुरग्यांगे फुडार कितें जातलो. भुरगीं शिकोवप बरीं नाय. हें तें आमी सगळें सोदून धांवताय हिंगा थिंगा. तेजें बरें कांय ना. तेजें गोऱ्याब्याचें निसवणपण सारकें मरोण. सारकें शिरापाचें पेंसावाचें देंवसरागेलें मरोण गॅरंटेड सारकें. ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. आमकां आतां देवान आपल्या पुताच्या जेजू क्रिस्ताचे भाशेन आमकां आतां हें भाग फावो केलां. ही कृपा आमकां आतां मेळ्ळ्या. हें थीरपण देवाचें चडशीं रायचसनस म्हणटा तेका इंग्लिशीन. हें आमकां जेजूच्या कोश्टां मरणा उद्देशी आमकां जेजून मेकळीं करून पातकां न्ही. पातकां हाय तेंकां तें कांय मेळना. पातकांतलीं मेकळीं करून आमकां हें फावो केलां. आनी केन्ना आमी पातकांतलीं मेकळीं जातलीं? आमच्या बापा रोजराचेर आमकां जेजून शिकयलां. तेंच केल्यार आमी पातकांतूय मेकळीं जायन आमी पवित्र कातोलीक जातलीं. हांव पवित्र कातोलीक जाल्यार 7 म्हयने जाले म्हाका सेतेंबरासान. तर तुमी पवित्र कातोलीक जाय आनी वेळ पेड्डाकूं नाकाय. पवित्र आत्मा तुमकां आतांच्या आतां ही उर्बा कुरपा दिता, बळ दिता, शक्ती दिता देंवचाराक नाकारूंक. देंवचाराच्यो वायट कोरण्यो सोडून सगळ्यांताय मोही मोगान भोंवपाक, एकवट करपाक. तेन्ना देंवचार हारोता. आनीक तूं पवित्र कातोलीक जाता. पवित्र आत्मा तुजे भितर येता. सोंपें आहा तें. तूं म्हणटी पवित्र कातोलीक आनी कितें तरी आमी केन्ना आयकोना. जीं कातोलीक आहाय तीं सगळीं आजून ओल्ड टेस्टामेंट आहाय. हितूं सगळीं म्हणटाय की म्हाका जेजूच्या वाणाची वादी सोडूंक पासून म्हाका फावना. तर हें कितें करपाचें? हांव एक किरकोळ मनीस म्हणटाय तूं म्हाजी. हांव एक मनीस दुयेंसांत बुडलोलो. हांव एक मनीस कोश्टांत जिवीत सारपाचो. हांव एक मनीस म्हजें निसवणपणूच जावपाचें अशें म्हणटाय तुमी. ही तुमी पोन्ने कोरारांत आहाय आनी तेशें घोट तुमकां सारकी खबर ती.
जो मनीस पवित्र कातोलीक जालो ना तो देवाच्या कुरपेंत भितर सरलेलो ना तेजे भितर देव म्हणटाय तो ना देंवचार आहाय ओजारांचे ओजार मानचोय गुगलाचेर आनीक ते देंवचार तुमकां धाडायताय बुडयताय आनी मागीर जीत मारताय हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां कोरें पूण तो की तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो तर जे मेरेन आमी पवित्र आत्मो आमचे भितर येना हिंगा मुळटे भाशेन सांजवान तो की तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो आमी पवित्र आत्मो आमच्या भितर दवरपाक तयार नाय जंय वायट आसता थंय देंवचाराचे आत्मे तुजे भितर आसता जे परी आदांव येवेन व्हळ हायलें आनीक ती मेली म्हळ्यार कितें देवा गेली कुरपेन तुली मेली पवित्र आत्मा तांचे सयशिल्लो भायर सरून गेलो जेन्ना पवित्र आत्मा तुजे भितर ना तुजेर मरण फकत आत्म्याचें न्ही पूण कुडीचेंय मरण आत्म्याचें मरण म्हणून जालें तुगे आत्मो देवा सरशिल्लो बंद जालो कट जालो तुगे देवा मदें संबंद आसलो तो मोडलो तुटलो आनीक ह्या संबंदाक लागून तुका कितें बरें येवपाचें आसलें तें येयना जेजून आनी एक कळ्यो देखून म्हणलो हा वचोन चोया गुगलां हांव दाखवेल तुमी फाटें जेन्ना तूं एक रुखाचो खांदो कातुरतलो तेका आनीक रुखाक कांय ना तो मेलो सुकलो तो फकत उज्या घालपाचो लासपाचो म्हण जेजून ताजो कांय फायदो ना तेसो आमी कातोलीक जालें जे मेरेन आमी पवित्र कातोलीक नाय आमकां देवाचें सोरशिल्लें आमकां कांयच बरेंपण येयना आमी तो रुखाचो खांदो जो कातरून भायर उडयता तो आमी सुकलोलीं जालीं सारकीं तर जेजू आमकां कितें म्हणटा की पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो पवित्र आत्मा आमच्या भितर आसपाचो नाजाल्यार आमकां आमच्या जिवितांत फकत वायटूच दुयेंसां लाचारपण काम हें वयतलें मागीर तूं तें दोत्तलो लोक म्हणटा म्हण कितू काम केलीं हिंग युके देखून आयकता आवय हांवें कितू काम चेंज केली म्हणटाय लोक ओर सो तेका ओर हें ओर न्ही तेका देंवचार धाडायता बुडयता तेका लागून तेंगे आज हिंग बांदलोलें हाली मोडटा जे परी जेजून आमकां सांगिलां गुगलाचेर मानचुये रेवेर पळय घर बांदिता तेगेलें घर मोडटा तर तुमकां स्वता की तुमगेलें जिवितांत वायट येयता हा वादळ मोळ येयता हा थांब ना केशें जाल्यार तुमकां कळ्ळें तुमी वायटांत आहाय कळों नाका सगलीं वायटांत आहाय कातोलिकां तर तुमकां सारकें अत्यंत गरजेचें म्हणटाय ते भाशेन सारकें आनीक दुसरो उपाय तुमच्या हातींत ना फकत पवित्र कातोलीक जावपाचें आनी सारकें सोंपें तें सोंपो उपाय तो तुमी ऑपरेशन करपाचो ना दोतोरां बली वचपाचो ट्रिटमेंट घेवपाचो हिंग मसाज करून धांवपाचें आनी थिंग आनी कितें करून धांवपाचें आखू प्रेशर पांचार आनी सगळें करपाचें सोड्याय हें तुमकां दाळ्यान बडोवन तुमकां जिती मारतलें तुमगे पयशे काबार कोतले आनीक सगळें तुमचें निसणटोन जाय तुमी रस्त्यार पडलीं सोंपें सारकें तुमगेलें जिवीत रोशीरोशीत जातोलें पोरजोळीत जातोलें तुमी फकत पवित्र कातोलीक जाल्यार आनी हो व्हिडिओ काबा खातीर म्हगे डिस्क्रिप्शन वचाय 5-10 मिनटो पुरो तुमकां पवित्र कातोलीक जावपाक आनीक 24 वरां हें घराको घालून आयकाय बरोयाय आनीक सेम टू सेम युट्यूबाचेर तुमगे चॅनलाचेर अपलोड कोराय तेन्नाच की देंवसार आनीक तुमच्या बोगलेर आनी वचपाचो ना तुमच्या मोतीन चिंतना दुबाव तुगे दुयेंस आजून बरें जालें ना मरे आनी हें मरे तें मरे म्हणून देंवसारान तुजे बोगले येवपाचो ना कित्याक तुका मागीर खबर आहा देंवसरा हुंच उतर म्हणून तेका धाडावपाचो तेगेलें नाकारपाचें सगलें पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो कोण दितलो जेजू तर तुमकां तर तुमी आतां हिंगा थिंगा जायते कडेन काम कोताय लोक आख्ख्या संवसाराचें पडलो आहा तुमकां तर जी कातोलीक नाय तेणी तर म्हणलें म्हण तूं आमी बरें नाय आमगे जिवितां बरें चलना हें चलना तें चलना जाल्यार तेका एकूच सांगपाचें तुमी जे परी पवित्र स्नान घेनाय जाल्यार तुमच्या जिवितांत आनी कांय ना बोलवंत म्हणटा तो मनीस फकत जेजू क्रिस्त आनीक हेर तुमगेलें कसलेंच अडचण्यो आहाय कितें आहा दुयेंस आहा तें दुसऱ्यांच्यान बरें करपाक जायना फकत बोलवंत मनशान तें बरें करपाक जाता
आनीक तो व्हरतो तो जेजू क्रिस्त. आनीक जेजू क्रिस्ताचो हो पवित्र आत्मो जो जेजू क्रिस्तान आमकां भासायलो की आपूण तुमकां धाडटलो तो आमी घेवपाक जायो. देंवचाराक धाडायन ताका आमच्या जिवितांत दवरपाक जायो. तें आमगेलें सॉफ्टवेअर. मनशाच्या जिविताचें सॉफ्टवेअर जावन आसा होली स्पिरीट. आनी तेन्नाच मागीर सांतीच त्रिनादीचो एक देव आमचे भितर आसता. ताका सोडून तुमकां बरेंपण कांय येवपाचें ना. तर हें आमगेलें सांगणें जावपाक जाय दुसरें जी कातोलीक न्हय. आनी तुमी केन्ना सांगोक पावतलीं जेन्ना तुमी पवित्र कातोलीक जातलीं तेन्ना. नाजाल्यार तुमचें तें तोंडा उतर येवपाना देखून. तूं म्हटलीं वोसा हे दोतोरा बरोबर वोसाय त्या दोतोरा बरोबर वोसाय आमी कितें कोतलीं आमी तितून रडटाय कातोलिकां तेंची बोगताय. आमकोडे आनी कांय ना. आमकां कांय खबर ना. तर तुमकां तर खूद साल्वार जावपाक जाय. खूद सगळ्या वायटांतली मेकळी जावपाक जाय जाल्यार पवित्र कातोलीक जावपाचें बेस्ट. आनी उपाय ना. हें तुगेले कुडीकूय बेस्ट न्ही. हें तुगेले आख्ख्या घोराब्याक. आख्खो घोराब्याचो तुमगेलो संबंद सारको जेजू मदें वाडोवन तुमगेलो घोराबो आंकवार मोरेचे भाशेन पवित्र घोराबो तुमगेलो जातलो. तुमी तो तेर्सूच केलो म्हणून त्या तेर्सा तुमकां एक पयशाचो फळ ना. मुगे दुसरे प्रिचिंगां सांगिल्लें तेर्स काडटेल्यो रोजराक वता लाशाय लाशाय दोन नाकाय घरां एक पूण दोन नाकाय. तें वायट. आयडल वर्शीप ती. तुमगेलें दान आनी मोन तेजेर वयता. तुमी तेजेर अवलंबून रावताय. आनी तुमी तेच रावंडेबाटाचें गुणोन गुणो थिंगा तुमच्या फॅमिलीचें वायट येन तुमचें निसणटोन जायत वयता. पिशाच्या सुण्याचे भाशेन तुमी मागीर मेट्टा तें घांस माताय. तर हें आमकां सारकें गरजेचें. साताय इमाज्यो पानेलां म्हणून लायताय आमी बरें आहा. तेंचो उगडास करपा तेंका मागो न्ही. तूं मागिलो ती आयडल वर्शीप जाली. तुवें कोणा कडेन मागिलें सायबिणीको मागिलें ती आयडल वर्शीप जाली. तुमी सायबिणी ही मरे ती मरे सांत हो मरे तो मरे कांय म्हणिनाकाय तोंडाक घेयनाकाय. तें तोंडाक घेयलें तुमी देवागेले कुरपेन तुली देवागे कुरप्यान भितरूच सोरो पावपा न्हय. तूं पवित्र कातोलीक जावपाकूय पावपा न्हय. तुमी तर ह्या तेर्साचेरूच तर तुमगे दान मन दवरलें. त्या तिना तेर्साचेरूच तर देवाचे काकोटीचो तेर्स म्हणटा तेजेरूच तर दान मन दवरलें. तुमी आनी सासनाका तुमी कातोलीक जावपाक पावपाची न्हय. तुमी हें तें एका सगळें आयडल वर्शीप म्हणटाय. तुमी लोकां बेश्टी पिशां काडनाकाय की आमी कातोलिकां आयडल वर्शीप कोनाय म्हणून. ही सगळी आयडल वर्शीप. तूं सायबिणीको माग सांताको माग देवा काकुटीचो तेर्स कर सगळें आयडल वर्शीप. आमकां गरजेचें पवित्र कातोलीक जावपाक म्हळ्यार कितें पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. पवित्र आत्मो आमचे भितर येतलो. हें सगळें करपाचें बंद करे. हें जे मेरेन कंटिन्यू आहा वायट वसत रावतलें. तुमच्या दोळ्यान चोयताय. हें तुमी जिवीत बचोवन तुमगे माय पायगे जिवितान चोयलां श्यामाय पायगे जिवितान चोयलां चोयन येयलें हांवें चोयलां. बरें कांय वसलोलें ना. सगळें वायट राग दुस्मानकाय क्रोध घालप गाळयो सगळें सगळ्यान दोळ्यान जोण एकल्यान चोयलां आमी. आजून तें थांबपाचें ना. जे मेरेन तुमी पवित्र कातोलीक जायनाय तें केश्यांचें थांबपाचें ना. तुका व्हिडिओ मेळटा तूं पयलीं पवित्र जाव. तूं मामाको डाडाको लोकूय नाका. भुरग्यां मेळ जाल्यार भुरगीं माय बायक मेळ्ळ्यार चोय तियागो तुमगे खबर सांगोत मुगो. तुमी पवित्र जावपाचें तुमी मानपाचें तुमी बरें जिवीत सारपाचें हें तुमकां ना. कोणा पळय व्हिडिओ मेळटा हो तुका आज पवित्र आत्म्याचो संदेश वायट सोड आतांचे आतां बरें जावात हो म्हजो आवडो दर एक कातोलिकाक. दुसऱ्या कोणें धुकोल नाकाय. हें म्युजिकल हेटा भाशेन एकोडे तेकोडे पास कोनाकाय. बायबलाचे वळ ह्या वचून वाचाय. एका मनशाच्या उद्देशी आख्खो घोराबो साल्वार जातलो. ना कोंकणीन एक डायलॉग आहा. ती डायलॉग बायबल वेर्स न्ही. चाय सांगो तुमकां की एका मनशाच्या उद्देशी हूंय थारूण बुडलेलें. थारूं म्हळ्यार शीप व्हडें कितें दवरे म्हळ्यार माय पाय कोत्ता पाप भुरगीं दिताय जाप. एका वायट मनशाच्या उद्देशी हूंय आख्खें थारूं बुडलें. तितू बोटी आहलो तितलो लोक मेलो. तर तुमगेले माय पायक लागोन तुमगेलो घोराबो आख्खो बुडोता. तर हें बंद करया. सारकें सोंपी वस्त.
पवित्र आत्मा तुमकां सारकें सुटावें कोण, सोंपें कोण, तुमकां सारकें सोंपें सांगता. तुमकां हिंगा तिंगा रिती रावसाय, हिंग वचोन रोजार कोराय, थिंग वचोन रोजार कोराय, 1 वर्स रोजार कोराय आनी 10 वर्स रोजार कोराय, रुमां रावाय, कोणा तोंड दाखोय नाका, हें सो तुमकां कांय सांगना हांव. हें रावंडी अबावट, हें फकत रावंडी अबावट सगलें. सारकी सोंपी चालती वस्त जेजून आमकां फावो केलो आहा, सारकी चालती. दर एक मनशाच्यान आतांच्या आतां 5-10 मिनटां पुरो पवित्र जाय. सगलें वायट तुका सोडून वयतलें. 9 आनीक त्या दिसांनी अशें जालें. गालिलियाच्या नाजारेता तावन जेजू आयलो आनीक जुवांवान ताका जॉर्दांत इस्नान दिलें. आनीक उदकांतलो वयर सरोना फुडें स्वर्ग उकटो जालो आनीक पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान देवून आपणाचेर थारलोलो जेजून देखलो आनीक स्वर्गार तावन अशी जाप जाली, तूं म्हजो पूत सगले आपुरबायेचो तुजेर आसा म्हजें दादोसपण. तर आतां आमगेलो धोरून जावन आसा स्वताचो. आमगेलो धोरून जावन आसा सगळे विटनस, आय विटनस, लाखांनी आय विटनस आमगेले कातोलीक धर्मांत आसाय. आनी कोणेच ती फोट म्हणूंक जायना. आनी फोट पड म्हणटा तो मनीस आपल्याचेच पांयाचेर कुराडी मारता. तेका जेजून म्हणलां फूल, आनीक म्हणलां की तुजें तें पातोक आनीक भोगसोवपाचें ना. जे मेरेन तूं पवित्र कातोलीक जायना, तुवें पडे कातोलीक धर्माचेर कितें आड उलयलां तें आनीक तुका भोगसोवपाचें ना. तुवें तेच रेब्यांत लडोन तुवें आनीक तुजे फामिलीन सगल्यांनी पिशांच्या सुण्याचे भाशेन जेवन बेगीन मरण तुमचेर आनीक इफेरनात सगलीं. आतां हिंगा जेजून बातिजात गेलो आनीक लोक आहलो. एकलो जेजू एकलो नाहलो, लोक आहलो जॉर्दान नदींत. आनीक सगल्यांच्या फुड्यान कितें जाता, जेजून आपण्याचेर थारलोलो देखलो. कोण? पारव्याच्या रुपान कोण देंवलो? पवित्र आत्मो देंवलो. आपल्याचेर थारलोलो जेजून देखलो. तर आमी जेन्ना पवित्र जातलीं तेन्ना पवित्र आत्मो आमचे भितर येतलो. जेन्ना आमी पवित्र कातोलीक जातलीं तेन्ना पवित्र आत्मो आमचे भितर येतलो. आनीक हें सगल्यांनी चोयलें. जो सोबोवंती लोक आहलो तेणी चोयलो आनीक मागीर स्वर्गीचो बाप उलयलो, तूं म्हजो पूत. जेजूक म्हणलें स्वर्गीच्या बापान, आवाज सगले आपुरबायेचो तुजेर आसा म्हजें दादोसपण. तर आमकां आनीक हिंगा प्रूव करपाची कोणाक गरज ना. कोण हें दाखय तें दाखय, एशें ना तेशें ना, हें कोराप्ट तें कोराप्ट म्हूण आमकां आनीक कोणें सांगपाची गरज ना. हें सगलें फाल्स. कातोलीक धर्मांत सगळे पुरावे आसात. आख्खो पुराव्यांचो व देवाचो संदेश बरयलोलो आहा सगळ्या पुराव्यांनी. सगळे कडेन पुरावे गायलो आहे. वो म्हाका एकल्याकूच सांगलो ना, वो जेजू एकल्याकूच सांगलो ना, मागीर जेजून वचून सगळ्यांक सांगिल्लें ना. हें 10 जाणां मदें घडलां. जेजून हजार लोकांचे मदें उरपोजीचे मदें रावन ही खबर परगटल्या. जेजून म्हणलां, तूं कातोलीक धर्माचेर आड उलयता. तेणें व्हडलो फातर गोंठेक घालून दोरयांत जीव दिवपाचो. वसाय गुगलाचेर मानसुयाय. दोरयांत आं, फोंडाऱ्यांत वो तळयेंत वो न्हंयत न्ही, दोरयां, व्हडले दोरयांत, सारक्या दोरयाच्या तळा पावपा जाय म्हूण जेजू. जे पळय आमी देंवसाराचेर शिराप घाताय तो देंवसार सारक्या दोरयाच्या तळाक पावता. जेजू जो मनीस पवित्र कातोलीक ना तेका देंवचार म्हणून सोर कोत्ता. गोंठेक व्हडलो फातर घालून दोरयांत उडकी मारप म्हळ्यार कितें? आमी हें देंवसरा फॉर्मायताय. आतांच्या आतां तूं जेजूच्या नांवान कुडींतलो भायर सरोन वच आनीक वचोन दोरयांत पड, दोरयाच्या थोडाक वचोन पड सारको. हें आमी देंवसरा फॉर्मायताय. तर जेजू आमकां ह्या वर्सांतलीं आमकां सांगोंक वता. गुगलाचेर टायप मारचो, दोनी वर्सां आहाय. वो से टू द मावंटन म्हणून आहा, नाजाल्यार जेजून शिराप घायलो तो आहा रुमडाच्या झाडाचेर. हे सगळे वर्स गुगलाचेर मानसुयाय. हें देंवसराक सोर कोता मनशाक जेजू, कित्याक तेजे भितर देंवचार आहा म्हणटच
तेजें कोर्तूब ताज्यो चालयो, ताजो वेव्हार, ताजीं उतरां, ताजें पळोवप सगळें देंवसाराचें जाता. तर एसोल्या मनशाक आनीक संवसारांत रावन कांय फायदो ना म्हूण जेजू. तूं तर पवित्र कातोलीक जायना, एसोल्या मनशांनी म्हणटा जीव दिल्यार अदीक बरें. कित्याक नाजाल्यार हो मनीस सगळे तेगेले फामिलेक फोंडाव घालतलो. घोडये तेगेली फामिली घोडी बदलोत. हेणें तर जीव दिलो जाल्यार घोडी तेगेली फामिली बदलोंक चान्स आहा. नाजाल्यार वो आपल्यागेले चालीन आपूण घराचो हेड, आय एम द हेड ऑफ द फॅमिली, आय एम द माय शीप माय ऑर्डर म्हणटाय. अशें करून तूं सगळ्यांक धमकावन धाडायन बुडयतलो आनीक तुजे उद्देशी आख्खो घोराबो तुजो पिशांचे सुण्याचे भाशेन जिवोवपाक पडटलो. तेका लागून जेजून म्हणलां की तूं व्हडलो फातर घोवटेक बांद आनीक दर्यांत उडी मार. तर जो मनीस पवित्र कातोलीक जायना तेका सगळो संदेश होच. कित्याक आमगेलो धर्माचेर आनीक आड उलोवपाचें कांय ना. सारकें क्लियर कट सारकें आहा बायबलाचेर बरयलो. आनीक जो हो प्रॅक्टिकल पळय बूक आमकां जेजून आतां दिला नवो कोरार, हो प्रॅक्टिकल बूक. हो उशापोंदा घालन न्हिदपाचो बूक न्ही. हो बूक घेवन भोंवन जेजूचे भाशेन अजापां मिलाग्रो करपाचो बूक हो. हो तुमी बेडी पोंदा घानाकाय, जाणटेल्यांगे तकले पोंदा घानाकाय, नाजाल्यार ऑल्तरीचेर दवरनाकाय, कांय बरें येवपाना तुमकां. कांय येवपाना. दुयेंस वाडतलेंच वाडत तेशें नेट्टान आनीक तुमचें निसोणटन जातलें. पूण आतां हें कोताय इगोर्जी कोडे फादर पडे बूक दवरपा स्टँड आसता अशें करून तें बायबल हें दोताय ते मिसावाचो बूक दोताय तो ते भाशेन वद्दांनी केलां. बायबल दवरपाचो स्टँड केलां. कांय फायदो ना. हें सगळें लाशायत. तो थिंग स्टँडाचेर दवरपाचो, बेडीक पोंदा दवरपाचो आनी खूंय गोंयतां दवरपाचो, ऑल्त्रिको दवरपाचो तो बूक तेसो बूक न्ही तो. हो प्रॅक्टिकल बूक. हो दिसान दीस तुगेलें जिवितां उजार करपा बूक तो. तेजेरूच आमगेलें जिवीत चलता. वळ इकरा आनीक स्वर्गार तावन अशी जाप जाली, तूं म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो तुजेर आसा म्हजें दादूसपण. तर आमकां हिंगा कळोन येता की जेजूचें दादूसपण, देवाचें दादूसपण, सर्गीच्या बापाचें जावन आसा ताच्या पुताचेर अवलंबून आसा. तेका लागून जेजून सांगिलां की तुमी मुगेले बापा कडेन मागाय म्हज्या नांवान. जें आमी संवसारांत कितें कोताय तें सगळें जेजूच्या नांवान करपाचें. फकत जेजू कडसानूच करपाचें. कित्याक खूद सर्गीच्या बापान आमकां सांगिलां चुये तुजेर आसा म्हजें दादूसपण. तर आमी देवाक आमी प्रेज आनी वर्शीप करपाक वताय आनी कितें करपाक वताय पातकां रावन तें आमगेलें देवा पावना. देव आमच्या भितर ना जाल्यार आमी देवाक वाखाणूंक शकनाय. जे मेरेन तूं पवित्र कॅथलीक जायना तुज्यान देवाक वाखाणपाक जायना. तुवें तर कोशिश देखून केली, तुवें हिंगा थिंगा धांवलो, ट्राय केली, जायना. पावना देवा पावना. कित्याक तुजे भितर खूद देव ना. आमी दुसऱ्यांक केदो वाखाणटाय जेन्ना आमी तेंचे तेंगेले जिविताची आमी सगळी स्टडी केली, आमी तेंका वळखताय, आमी जाणाय, आमी तेंका वाखाणटाय. कोण जावं ते गोच्ची जावं, घरांतू जावं, कोण व्हडले मिनिस्टर जावं वो क्वीन जावं, आमी कित्याक वाखाणटाय तेंका की आमकां तेंगेले जिविताची पद्दत, तेंगेलें पद, तेंगेलो चाल वेव्हार, ती लोकांक कितको आदार कोताय तें आमी सगळें जाणाय. तेन्ना आमी तेंका वाखाणटाय. तर आमी हिंगा देवाक वाखाणपाक ट्राय कोताय पूण आमी पातकां आहाय. ताळी माताय, हॉर्सां कांतर म्हणटाय, कॅरिझमॅटीक म्हणटाय तें येयलां आनी आमी ट्राय कोताय पूण आमकां तेजो फळ मेळना. आमी तितून रावंडेबावटां उत्ताय, आमकां सुद्दां कॅरिझमॅटीक मिटिंगेक गेल्यार कितें जातो मो, ओ रितीरांक गेल्यार कितें जातो मो, कांय जायना. कित्याक आमी जोण एकल्यान आमगेलें जिवीत बदलूंक आमी तोकोच घेयलो ना. आनीक तुका जोण एकल्याक जिवीत बदलूंक अणभव मेळटलो, पदवी मेळटली, एक बळ मेळटलें,
एक सोयीक मेळटलो जेन्ना फुडलो जो मनीस जो तुका रेतीर दिता तो पवित्र आत्म्यान भरलेलो आसल्यार तेजी उतरां पवित्र आत्म्याची जातलीं आनी तेन्नाच तूं एक पवित्र कातोलीक जावपाक पावतलो. आनी तुका हो तर व्हिडिओ फर्स्ट टायम मेळ्ळा चॅनलाचेर येयला तूं फर्स्ट टायम जाल्यार डिस्क्रिप्शनां वच आनी सगळें डिस्क्रिप्शन बरे भाशेन वाच. बरयलां कितू पाटी वाचपाचें कितें करपाचें सारकें कर ते भाशेन आनी तुका 5-10 मिनटां पुरो पवित्र जावपाक. तुजेर आसा म्हजें दादोसपण. तर आमकां जिवितांत कितेंय तरी जायें भलायकेचे वाटेन दुडवाचे वाटेन नाजाल्यार ग्रेस्कायेचे वाटेन कितें तरी आमकां जायें जाल्यार आमकां फकत जेजूचेर आमी बावाट दवरपाचो. सारकी आमी जेजूचे भाशेन जावपाचीं. तेन्नाच आमकां स्वर्गीचो बाप म्हणटलो तुजेर आसा म्हजें दादूसपण कित्याक हांव जेजूचे भाशेन जाला. देवान स्वर्गीच्या बापान जीं उतरां जेजूक म्हणलीं तुजेर आसा म्हजें दादूसपण तर तीं उतरां आयज स्वर्गीचो बाप म्हाका म्हणटा कित्याक हांव पवित्र जाले 7 म्हयने जाले. तर तुमकां आयज पवित्र आत्मो सोयेक दिता आनी हीं देवाचीं उतरां स्वर्गीचो बाप तुका म्हणटलो तूं जेन्ना पवित्र जातलो तेन्ना तुका म्हणटलो तुजेर आसा म्हजें दादूसपण. तर तेन्ना आमचें नांव स्वर्गीच्या बुकार जिविताच्या बुकाचेर देव बरयतलो. बायबलाचेर चुयाय गुगलाचेर मानचुयाय बूक ऑफ लायफ म्हूण मारे बायबल वच येतोलें. तर आमकां देवाचे नदरेन तर रावपा जाय देवाचे सावळेक तरी आमकां रावपा जाय जाल्यार आमी हीं उतरां आमच्या जिविताक लायन घेवपा जाय. तुजेर आसा म्हजें दादूसपण. देव आमचेर खुशाल आसतलो. दादूसपण म्हळ्यार जाणाय तुमी देव आमगेल्या वेव्हाराचेर आमगेल्या चालीचेर खुशाल आसतलो कित्याक आमी जेजूच्या भाशेन काम कोत्ताय. देवाचे भाशेन आमी संवसारांत जालीं. तेकाच लागून देवान आमकां ह्या संवसारांत घायलें आपल्याचे भाशेन आमी चलपाक आनी सगळ्यो वस्तूंचेर आमकां अधिकार दिला. तर तुजेर आसा म्हजें दादूसपण हें उतर आमी स्वर्गीच्या बापाक संदी दिवपाक जाय आमकां म्हणपाक. जेन्ना पवित्र आत्मो आमचेर येतलो तेन्ना स्वर्गीचो बाप म्हणटलो तुजेर आसा म्हजें दादूसपण. हेजो अर्थ म्हणल्यार आमी जेजूचे भाशेन जावन जेजूचो वावर नेटान फुडें वतलीं. तर 24 वरां म्हगेलें प्रिचींग घालदोरे आयकाय दीस आनीक रात आनीक फाल्यां उठोन बरयाय सगळें आहा तशें बरयाय आनीक तुमी तेंच तुमगेल्या युट्यूबाचेर अपलोड कराय तेन्ना की तुमी जेजूचो वावर फुडें वतलीं. तेन्नाच की देवाची सगळीं देणी बेसांवां तुमच्या जिवितांत ओत्तलीं सारकीं. 12 मागीर रोखडोच पवित्र आत्म्यान जेजूक भायर काडून व्हरून ओरोण्यांत पावयलो आनीक 40 दीस तो ओरोण्यांत रावलो आनीक सैतान ताची परिक्षा करतालो. जनावरां बरोबर थंय तो रावलो आनीक देवदूत ताची सेवा करताले. तर आमकां आमगेल्या जिवितांत संवसारी जिवितांत फकत 120 वर्स तें मॅक्झिमम सुबेज म्हणटाय ती 120 आनीक सुबेज वर्स कोण बगूंक पावतलो जो मनीस पवित्र कातोलीक जातलो तो नाजाल्यार जाणाय तुमी जीं सगळीं कातोलिकां गोंयकारां वायटान आहाय ती सगळीं कितें कोन्न पिशाच्या सुण्याचे भाशेन तेंचें मरण येता तें चोयलें तुमी. तर तें बगूंक पडटलें चूक ना तें संवसारांतूच तें दिश्टी पडटा. कित्याक वायटाचें फारीकपण तुका संवसारांतूच मेळटा. तुमी वायट केलो लोक कितको मेलो तो चोयला. तर पातकांचें फारीकपण दर एक मनशाक संवसारांतूच दिश्टी पडटा. तें कोणें लिपोवपा जायना. जो पातकी आहा तेका घात रावता तें आनी चूक ना. देंवसार तुका जात तितू बेगीन तुजो जीव घेवन तुका काबार करपाक वता. तर तुमी पातक सोडाय. आज हो पवित्र आत्म्याचो उलो आयकोन पवित्र कातोलीक जाय आनीक तुमकां उपाय ना. नाजाल्यार तुमचें
तुमच्या गोऱ्याब्याचें, तुमच्या भुरग्यांचें, तुमचे येताय त्यो सगल्यो पिळगेचें निसणटोन पवित्र आत्म्यान जेजूक भायर काडून व्हरोण्यात पावयलो. तर जेन्ना आमचेर पवित्र आत्मो येतलो, जेन्ना हांव पवित्र कातोलीक जातलो, तेन्नाच पवित्र आत्मो म्हज्या जिविनांत भितर सरतलो. आनी तेन्ना जेजून म्हणलां, बाप आनीक हांवूय येवन तुमच्या जिवितांत आमचें ठिकाण करतल्यात. तर पवित्र आत्मो येयलो आमच्या जिवितांत 37 त्रिनादीचो एक देव आसता. तर तेन्नाच आमी जे परी जेजूक पवित्र आत्म्यान काडून व्हरोण्यात वयलो आनीक देवदूत ताची सेवा करताले. जेन्ना आमी पवित्र कातोलीक जातलीं, पवित्र आत्मो आमचेर येयलो म्हूण तूं, पूण आख्खोच 37 त्रिनादीचो एक देव आमचे भितर आसता. आमी देवाचे भाशेन जाताय. देवाचे भाशेन आमची चाल, आमचो वेव्हार, आमची उतरां देवाचे भाशेन जाताय. संवसारांत आमी जेजू क्रिस्ताचें रूप आमी, जेजू क्रिस्ताचो वावर आमी, जेजूचे हात पांये आमी. तर जेजू आमचे वरवीं उलयता, आमचे वरवीं दुसऱ्यांक जेजू आदार कोत्ता. पूण देवाक कोणाची गरज आहा? आमची. आमी नाय देवाच्यान कोणाक दुसऱ्यांक बरेपण दिवपाक जायना. फकत देवाचे काकुटीन संवसार चलता. देवाची कृपा तर संवसारांत तर भोगूंक मेळटली जाल्यार पवित्र कातोलिकांची गरज ना जाल्यार देवाची कृपा कोणाक भोगूंक मेळना. तुमी जाणाय, पिशाचे भाशेन सगळीं कातोलिकां सगळें घास मारूंक वयताय, पिशाचे सुण्याचे भाशेन. तर हो देवाचो संदेश, ही देवाची पद्दत आहा ती आमी सारकी आमगेल्या जिविताक लावन घेवपा जाय. आमगेलो वेव्हार, आमगेलीं उतरां, आमगेलीं चिंतनां, आमगेलें मन, आमगेलें काळीज सगळें ते पद्दतीन चलपा जाय. आनी तें चलता जाल्यार आमी पवित्र कातोलीक जावपा पडटलीं. तेन्नाच आमगेली पद्दत सगळी देवाचे भाशेन जातली आनीक आमचे जिवितांत देवदूत आमची सेवा करतले. आमकां भिवपाची कांय गरज ना. बायबलाचे वेस आहा माऱ्यांचे, पयलें देवाचें राज सोदात आनीक ताचे उपरांत तुमकां सगळें हांव दितलो. तुमी जेजू देव म्हणटा, जेजू म्हणटा, तुमी एकटावपाक सगळें घास मारपाक भोंवनाकाय, पिशांची सुणी जायनाकाय. जिवीत बदले आयसान पुरो. सगळें म्हणटा जेजू म्हणटा, आपण तुका दितलो. आपण म्हळ्यार कोण? सर्गीचो बाप, म्हळ्यार 37 त्रिनादीचो एक देव. देव आमकां दितलो केन्ना? जेन्ना आमी पवित्र कातोलीक जायन देवाचो वावर आमी कोत्ता तेन्ना, देवाचें उतर आमी युट्यूबाचेर घालून परगट कोत्ता तेन्ना, तुमी तुमच्या तोंडान उलयन दुसऱ्यांक वॉट्सॅपाचेर हेजेर तेजेर शेअर कोत्ता, सगळ्या सोशल मिडियाचेर तुमी शेअर कोत्ता जाल्यार तेन्नाच तुज्या जिवितांत देवाची देणी ओत्तली. आनीक देवदूत जेजूची सेवा करताले. तर जेन्ना आमी देवाचे भाशेन जालो हाय जाल्यार सगळे देवदूत आमचे सांगाताक आमच्या बरोबर आसात. कित्याक बायबलाचे वेर्स मारलो आहा, गुगलाचेर टायप करून चोय. देवदूत देवाचे हुकुमीचेर चलतात. देव जेन्ना देवदूतांक सांगता तेन्ना देवदूत मनशाच्या आदाराक पावतात. तूं जेन्ना देवदूतांक सांगता तूं पवित्र जायन तेन्ना देवदूत तुज्या आदाराक पावतात. तूं जेन्ना देवाचे भाशेन जाता आनीक देवदूतांक सांगता, देवदूतां थंय मागता की हो दुयेंत मनीस आहा, तेज्यो किडनी फेल पडल्याय, एक किडनी फेल पडल्या, एक किडनीचेर चलता. तर तुवें देवदूताक सांगपाचें, हांव
सातीच त्रिजाच्या एकाच देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता तुजें तें मागता की तूं ह्या मनशाची किडनी दुसरी नवी किडनी हाडून ताचे कुडींत भितर घाल आनी तो आज बडवे ऑपरेशन करून देवाच्या आदारान ऑपरेशन करून ताका त्या मनशाक रोखडीच नवी दुसरी किडनी ताजे कुडींत येता आनी दोनी किडन्यो ताज्यो मागीर सारक्यो काम करतात आनी ताजें डायबेटीक कितें आहा तें सारकें बरें जाता ही पद्दत. तर आमी जेन्ना देवाचे भाशेन जातोलीं तेन्नाच आमच्यान अजापां मिलाग्र्यो आमच्या जिवितांत तश्योच दुसऱ्याच्या जिवितांत आमी कोत्तेलीं. पद्दत सारकी सोंपी आहा आनी हेज्या सोंपें संवसारांत कांयच ना. कित्याक सगलो मार फार सगलो जेजून आपल्याचे घेयलो. आमी पिडेंत कोश्टोवपाची आमकां गरजूच ना. आमगेली पिडा जेजून काडून आपल्याचेर घेयली आनी इट इज फिनिश्ड म्हळें कोबा सोंपाडलें. आमी कोरेजमां बरें आयकताय सोंपाडलें मागीर म्हळ्यार दिमी घाले. पूण आमी तें मानून घेयलां तुमी दिमी मारे ना नाक मारे तकली मारे कांय जावपा ना. तुमी हे रिती रिवाज करूंक उरलें आमी गोंयकार कातोलिकां. तो सुदरायता पुरो हें सोडय. जे परी सोरोप कात सोडटा ते भाशेन ही देंवसरागेली कात सोडय वायट जिवीत सोडय नुस्तें पोजळपणाचें जिवीत सोडय आनी पवित्र कातोलीक जाय. तुमकां कसलीच वायटाची एक गरज देखून तुमकां पडपाची ना. वायट मोतींत तुज्या येवपाक देखून ना. मागीर देवदूत ताची जेजूची सेवा करताले. तर आमकां सेवा करपाक देवदूत आहाय. पूण आमी कितें जालें आमकां आमगेलें उलोवप कितें जालां आमगेलें उलोवप देंवसरागे जालां. आमकां आनी कोण चोयताय तुमी आतां आमकां चोयताय तुमकां आतां पयशे जाल्याय आमी आतां काडपाचे दीस जाणटे कितें म्हणटाय आमगे दीस जाले बोल्ले आनी कितें करपाचें वयताय ते दीस कोण बरो ना तेज खबरी गेलो आमगे आनी कितें गो आतां वयताय ते दीस न्ही गो आमी आनी कितें करपाचें आमकां आनी कितें जाता आमी सारकींच पडलें मांद्रेचेर. वो हें देंवसराक उतरां आमगे तोंडांतल्यान भायर सोत्ताय. कित्याक आमी तशींच आमगेली वडिलां आनीक जीं कोण दुयेंती आहाय भुरगीं देखून जाल्यार तीं पवित्र कातोलीक न्हय. तेका लागून ही आमगेलीं फाल्स उतरां आमच्या तोंडांतल्यान देंवचार भायर काडटा. कित्याक बायबलाचे वेस आहा तो आचें चुये तुजे पडे जिवीत आहा तुजे पडे चिंतप आहा तुजें काळीज पळय रागान बोल्लां तेंच तुज्या तोंडांतल्यान भायर सोत्तलें. हें आमी सगलें बंद करपाक आमकां पवित्र आत्मो घोटाय दितलो जेन्ना आमी सगलें भोगसिताय आनीक सगल्यांताय जेजूच्या मोगान माये मोगान मीठ मेर नासलेल्या मोगान भोंवताय. तर आमकां हें पळय वायट संवय जालो आहा वायट उलोवपाचें तें आमगेल्या तोंडाक येवपाचें ना. ना म्हणून ही दुयेंसां आमकां लागपाची न्हय. जें आमगे वडिलांनी चोयलां तें आमकां चोवपाक पडपाचें ना. आमी तें हिंगसान बंद करपा जाय. वायट संवय जायन येयलो आहा ती वायट पळय आमगेल्यो चालयो आहाय त्यो आमी बंद करपा जायो. आमी देवाची पद्दत कितें आहा बायबलाची पद्दत कितें आहा आमकां मिस काबात्री पाद्री कितें सांगता वसाय आनीक हो बायबल तुमच्या जिवितांत तुमी जियेयाय. सुमन भर दर एक घोडी आमी हेंच काम करपा जाय. बरें पागार चोवपाचें बरें आमगेलें जिवितां आमी फुडाराक आमी चिंताय 10-20 वर्सां फुडें आमी चिंताय शिंकतरी कितें कोतलीं ना कॉलेज जातरी कितें कोतलीं रिटायर जातरी कितें कोतलीं हें चोवपा आमगे काम न्ही. आमकां देवान एकूच सांगिलां की तुमी मुगेलें जिवीत आपणायाय. तुमी म्हजे भाशेन जावाय देवाचे भाशेन जाय जाल्यार सगलें आमकां देव आमच्या जिवितांत खुद देव करून दितलो. सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड एंड हीज रायचसनेस सारकें देवाचे भाशेन रायट जावपाचें आनी तेज्या उपरांत सगलें आमकां मेळटलें. आमकां धांवपाची आमकां झोरपाची गरज ना. दूत आमची सेवा करपाक आहाय. आज बोडवे देवाचे दूत आमची सेवा कोत्ताय. तांचो बरयलो आहा जेन्ना पवित्र आत्मो जेजूचेर येयलो तेन्ना आज बोडवे देवदूत देवाची सेवा करताले. तर आतां हांव पवित्र जाला म्हजे सेवेक
हो हर एक घडी सगळे वक्तार म्हजी सेवा देवदूत करताय, सेवा करताय. फावोच कोन्नाय आमकां. सेवा म्हणून जाणाय आमी कितें ती. आमी घरांत किऱ्यात दोताय आमची सेवा करपाक. आमकां मिनिस्टर आहाय आमची पोरजेची सेवा करपाक. तर सेवा म्हणल्यार जाणाय आमी टोटल जिवीत आमगेले मिनिस्टराच्या हातींत आहा. आमकां हूंय काम दिवपाचें, आमगेलें कितको आमकां बरें हेल्थ सांबाळपाचें काय UK NHS म्हणून आहा. सगल्यांक बरे भाशेन सेवा कोत्ताय त्या लोकांची. आनीक सगल्यांक पागार दिवपाचें, काम ना जाल्यार पयशे दिवपाचे हें UK चलता. तर हे भाशेन ते गव्हर्मेंट आमची सेवा कोत्ता. तर देवदूत आमची सेवा कोत्तले म्हळ्यार चिंत्याय तुमी. देवाची सेवा देवदूत कोत्ताय कित्याक आमचे भितर देव आहा. तेन्नाच आमची सेवा कोत्तले कोण देवदूत. नाजाल्यार तुगेलें जिवीत पिशाचे सुण्याचे भाशेन कितें एक तिता न्ही दुसरें उतर आनीक ना. मोदें बरें सुमराचें जिवीत चलत रे, काडट रे दीस ना. पिशाचे सुण्याचे भाशेन नाजाल्यार देवाचे भाशेन कितें एक तितू मोदें आनी कांय ना. मात्ता धोक मात्ता चलती का नाम गाडी म्हणटाय आमी. वयताय ते दीस म्हणटाय ना. तुगे दीस वयताय ते न्ही. तुगेले दीस पिशाचे सुण्याचे भाशेन. हें तुमी म्हणपाचें हूंय उजार करपाचें कांतरां कॉमेडी म्हण नाकाय. पिशाचे सुण्याचे भाशेन आपूण जियेत म्हणून सांग. आनी तितू मोदें दुसरें आनी कांय ना. न्यूट्रल म्हणटा तें ना थिंगा. बरें ना जाल्यार वायट, काळूख ना जाल्यार उजवाड चोय डिफरन्स चोय तुमी. आमकां हर घडी 24 वरां आमकां आमची सेवा करपाक देवदूत आहाय. जेजू देव 37 त्रिराचो एक देव आमचो हितूलो मोग कोत्ता. आमचे सेवेक देवदूत आहाय म्हण चिंत्याय तुमी. आमी संवसारा म्हणटाय आवय तेंगे किऱ्याद आहा मुगो म्हणून आमकां व्हडलो अजाप जाता. आवय तेंची कोण सेवा कोत्ता आं. तांकां रांदपाक, रोप दिवपाक, फेर मारपाक, गार्डनाचो काम करपाक, उदक शिंपूंक तो मनीस आहा किऱ्याद आहा तेंगे. कितू बरें जिवीत न्ही म्हणटाय आमी सेवा कोत्ताय तेंची. पूण हें आमी केन्ना चिंतलो ना जिवितांत की आमी देवाचे भाशेन जाल्यार आमचे देवदूत सेवा कोत्तेले. हें कातोलिकान केन्ना चिंतिलां. हे कोणें किऱ्याद दवरल्या वाड्यार व्हडले अजाप कोत्ताय आमी. देवदूत जेजूची सेवा करताले कितू आहले ते चोय तुमी. एक न्ही सेवा करतालो न्ही चोय बरें वाचय बायबल धांवनाकाय. पवित्र कातोलीक जात्रे तुका हें सगलें ही सगळी कृपा देव तुजे भितर आसतलो. तरी सोजमणी सगळी तुका मेळटली कांय भिनाकाय. हांव हूंय वयर सावन पडलो ना. हांवूय तुमचे भाशेनूय आसलोलो. म्हाका फकत 7 म्हयने जाले पवित्र कातोलीक जाले. 7 वर्स न्ही आं मिस्टेक कोनाकाय 7 म्हयने. देवदूत जेजूची सेवा करताले. तर देव आमचो हितूलो कुयदाद घेता. आमचे सेवेक देवान हितूले देवदूत दवरलो आहा एक मनशाक हां. एकलो देवदूत न्ही. आमी मनशांनी एक वायट संवय आमच्या मतींत आहा. आमी म्हणटाय मुगेलो गार्डन एंजल. हें मनशांगे चिंतप. एकूच आहा म्हणटाय ते मुगे गार्डन एंजल. पूण हिंगा तेच बरयलो ना बायबलाचेर. बायबलाचेर कितें बरयलें चोय. देवदूत जेजूची सेवा करताले एकला आहा हिंगा. जेजूचो गार्डन एंजल ओ जेजूचो देवदूत जेजूची सेवा करतालो बरयलो आहा ना. आनीक देवदूत जेजूची सेवा करताले. तुमी वायट हें लोकांक पत्तें फाल्स लोकांक शिकयनाकाय. तुमची मोती कितें आहा तें तुमकां वडिलांन शिकयलें तें शिकयनाकाय. स्वत कितें आहा तें चोय. आनीक स्वतूच तुमकां मेकळें कोत्तेलें बायबला वेर आहा चोय. फकत स्वत तुमकां पवित्र कोत्तोलें. मेकळें वायटांतुलें मेकळें कोत्तोलें म्हळ्यार कितें पवित्र कातोलीक कोत्तोलें. नाजाल्यार तुमी पिशाच्या सुण्याचे कातोलीक. फकत स्वत तुमकां मेकळें कोत्तेलें. तर एक उतराची
आमी सोजमणी काडनाय आतां करतले म्हणून आहाय पूण आमगे भावाट कित्याचे आहा मुगेलो आंज बोडवो एकलो जेजू देवान आमकां कितू आंज बोडवो दवरलो आहाय जायते आमी एक किरेदाचेर आमी स्वता तेचे भाशेन आमकां एक आंज बोडवो गोडी आसपा शकता तो हेजो दुबाव आहा जायत जाणां आनी आंज बोडवो तुगेले शेवेक आसना ते देवाच्या काकुटीन देव फावो कोत्ता पूण हिंगा जेन्ना तूं पवित्र जाता तूं देवाचे भाशेन जाता तेन्नाच जायते आंज बोडवे आमची सेवा करतात पवित्र कातोलिकांची दुसऱ्यांनी दुसरीं सगळीं देवाचे काकुटीचे जी येताय जे परी आदां येवन पातोक कादारलें तें पातोक आजून लोक घेना आहा ती तेच भाशेन देवाचे कृपेन इतुली 1000 वर्सां संवसार चलोलो जेजू येचनी फुडें देवाचे कृपेन देवाचे काकुटीन तर काकूट मर्सी आनी कृपा म्हळ्यार ग्रेस न्ही ग्रेस फकत पवित्र कातोलिकाकूच मेळटा देवाची देव तुजे भितर आसपाचो तर आमी हें सारकें जाणा जावन घेवपाक जाय दर कातोलिकान तुवें व्हडले इगोर्जी नेट मारले लेजा मारी ग्रुपा जॉयंट जालीं आतां वाड्यां जोमात जाताय म्हण तूं त्योय चलताय तिंती जॉयंट जालीं म्हाजी आनी ग्रूप आहा इगोजी कपल्स ऑफ क्रायस्ट म्हणून आहा आनी कितें यूथ ग्रूप म्हणून आहा हें सगळें मिटा मारपाचें एक बायलें एग्जाम्पल दिता तुमकां हांव टेस्टिमनी ती बायल जोम्याची लिडर आहा केसोले लेजा मारीचे आनी सगळीं दुयेंसांनी बोल्लोली आहा एक चेडो चेडूं काजार जालें आनी फाटीं सारको ह्या दिसांनीच बोर ना जावन सारको हॉस्पिटलां पडोन सगळीं लांगसां टोटली फेल जाल्लीं आनी ती बायल आतां ह्या दिसांनी पवित्र कातोलीक जायन तेयकलीं दुयेंस बरी जालीं जिवीत भर दुयेंस भोगताली पूण लिडर आहलोली केसोली जोम्याची व्हडली लिडर आनी दुसरी जोम्याची प्रेजिडेंट कितें वय प्रेजिडेंट दुसरी जोम्याची आनी ह्या जोम्याची लिडर आतां पवित्र कातोलीक जाली म्हणून तेयकलीं दुयेंस बरी जालीं आनीक घोवूय आतां काल पयर घोवाकूय डिस्चार्ज केलो हॉस्पिटलांतलो लांग्स टोटल फेल जाल्लीं घोवानूय पवित्र कातोलीक जायन घोवानूय मांडून गेलें घोवूय पवित्र कातोलीक जालो आनीक आतां दुयेंस तांचें सोशिल्लें पयस गेलें दुयेंस सोडून वयता तर ही पद्दत तूं कितें कर तूं कितले हातपांय मार तूं बुडतलो फकत पवित्र कातोलीक जावपा पडटलो आनीक दुसरो उपाय ना तुम धर्मान लिडर जोम्या लिडर आसूं वो जोम्या वांगडी आसूं कांय फायदो ना चोय तुमगेल्या वाड्या नोदोरमान चोय जोम्या लिडर आहाय तांकां चोय ना जोम्या वांगडी चोय तें कितें भोगताय तीं चोय पेंसांव भोगताय वळ 14 सुवामाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्या गेलो आनीक थंय देवाच्या राजाचें शिव वर्तमान अशें परगटूंक लागलो नेमलेलो काळ भरलो आनीक देवाचें राज येवचें जालें जिवीत बदलात आनीक शिव वर्तमान मांडून घेयात तर जेजू हिंगा लोकांक कितें सांगता की जो देंवचाराचो हुकूम संवसाराचेर चलतालो मनशा कुळाचेर चलतालो जो आदां येवन देंवचाराक विकून दिलो तो जेजू म्हणटा काळ भरलो आनीक देवाचें राज येवचें जालें तर जेजू जेन्ना सगळे त्रास पॅशन ऑफ क्रायस्ट पिक्चर चोयल्या मातशें कळटा तुमकां सगळीं चोय घरां सुमना एक पाट घाले म्हयन्या एक पाट घाले पूण कोंतान चोय हें पिक्चर घे पयशांनी प्रॉब्लेम ना आडे हुंयसान तर आनीक कितें रोजार कोत्ताय जाल्यार हें पॅशन ऑफ क्रायस्ट जेजू फुडें सगळ्यो वाटो चल्लो ही सगळीं स्टेशनां जेजून केली स्तेसांव म्हणटाय आमी हेजी कोरेजमा आमी कोताय ती हें सागर म्हणटाय त्या कोयताय म्हणटाय आमी तो हें सागर फकत शुक्रारा एकूच दीस न्ही कोरेजमा 4 दीस येताय शुक्राराचे 4 दीस न्ही ते
जिवितांत ओ आमी जेन्ना रोजार कोताय जेन्ना आमगेलो दिसपट्टो आमी जोडटाय तेदोण आमी जेजूगेले कोश्ट आमी नियाळपा जाय दोळ्या मुखार आमी तो पॅशन ऑफ क्रायस्ट जेजूगेले सगळे कोश्ट आमी दोळ्या मुखार दवरपा जाय आनीक रोजार करपा जाय आमकां की आमगेलो बावट आनीक जेजूचेर वाडोता कित्याक जीं स्वता आहाय तीं आमकां आमच्या दोळ्यांच्या मुखार येताय की देवाचें राज येवचें जालें तर जेजू हिंगा लोकांक शिटकावणी दिता की देवाचें राज येवचें जालें म्हणून सांगता लोकांक परगोट कोता जेन्ना जेजू हें सगळें कोश्ट आपणाचेर घेता आनी हुर्साचेर मोत्ता तेन्ना देवाचें राज परतून संवसारांत जिवीत जाता तेकाच लागून आमकां पवित्र कातोलीक जावपाचें हें भाग मेळ्ळां आनीक तुमी तर पयले फावटी तर युट्यूब चॅनलाचेर येयलें जाल्यार व्हिडिओ काबात्री डिस्क्रिप्शनां वसाय आनीक 5-10 मिनटांनी तुमी पवित्र कातोलीक जातोली आनीक तुमगेले गोच्च्यांकूय सांगाय हो व्हिडिओ कोणा मेळटो एकोडे म्युजिकल हेटा भाशेन पास कोनाकाय कोण मेळ्ळा तूं पयलीं पवित्र जाव कित्याक देवान पवित्र आत्म्यान तुका एक कृपा दिल्या तुका गोठाय आदार दिता सगल्यांक बोगसूंक तुजें मन तुजें आयतें कोता तर तूं पयलें मादून घे सगल्यांक बोक्श भुरगीं देखून जाल्यार तुमी पयलीं पवित्र जाय आतांच्या आतां 5-10 मिनटं पुरो आनी म्हाजी मामा डाडाक आनी घरांक सगल्यांक शेमाय शेपायक आनीक तेजे व्हड तुमगेले ग्रेट ग्रँड पेरंट्स जाल्यार तेकाय सांगाय तुमी आतांच्या आतां जिवीत बदलात पवित्र कातोलीक जायात ना जाल्यार तुमचें मरण सारकें लागीं आसा घोडे येता ते वराक ना जाल्यार येता ते दुसरे मिनटीक दुसरी मिनोट घोडी म्हळ्यार दुसरी मिनोट तर आनीक ना जाल्यार रातीच्या न्हिदांत तर हें सगलें तेका तुमी सांगाय सोच सांगाय लिपय नाकाय मस्को मान तेजी साखर घालपाची कांय गरज ना सोच सांगाय तेंचो जीव तेंचो आत्मो वांटोवन दी जाती तूं बेगीन देवाचें राजाचें शिव वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो जेजू नेमलेलो काळ बोल्लो आनीक देवाचें राज येवचें जालें तो देवाचें राज येयलें 2021 वर्सां जालीं पूण कातोलिकांनी तें राज आपणावन घेयलां ते राजाचे दोनी अधिकारी वांगडी आमी जाल्याय आमी फकत देवाचें बरेंपण सोदूं भोंवताय देवाक आमी आपणायला देवाक वेंगयला किंगडम ऑफ गॉड म्हणटाय आमी संवसारांत जावं जशें सर्गार जाता ते भाशेन आमकां फकत संवसारांचे सर्गीचें बरेंपणूच जाय किंग आमकां नाका जेजू देव पवित्र आत्मा आमकां नाका आमकां फकत सर्गीचें बरेंपण आमी भोगूंक सोदताय म्हाका आज कोणें सांगिल्लें की आमी घर घेताय म्हणून लंडनाक तर घर घेताय जाल्यार बरें आहा म्हण तूं म्हाका स्वता हो मनीस पवित्र कातोलीक जावपा जावो ना जाल्यार धर तूं आतां आपल्या मागणी कर रोजार कर म्हणपा लागलो आपूण घर घेत म्हूण तर ताका वॉट्सॅपाचेर रोजार बरोवन धाडलां तें हांव कॉपी पेस्ट करतलो फकत तेगे नांव काडटलो तर हे भाशेन हे पद्दतीन तुमी रोजार कराय आनीक त्या मनशान त्या वखदार रोजार ते भाशेन तर केलें जाल्यार तेगेलें काम त्या वखदार जालें कित्याक ताणें देव जेजू क्रिस्त आपलो रोशना सरवणार धोनी म्हणून मानून गेलो त्या वखदार आनी तेगेलें काम तें घराचें काम घर घेवपा आसलोलें मॉडगेजीचेर तें तेगेलें काम त्या वखदार जातोलें जालें म्हणून हांवें मानून घेयलां तर एश कोन्न आमी मानून घेवपा जाय तर त्या वखदार तुगेलें काम जालें आनीक जोरी तर हो मनीस तर पवित्र रावना तर आमकां बायबलाची दुसरी वळ मेळटा जेजून जायते लोकांक सांगिल्लें आमकां उगडास करपा सांगिल्लें की वच आनीक पवित्र आनीक पातोक आदारी नाका चोय गुगलाचेर टायप करून चोय गो एंड सीन नो मोर बायबल वर्स मारया येतोलें तर आमकां पवित्रकायेन रावपाची गरज कित्याक जेजून कितें सांगिल्लें हिंगा देवाचें राज येवचें जालें तर जेन्ना तूं मानून घेता चुक्यो वळखता सगल्यांक बक्षिता तेन्ना देवाचें राज तुज्या जिवितांत येता तुगेलें काम त्या वेळार जाता मागीर कितें मागीर तुका आनी अडचण येतली
येतलीच ती आनी चूक ना. तूं तरी पवित्र रावना तुका आनी अडचण येतली. घोडये तुका देंवसार जितो मारीत तूं मागीर सेकंड टायम घोडये म्हज्या बोलेर रोजार करपाक घोडये पावपा ना तें म्हज्या सांगपा जायना. आनी येयली ओके आनको रोजार केलें तें काम तुगे मेकळें जालें. तोरी आसतना तूं पवित्र कातोलीक जायना. तर मागीर तुका देंवचार तुगेली केन्ना विकेट उडोवपाक शकता आनीक तुका मागीर रोजराचो आनीक चान्स ना. तर तुमकां स्वता हांव सांगता तर स्वत तुमी मांडून घेयाय आनीक हो देंवसाराक तुमगेलो जीव काडपाचो आनीक चान्स दिनाकाय. सारकें स्वत तें जीव तुमगेलो देंवचार काडटलो जात तितले बेगीन. आनीक हिंगा युकेक घर घेवपाक आनी कोणाक तर मदत जायी जाल्यार तेंय लिंक हांव घातलो. लॉयड्स बँकाचो एक लिंक घातलो वेबसायट तेंगेली गुगलाचेर सान तुमी ती तेजे क्लिक केले तुमगे मागीर डिटेल घालपाच्यो. कोण घोबायलांक घाले आनी भुरग्यांक घाले कितले जाण 3-4 जाणांक देखून घायले जाय सोत म्हाका. पूण 2 जाणांक घालून हांवें टेस्ट केल्या तुका रोखडो 10 मिनटां भितर तुका रोखडो रिपोर्ट येता. नाजाल्यार ताका मागीर फोन म्हणटा करपा पडटा जाल्यार फोन कर कांय प्रॉब्लेम ना. सगळें फुकट तें. आनीक तर तुमकां कळटलें की तुमकां कितले पयशे बँक तुमकां लोन दिता तो पेपर तुमकां रोखडो येतलो इमेलाचेर. तर तो तुका घर लायक जालां ते प्रमाणे तुमी घर सोदपाचें. तुमकां तर बँक 2 लाख दिता जाल्यार तुमचे कडेन कॅश कितू आहाय तें चोयाय. 2 लाखांचे आतां 10,000 भरपा पडटाय कॅश युकेक. यार फी बी कांय ना. यार बारीक कितें आसतलें आदोगानागे बी. पूण हे भाशेन तुमी घर घेयाय. तुमी 10 लाखां घर चोयन तुमकां बँक 2 लाख दिता मागीर 8 लाख खुंयसा हाडलीं 8 लाख पावंड तेश कोन्न चोयनाकाय. तुमकां तरी बँक 2 लाख लोन दिता आनी तुमचे कडेन 10,000 आहाय जाल्यार 2 लाख 10,000 घर चोयाय. आनी मागीर एजन्सी फोन माराय आनी तुमकां तें घर मेळटलें. देवाचें राज येवचें जालें. तर आतां आमी देवाच्या राजांत आहाय. आमी आतां सर्गीच्या राज म्हणटाय आमी तो मेलो जीव दिलो मागीर ताका सर्गीच्या राजांत व्हेलो आनीक नाजाल्यार आमी मागीर आमगेलीं सोयरीं सगळीं स्वर्गार वयतलीं. मेल म्हणटा आमी रोजार करून भोंवताय. आवय तांकां सर्गीचें राज मेळ्ळ्यार पुरो आमी मिस दिताय खूंय पिलार जावताय पादाग्ना लागे थिंगा नाजाल्यार ओल्ड गोवा वयताय थिंगा मिस दिताय. आतां घोडे 5 वजा बोली घेताय आसतलीं मिसां थिंगा दिताय मेलोल्या खातीर. मेलोलो स्वर्गार गेल्या पुरो इफेर ना गेले कांय दिनाकाय मिसां बंद करे. देवाचें राज येवचें जालें खूंय येवचें जालें खूंय येयलें. स्वर्गार आसलो आहा देवाचें राज पूण आतां जेजून म्हळ्यार देवाचें राज येवचें जालें आनी येयलें आतां 2021 वर्सांनी खूंय येयलें संवसारा येयलें. तो देवाचें राज तोरी संवसारा येयलें जाल्यार तुमगेलें पाड कितको आतां जिवितांत कातोलिकां गेले जिवितांत पाड कितको जाता हेरां खबर सोड्याय. यार इंत भितर येयनाय. कातोलिकां गेलें जिवीत पाड कितको जाता. देवाचें राज म्हणटा जेजू येयलें 2021 वर्सांनी आनीक हें देवाचें राज तर तूं भोगतो जाल्यार तूं पवित्र कातोलीक जावपा जाय ना तुका भोगूं मेळना तें. बायबलाचे वेर साचुये मारयांनी तुका पयलें देवाचें राज तुवें सोदूं जाय शिकोवं जाय आपणावपा जाय भोगसूं जाय आनी डिस्क्रिप्शनान सांगिल्लें तें सगळें करूं जाय. आनीक हेर जेजूचे भाशेन जावपाक जाय रायट देवाचे भाशेन जावपाक जाय. आनी मागीर तुका देव सगळें दितलो. आमगे कितें जालां आमगे पत्ती जाला पद्दत आमगे पत्ती जाल्या. आमी सगळें सोदूं भोंवताय आनी म्हणटा आमी मरपा वखदार आमी तेर्सा कोंत घेवन बसतलीं. जे परी हांवें म्हगे श्यामाक चोयली रोजराचें कोंत घेवन बसतालो तेन्ना म्हाका दिसलें की हांवूय जाणटे जातरी रिटायर जातरी म्हाका कांय जायना त्या दोणां हांव रोजराचें कोंत घेवन बसतो मो तेर्स करून आनी त्या दोळा मागीर स्वर्गार वयतो मो. ही पद्दत आमगे गोंयकारांगे जाल्या. तर हें कोंत बोंत म्हणटा तुमकां लाचाय कांय दोनाकाय. हें सगलें आयडल वर्शीप ही सगळीं कोंत भुरग्यांक गोंडे घाताय. भुरग्यांक तुमी दुखून बसी पोंदा उडयताय व्हिडिओ चोयाय तो मुगेलो. ही सगळीं फकाणां संवसाराचीं. मागीर कोलवा फार्मा रितीर हें बांदताय हातीक कांय बांदनाकाय भायर मारे लाचाय उज्यान घाले कांय घरां दोनाकाय. हें ही सगळीं आयडल वर्शीप. आमगेलीं फेस्तां इगोजेन परबो कित्याक दोल्याय सांतांच्यो सायबिणीच्यो ऑर मिनीन जेजूच्यो कोणाच्यो जावं त्यो परबो कित्याक दोल्या इगोजी न्हू आमकां उगडास करपाक की आमी पवित्र कातोलीक जावपा जाय. जिवीत आमी न्हवसरूं जाय बदलूं जाय जें त्या लोकांनी केलें जाचें फेस्त जाता तेजे भाशेन जिवीत
आमचें जावंक जाय म्हणून आमकां इगोर्ज उगडास कोता. पूण आमी कितें केलां, आमी तेजो फायदो भलतो काडला, ताजो आमी अर्थ भलतो काडला आनीक आमी तें मनां घेवन आमी चलताय आनी आमचें निसवणपण जाता. जोरूय तरी देवाचें राज संवसारांत येयलें 2021 वर्सांनी तें कातोलिकांक भोगूंक मेळ्ळो ना. हे फाटले 100 वर्सांक हांवें मुगे दोळ्यान 2-3 पिळगी चोयल्याय. मुगे माय पाय गेली, मुगे शामाय शापाय गेली, 2 पिळगी हांवें चोयल्याय. आनीक तिसरी पिळगी मुगे मामगे डॅडीगे शामाय शापाय गे स्टोरी म्हाका तेणें सांगिल्ल्या. तो 3 पिळग्यो हांव आयकोन चोयन आनी आयकोन जाणा. तर तिनी पिळगेक हें देवाचें राज कोण भोगूंक पावलो ना कातोलीक. सोडून आमगेले गोंयचे साहेब म्हूण 450 वर्सांनी तेका सोडल्याय. आनीक उरलो कोण 5 जेवाज आनी 5 आग्नेल. तर ह्या दोगांकूच सोडून आनीक देवाचें राज कोण भोगूंक पावलो ना गोंयांत. कोणें अजापा मिलोग्र्यो केलो न्हय. चोयाय तुमी नोदोरमान चोयाय. आनीक हें आमी कित्याक भोगूंक पावलो न्हय काय? जेन्ना रोसणार देवान जेजू क्रिस्तान आमकां सांगिल्लें देवाचें राज येयलें, तर आमी कित्याक भोगूंक आमी पावनाय? जेजून आमकां आमच्या बापा देखून शिकयली, स्वर्गार जाता तशें संवसारांतूय जावं. तुजें राज आज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांतूय जावं. तुजें राज आज आमकां येवं. तर आमगेल्या जिवितांत हें राज देवागेलें कित्याक येना? आमी संवसारांत आहाय, आमी मार्सां आहाय, मुनां आहाय, ज्युपिटरां आहाय. तर आमी कातोलीक जायन देखून आमकां कित्याक भोगूंक मेळना? खूंय चुकलें काय आमी? सगलीं गोंयकार कातोलिकां हितून नालायक जालीं कित्याक? आमी आमगेली माय पाय शेमाय शापाय आनी तेंगे शेमाय शापायगे आमी पद्दत आमी उजार केली देखून. पूण आतां तें सोडया पुरो. हें नालायकपण एका म्हुटाय कितें? फुल्स. जेजून म्हणलां जायत कडेन बायबलाचेर गुगलाचेर टायप कोन्न चोय. फुल्स म्हणलां. ना जाल्यार दुसरें उतर आहा इंग्लिशीन इग्नोरंट म्हणून. तूं जाण जायन नेण आसल्या भाशेन कोता. तेंय पिशाचे भाशेन फुल्स आनी इग्नोरन्स एकूच. तुगेली चिंतपाची सिस्टम ब्रेकडावन जाल्या. तुगेली तकली करप्ट जाल्या, इस्क्रेप जाल्या. तेका लागून आमी हें देवाचें राज आमी संवसारांत भोगूंक पावनाय. देवाचें राज म्हळ्यार सगळ्यांक अजापां मिलाग्रो करपाचें जें जेजून केलें तेका देवाचें राज म्हणटाय आमी. 3.5 वर्सां देवान जेजूचें राज संवसारांत अणभवून दुसऱ्यांक ताचो अणभव दिलो. तर आतां आमी दर एक कातोलिकान हें देवाचें राज आमी भोगया संवसारांत. सारकें सोंपें 5-10 मिनटां पुरो. जिवीत बदलात आनीक शिव वर्तमान मानून घेयात. आतां तर हें देवाचें राज भोगतो जाल्यार जेजून वचो कंडिशन घायलां. कोण दीस हांव आहा. जिवीत बदलात म्हणटा जेजू. आनीक शिव वर्तमान मानून घेयात. तर हें कंडिशन आमकां आहा. कितें करपाचें? तुमी म्हणटलीं यार खंय वयतलीं? यारांक कितें जातलें? यार मेल म्हणटा व्हडल्यो तुमकां कॉदी कित्याक जायो? ती मेल म्हणटा खंय वयतलीं? ती स्वर्गार वयताय, तांकां सर्गीचें राज आहा, ती कातोलीक काय न्ही. हें तुमकां ही फालतू तुमकां कित्याक जाय खबरो? तुमकां जेजू सांगो तें करयाय न्ही. जेजून एक सांगिल्लें तें तुमकां करूंक जायना. म्हजी खबर परगटात, सगळ्या संवसाराक वचात. म्हज्या नांवान सगळ्यांक म्हजें शिस्त करात. हें आमकां करूंक जायना. दुसऱ्यांचेर हात दवरात, दुयेंसां दुसऱ्यांची बरी करात. तुमी सगळीं दुयेंसां मोत्ताय चिड्डोन. दुसऱ्यान खंय बरी करूंक पावताय. तर आमी हें सगळें वायट सोडल्यार हें सगळें आमचे कडेन जाता. हें सगळीं कातरां तें सगळीं फकाणां, कॉमेडी आनी तियात्र हें चोवपाक सोडया. हें सारको टायम वेस्ट. तो चोयन चोयन मरोन सगळीं कातोलीक गेलीं. आमगे घरचीं देखून तें चोयन चोयन बाडी मरोन गेलीं. इफेर्ना गेली बाडी. आतां आमच्यान कांय करपा जायना. जिवीत बदलात आनीक शिव वर्तमान मानून घेयात. कितें करपा आमी जिवीत बदलपाचें? कितें करपाचें? आमी वोसोन आनी कितें आतां चोय गाडी बाडी तुगे कोणो मेली म्हण तूं जायत गोंयकार बुलेट घेताय. तेंगे आटे बाटे सगळे इंजीन बिजीन स्टिली कितें आहा तें कोणें गेलो आसता घी बी. ते मागीर काडटाय क्रोमिंगा धाडटाय बेलगांव नाजाल्यार खंय माद्रास खंय क्रोमिंगा धाडटाय क्रोम करपाक. आनी न्यू जाता.
ते भाशेन आमी जिवीत बदलात म्हळ्यार कितें आमी क्रोमींग आहा आमी बायलां कितें आमगे मेकअप बदलपाचो प्लास्टीक सर्जरी करपाची हें सांगिलां जेजून आतां लोक व्हडली प्लास्टीक सर्जरी करून वताय कितू मेकअप मारताय कानाक कितू तोपताय चेडवांगे कानां चुयाय 3-4 कडेन तोपलो आसोता कोण नाका तोपताय कोण ओंठ तोपताय कोण दोळ्यांको मावली तोपताय कोण दोळ्यां हें देखून तोपताय म्हळ्यार चुयाय तुमी हें सगलें करूंक हितून कातोलिकूय आहाय शामील चुय कातोलिकां बायलां कानां बुराक चुय कितू आहाय ते वद्दांच्या हें सगलें देंवसरा गेलें तेंकां तेंचो जिविताचो मोग ना तेका लागून तेणी लोकां गेलें एटेन्शन लोकां गेलो मोग आपल्या सोरशीं ओडूंक हें सगलें लोक कोता मेकअप बेकअप कोत्ता ते लोकांक ती सगलीं देंवसरागे सारके गुलाम ते आजाराचे आजार तेंचे देंवसार भितर आहाय ही मेकअप लिपस्टीक पळ बी लायताय लोक सगलीं आजाराचे आजार तेंचे देंवसार भितर आहाय कित्याक तांकां तांच्या जिविताचो मोग ना तांकां व्हडलें मेकअप व्हडलें हिंगा थिंगा कान तोपप नाक तोपप आनी कितें हें सगलें तेंगेलें देंवसरा गेलें देवान दिली ती कूड ते कोडे तें सोंसूंक जायना ती म्हणटा हांवें बरी दिसनाय आमी काळी आहाय तेका लागून मेकअप मारताय आमी बरी दिसना आमी कोण चोयना कोण मांदून घेना तेका लागून आमी कान तोपताय आनी कितें हें सगलें आमी लच्छाणां कोताय तर आमी हें सगलें देंवसरा गेलें सोडून दिवपा जाय आनीक हें देवाचें राज आमी आपणावपा जाय कितको न्हू जिवीत बदलात हें सगलें बंद कोरयाय हें मेकअप बेकअप सगलें सोडयाय आतां कान तोपलें ती कितें कोतलीं कान पुरोवपा जातलीं काय म्हटलीं तुमी ना आसूं फकत एक काना तूं गायल्यार पुरो हेर सोडयाय आनी चेड्यान बेड्यान कान तोपले चुयाय तुमी आसूं आनी कोतलीं कितें काना तूं घानाकाय चेड्यां सांगोता तर हे भाशेन तुमी देवागेले पद्दतीन संवसार तुमी जियेवपाचो नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें म्हळ्यार आतां येयलें 2021 वर्सांनी जिवीत बदलात हें सारकें गरजेचें हें सारकें कंडिशन गरजेचें जे परी आमी एक फॉर्म भरताय ऑनलायन थिंगा एक हें आसोता कितें एक धाकलें बॉक्स आसोता तितून टीक करपाचें कितें म्हूण बरयलो आसोता आय एम नॉट ए रोबोट तर तें तुवें टीक केल्यार तें मागीर सेंड जाता ऑनलायन ना जाल्यार हेर बँकाक केसलें फॉर्म भर तूं प्रिंट आवट बी काडलो आहा तुका पोस्ट करपा जाय थिंग सकयल सायन म्हळ्यार कॉलम आसोता एंडा आनी थिंग जायते नोट्स आसताय तें तुवें सगळें मांदून गेलें म्हणटच थिंग बॉक्स टीक करून मागीर तुवें सायन मारपा जाय की आपण मांदून येयलां आपण सगळो जिम्मेदार हें बोल तें रायट आहा म्हणून तूं सकयल सायन मारता ना तें फॉर्म वॅलीड जायना ते भाशेन आमी जिवीत बदलूंक जाय जेन्ना तूं जिवीत पवित्र कातोलीक जायन हे बायबला उद्देशीन तूं जियेतलो तेन्नाच तुगेलें जिवीत देवाचे लागीं देवा मानपाचें जिवीत तुगेलें जातलें देवाचें राज तुगेल्या जिवितांत देंवोन येतलें जेन्ना तुगेलें नांव सर्गीच्या बुकार एंट्री जातलें मान चुयाय बूक ऑफ लायफ म्हूण मारे बायबल वर्स तेन्नाच तुगेल्या जिवितांत बरेंपण येवपाक तुगेलो एकावंट स्वर्गार जालो क्रिएट जालो चालू जालो आनीक तेन्नाच तुगेलीं बरेंपणां तुगेल्या जिवितांत सगलीं डावनलोड जातलीं जिवीत बदलात म्हळ्यार कितें जिवीत सगलें सोडयाय वायट भितरलें तुगेलें मन तुगेलें काळीज आनी तेज्या उद्देशी मागीर तुगेलीं उतर जाताय आनीक तुगेलो वेव्हार जाता आनी कोरन्यो कॅरेक्टर म्हणटाय आमी जेजूगे कॅरेक्टर पळय आहा ती आमगे जावपा जाय जेजूगेलें जिवीत पळय आहा तें आमगे जिवीत जावपा जाय एका म्हणटाय जिवीत बदलप सारको सोंपो एग्जांपल आहा एक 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 वस्त कर म्हूण सांगोंक गेल्यार तें टायम लागतलो जेजूच्या भाशेन तुमी जिवीत कोराय आख्खो बायबल आमी जाणाय बायहाड आख्खो आहा मोती आहा काळजां आहा सगळो आहा पूण आमगेलें जिवीत बदलप आमगेलें जालो ना आमकां सगळें खबर आहा जेजून कितें केलें जेजू कोण आनी जेजू कित्या लागून येयलो जेजू कित्या लागून मेलो फकत आमगेलें एकूच उरलो आहा आडोन कितें जिवीत बदलपाचें तें आमी जिविताक लावपाचें ते भाशेन आमी जिवीत करपाचें सगळें जाणाय आमी कातोलीक आहा तेका लागून तुमकां सांगोत हांव आमकां 5-10 मिनटां सुबेज पवित्र कातोलीक जावपाक जिवीत बदलूंक आमकां 5-10 मिनटां सुबेज फकत तुगेलें मन तुवें
शिव वर्तमान मानून घेवपाचें. जिवीत बदलात आनीक शिव वर्तमान मानून घेयात. जेन्ना तूं हें मुगेलें डिस्क्रिप्शन वाचून तूं तुगेलें जिवीत बदलूंक ट्राय करतलो, बोगसूंक ट्राय करतलो, तेन्नाच शिव वर्तमान तुगेल्या जिवितांत हें तूं मानून घेतलो. म्हणल्यार सगल्यो वस्तू तुगेल्या जिवितांत अजापा मिलाग्रो जावपाक कोमेस जातल्यो. तर दर एक कातोलिकाक जेजू सांगता की जिवीत बदलून घेयात. सगळीं स्वता आमकां खबर आहाय. आमी दर एक आयताराक ना आतां लोक डेली देखून मिसा आयकोता. तर दर एक आयताराक आमी स्वता म्हणटाय कितें बावाटाची उचाळणी म्हणटाय, रोजार बावाटा मागणी घालताय, मागीर देवाचो गूठ परगटूं हें कोताय आनी म्हाजी शांती दिताय, सगळें कोताय आमी, सगळें खबर आहा आमकां. पूण आमी फकत जिवीत बदलूंक आमी आयतीं जावं नाय, तयार जावं नाय, वा राजी जावं नाय. तर हें आमी आतां करया 5-10 मिनटां पुरो. यार आमगेले माय पायन म्हणटू आमकां हो कातोलीक धोरोम आमकां दिलो आहा. पूण तिंची बाडी मरोण इफेरना गेली. आतां आमी तरी हें बंद करया. तीं इफेरना देखून बरीं खुशाल जातलीं की आमी तेंगेलीं भुरगीं, तेंगेलीं नातरां, तेंगेलीं पोतरां सोतरां तरी स्वर्गार पावलीं म्हणून. तर ही खुशालकाय तेंकां इफेरना देखून भोगूं मेळटली की तीं एक पावनाय पूण आमगेलीं आपल्यागेलीं फॅमिली मेंबर तरी स्वर्गार पावलीं म्हणून. जिवीत बदलात. आज बरेपण आमकां येतो जाल्यार कितें करपा जाय आमी जिवीत बदलूंक जाय. नाजाल्यार तुमकां एग्जांपल दिला पयलो स्टार्टिंगाक की रोजार कर लोक सांगतलो ना न्ही करपा जाता रोजार. त्या वखदार तेका सांगपाचें तूं मानून घे म्हूण जेजू तुगेलो दोनी रोसणार आनी तूं सगळ्यांक बक्षिता, सगळ्यां थंय मोगान भोंवता म्हूण. जालें तेगे काम जालें. काम जालें. ओयजा आतां दांड दिलो. एसो जाला आमगे गोंयकारांगेलें. दुयेंती आमी रितीरां भितरां रोजाराक घेवन धांवताय. तीं एका सुमया बरी जाली म्हूण तूं तेणी मानून घेवन कितें पड करपा लायलोलें तीं कोन्न ताट करून तेंकां बरें पड मेळ्ळें म्हूण तूं रितीरां. मागीर जालें. यार कोणा पण गेलो ना तें. तो मनीस बरो जाल्यार पुरो. जे पळय आमी हॉस्पिटलांत वयताय त्या मनशा बरें करपाक ते भाशेन लोक रितीरां घेवन वयता. तो एकलो मनीस बरो जाल्यार पुरो. यार तेजे बाराबर फामिली गेली ती तेजे बेस साद राव. तर तोय मागीर मनीस थिंगसान रितीरां तूं भायर सरलो वा तेका बरेंपण मेळ्ळें तेका मागीर कांय खबर ना कितें करून मेळ्ळें तें. तो म्हणटा आपल्या गोंयच्यान हितू देसपेस करून हाडली, हितू ट्रेनी टिकेट काडल्या, हितू बसी टिकेट काडल्या, नाजाल्यार टॅक्सी कोन्न हाडला, ना कितें कोन्न येयलें प्लेनाचें येयलें अदीं चड सिरियस आहाय जाल्यार कितें हितू देसपेस कोन्न हाडली तेच फळ मेळ्ळें आमकां. भुरग्यांक गेलो हें गेलो नातरांगे देसपेजाचो देवान म्हाका फळ दिला आनी बरें केलां. हेका लागोन आमी गोंयकार कातोलिकांनी मार खायला. तर आमी हें सगळें वाड पडे, आड पडे, पाड पडे चिंतप आहा तें आमी सगळें सोडपाचें. नाजाल्यार आमगेले मायपाचे पुर्वजांचे भाशेन आमी इफेरनांत मागीर लासपाचें. इफेर्न पयस उरली म्हूण तूं पयल्या संवसारांत घडये तुका घडये उणी जिवीत मेळत, घडये तुका देवाचे काकुटीन घडये थोड्यांक लांब जिवीत मेळत 60-70 देखून मेळत. पूण कितें करून सारपा तीं सगळीं कश्टांनी त्रासांनी वळवळ्यांनी सारपाचीं संवसारांतूच तेंचें इफेर्न तेंगेलें. थिंगसान इफेर्न तेंगे चालू जाता संवसारांसान. तर असल्या जिविताचो कांयच फायदो ना. तर जाता तितू बेगीन आमी जिवीत बदल्या. जिवीत बदलात आनीक शिव वर्तमान मानून घेयात. 2 कामी आमी करपा जायीं. शिव वर्तमान मानून घेयात. तुमगे शिव वर्तमान बरोय नाकाय. तेंकां पाद्री गेलें, तेंकां माद्री गेलें, तेंकां मोठवाश्यां गेलें, तेंकां ब्रादरां गेलें, प्रिचरां गेलें. तुमगे ओन बायबल बरोय नाकाय तुमी. जेजून पड कितें सांगिल्लें तें करयाय. थिंग बरयलो आहा. जेजून सांगिना सगल्यांक आपलें शीस करात सगल्यांक. पाद्री माद्री म्हळ्यार जेजूगेले शीस. आनीक जेजू सांगता तेंकां वसोन सगळ्यांक शीस करया म्हणटा दुसऱ्यांक. म्हळ्यार कितें दुसऱ्यांक सगळ्यांक आख्ख्या संवसाराक पाद्री आनी माद्री करया म्हणटा. संवसार हाडतो कितें करून. तुमगेलो फाल्स बायबल बरोय नाकाय. देंवसरान तुमकां धाडायन सारकीं काबां केलीं पुरो सोडयाय तें. जे पळय तुमगेले माय पायक तुमगेले शेमाय शेपायकान तुमगेले आदली पुर्वजां पळय देंवसरान मारून काबां केल्याय ते भाशेन तुमगेलो वेळ तोच लागीं पावला. केदो मरत म्हूण सांगो जायना आनी चान्स घेनाकाय. बसलो आहाय आनी कोदला वयले उठ नाकाय. आतांचे आतां जावाय. मागीर आमी नाचोंक कळना जाल्यार आंगवणा कडेन म्हणटाय.
तो एक्सिडेंट जायन मेलबाडो बरो आसलोलो. तुमची तकली पेड्ड्यार जाल्या. देंवचारान काबां केलें तुमकां. नाका तें उलयताय. जाय तें कोराय. तुमकां तरी बरें जिवीत तो संवसारा सारूंक जाय हेंचूय सांगिलां जेजून. जिवीत बदलात आनीक शुभ वर्तमान परगोट. शुभ वर्तमान मानून घेयात पयलें. हें सारकें फर्स्ट स्टेप. जिवीत बदलूंक जाय. सगळें सोडयाय. टीव्ही, इंटरनेट आनी कितें फेसबूक हें तें सोशलायजींग जावपाचें सोडयाय. जे मेरेन तूं सोशलायजींग सोडना ते मेरेन तुज्या जिवितांत बरेंपण येवपाचें ना. ओके. तुवें त्या वक्तार मांडून गेलें, कोणें रोजार केलें, खूंय गेलीं रोजार केलें, रितीरां गेलीं, बरीं जालीं, बरें आहा म्हूण तूं. तितून वायट कांय ना. पूण कितें स्टार्टिंगां सांगिल्लें तुमकां की तुमकां तर वायट जिवीत तर सोडनाय जाल्यार तुमी तर पातोक पोत्तून तर वायट जिवीत तेंची तुमगे सोशलायजींग सोशल मिडिया तर पोत्तून तुमकां चालू तुमगे तशी उरली चालू उरली जाल्यार तेजें वायट येवपा आहा तुमचेर. वायट येवपा आहा. तें चुकपा ना. एक दुयेंस गेलां, एक बरेंपण मेळ्ळां, एक घर मेळ्ळां आनी वायट येवपा आहा आतां. हितून हांवें तुमकां रोजार केलो मुगे टायम कांय पेड्ड्यार जायना हितून. देवान तुमकां संदी दिलोली की तुमकां हे अजापांतले मिलाग्रींतल्यान सांग तुमी जिवीत बदलूंक आनीक शुभ वर्तमान मानून घेवंक ही तुमकां देवान जेजून संदी दिलोली. जेजूच्या कोश्टा आनी मरणा उद्देशी ती तुमी मानून घेवं ना. पोत्तून देंवसरा गेलें जिवीत तुमी आसलो तशेंच तुमी सारूंक लागोली. आनी तेका लागून घोडे दुसरी पाटी रोजार करपाक घोडे तुमी पावपाची न्हय. घोडे चान्स मेळत तुमकां आनीक देखून रोजार करपाक. एक एक घोडे तुमगे प्रश्न सुटावो जायत. पूण सोयऱ्यां गेलें कितें? तीं साल्वा जातलीं ना. तेंचेरय वायट दुयेंसां येयत रावतलीं. तर जे कोणाक हें प्रवचन पावलां, जे कोणाक देवान कितें करून पयलो हात लायलो पयलो कितलीं वर्सां जालीं तुका बरेंपण मेळ्ळो मिलाग जालोली आतांचे आतां जिवीत बदललें तुमचें आजून जिती आहाय जाल्या तें सोडय बंद कोराय सगळें आनीक पवित्र जाय. वळ 16 एकदां जेजू गालिलियाच्या दोरयाचे देगेच्यान चलत वेतालो. त्या दोरयांत सिमांव आनीक ताचो भाव आंद्रे पागेरां मारताले कित्याक ते कारवी आसले. तांकां जेजून देखले. येवकार यूट्यूब लायव्हाचेर तुका आनीक तुज्या फॅमिलीक जेजूच्या नांवान सोत्रा. आनीक जेजून तांकां म्हणलें म्हज्या फाटल्यान यात आनीक तुमकां हांव मनशांक दवरता तसले कारवी करतलों. आनीक रोखडेच सिमांव आनीक आंद्रे झाडां थंयच सांडून जेजूच्या फाटल्यान गेले. आनीक थंय तावन मातसो फुडें वचोन जाबेदेवाचो पूत जाकोब आनीक ताचो भाव जुआंव व्हड्यार रांपणी सारक्यो कोत्ताले. ते जेजून देखले आनीक रोखडेच तांकां आपयले आनीक जाबेदेव वाक आपल्या बापाक मानाया बरोबर व्हड्यार सांडून ते जेजूच्या फाटल्यान गेले. ते कापेरनावाक गेले आनीक रोखडोच सोनवारा दीस देवस्थानांत भितर सरून जेजू तांकां शिकोवंक लागलो. तर आमकां हिंगा सारकें दिसोन येता साप दिसोन येता की जे मनशांक जेजून आपयले ते आपल्याचें सगळें सोडून जेजूच्या बरोबर गेले. काम धंदो आनीक कांय तेणी चोयलोलें ना फाटीं वळोन आनी तेणी चोयलो ना. हे चारूय जाणां जेजूच्या फाटल्यान गेले. जेजून तांकां कितें म्हणलें म्हज्या फाटल्यान यात आनीक तुमकां हांव मनशांक दवरतात तसले खारवी करतलों. तर दर एक कातोलिकाक जेजून 2021 वर्सांनी म्हणलां म्हज्या फाटल्यान यात आनीक तुमकां हांव मनशांक दवरतात तसले खारवी करतलों. हो संदेश जावन आसा दर एक कातोलिकाक. कितें करपाचें? मनशांक दवरपाचें. आमी मनशां दोत्ताय काय मनशांक आमी सोतायताय? कितें कोत्ताय आमी मनशांक? मनीस म्हळ्यार आमगेले जायते दुस्मान आहा. एक मनशा गेले जायते जाण दुस्मान आसताय. तर जेजून कितें म्हणलें
मनशांक दवरतात तसले तर आमकां हिंगा सारकें दिसून येता की आमगेले जिवितांत वायट आसपाक जायना. कित्याक आमी दुसऱ्यांक बरें करपाचें. मनशाक दवरप म्हळ्यार कितें? मनशाचें जिवीत न्हवसरूंक आमी आदार सोजमणी आमी बायबलाची दिवपाची. दर एक कातोलिकान फकत तें पाद्री गेलें आनी माद्री गेलें काम न्ही. दर एक कातोलिका जेजून म्हणलां वचात सगळ्या संवसाराक म्हज्या नांवान सगळ्यांक म्हजें शिस करात. कोणाकूच सगळ्यांक फकत वसात आनी फकत तुमी पाद्री करपाक भुरग्यांक सोदून हाडात आनी तांकां पाद्री करात. खूंय बरयलां ना. तर आड तुमगेले मतींतुल्यान भायर काडपा जाय. तूं सुसेगाद मोज्या माता फॉल्ग माता आनी काम म्हणटा पाद्री गेलें. जेजून आमकां सारकें सांगलो आहा वचात आख्ख्या संवसाराक आनीक बरी खबर फरगोटात. म्हज्या नांवान तांकां म्हजें शिस करात. हें सारकें गरजेचें. ताका लागून जेजून हिंगा आपल्याक आदार करपाक देवाची खबर फरगोटूंक जेजून शिसाक विचून काडले. आनीक आज संवसारांत जावन आसाय आमी जेजूचो आदार. जे परीन जेजून शिसाक विचून काडले ते परीन जेजू दर एका कातोलिकाक आपयता. हे पवित्र कातोलीक जाय आनीक मनशांक साल्वार करात. मनशांक दवरतात तसले खारवी करतलो. तर आमी कितें म्हणलें रोखडें आमी जळटाय. आमकां तेगे कितें पडलां तो आमी कितें सांगता तेगे काम तेणें करपाचें. ओके पूण तुमी कातोलीक न्ही. तुमी जेजूगे खबर आयकलो ना. दर एक मनशान कितें करपा जाय तें हिंगा आयकलो ना तुमी. हो सारको मार्क 1 आहा चॅप्टर 1 आहा. आतां एवांजल कमेस जाला आनी जेजू कितें सांगता मनशांक दवरतात तसले खारवी करतलो. तर तूं तुगेले धंद्याचेर आहा जाल्यार जेजू कितें म्हणटा तुका मनशांक दवरता तसलो बिझनसमॅन तुका हांव करतलो. तुमी तर ल्हान भुरगीं आहा इस्कला वयताय जाल्यार जेजू कितें म्हणटा तुमकां इस्कला वयताय त्या भुरग्यांक धरूंक तुमकां हांव करतलो. जी कामाक वयताय तांकां कितें म्हणटा जेजू जी कामाक वयता तांकां दवरपाक हांव तुमकां करतलो. जी घराको हावज वायफ आहाय बेकार आहाय तांकां जेजू कितें म्हणटा सगळे हावज वायफांक दवरपाचे मनशां तुमकां हांव करतलो. बायलो तुमकां हांव करतलो. तर हिंगा दर एक मनशाक जेजून हुकूम घायला की सगळ्यांक आमी साल्वार करपा जाय. सगळ्यांक. तर साल्वार कितकोन जातली. जेजू गेले 12 शिसां आमी चोयल्याय. एकलो शीस म्हण तूं जीव दिन मेलो. इकर उरले 11 शिसां गेले आमी वेव्हार कोरन्यो आनीक खबर फरगोटपाची तेंगेली आमी दर एक संवय आमी तेंगेली चोयल्या. तेज्या उपरांत म्हणटा आमकां सांत आहाय सायबीण आहा पयलीं. तर सगळ्यांक आमी चोयलें. तेणी कितें केलां जेजून पळय केलो सांगलोलें तें तेणी केलें. मनशांक दवरपाचें खारवी करतलो. तर तुगेले दर एक तुगेल्या जिवितांत पळय आर्त दिलो आहा देवान. दर एक आर्तींतल्यान तुमकां हांव मनशांक दवरपाची मनशां करतलो. तर आमी मनशां दवरपा जाय. आमी कितें दवरूं वयताय आमी गिरेस्तकाय आनीक हेर सगळ्यो संवसारी वस्तू आमी दवरूं वयताय. मनशांक सोडटाय. मनीस म्हणटाय तुमी आमगे दुस्मान. मनशां जीत देखून मारताय सुपारी पयशे मेळटाय म्हणून. आनीक मागीर शेजरां गेलीं भाटां आनी घरां आनी हेर वस्तू मागीर पाड घालताय तुमगे नांवार कोताय तें कोताय. मनशांक दवरपाची सोडून आमी संवसारी वस्तू दवरूं वयताय. सगळीं कातोलीक आमी हिंगा चुकताय. बरी काम दवरूं वयताय. सगळें आमी संवसारी वस्तूंचें आमकां दुयेंस लागलो आहा. सगळीं आमी संवसाराचे आशेक लोभ दवरलो आहाय कातोलिकां. जेजू पयलेच 24 वरां वचय आतां भायर सरला देवागेली खबर परगोटूंक. जाल्यार जेजूगे कितें संदेश
हांव मनशांक दवरता तसलीं तुमकां करतलो, दर एक कातोलिकाक करतलो, मनशांक दवरता तसलीं. हिंगा जेजून हारव्यान दवरले तेका लागून जेजून म्हणलें हांव मनशांक दवरता तसले खारवी तुमकां करतलो नुस्तें मारपाचें. तर जेजू म्हणटा तुमी नुस्तें मारताले न्ही, आतां ये चलया, आतां आमी मनशां दवरया. तुमी नुस्त्या दवरताले न्ही, नुस्त्या दवरया, हे मनशां दवरया आतां. हेजो अर्थ म्हळ्यार कितें, मनशां आमी दर एक मनशाक आमी साल्वार करपाचो हो आमगेलो हक जावन आसा. हक हक म्हळ्यार रायट. तूं एक कातोलीक म्हणून आहा हो तुगेलो हक, रायट. आनी दुसरो वेस मेळटा आमकां एक सापोर्ट करतो जाल्यार की सगळ्या पयलें तुमी देवाचें राज आपणायाय आनी हेर सगल्यो वस्तू तुमकां हांव दितलों. हेर सगल्यो वस्तू देव तुमकां दितलो. तर पयलें आमगेलें मूळ पयलें आमी सारकें जिवीत आमगेलें कोमेस करपा जाय. मूळ जिवीत आमी सारकें कोमेस करपा जाय. तर हें मूळ जिवीत कोमेस करपाक दर एकल्याक आदार जाता कोण, माय आनी पाय. तर माय पायचेर सगळें अवलंबून आहा आख्खो तेंगेलो घोराबो. जेन्ना काजारी साकरां येतात तीं भितर सोदताय तेन्ना जीं दोगांय कितें कोत्ताय तेजो परिणाम तेंगेले आख्खे पिळगेक उरतलो सकयल. जी पिळगा जीं भुरगीं नातरां पोतरां सोतरां इतलीं तेंचे वयल्यान सगळ्यांक ह्या दोगांकलोय एफेत सगळ्यांक उरतलो. फकत DNA न्ही, DNA म्हणटा आमी माय पाय घेया हायच म्हण तूं, पूण कोरन्यो सगळें A to Z आमी फकत DNA चे वयताय. पूण जो माय पाय कोत्ता पाप तेजें भुरग्यांक दिवपा पडटा जाप. आनीक आमी जाप दीत येयले. आतां म्हाका फकत पवित्र कातोलीक जाले 6 म्हयने जाले, 7 म्हयने जाले. तर तुमी आतांचे आतां पवित्र कातोलीक जाय आनीक तुमगेलें जिवीत सांबाळाय, जीव सांबाळाय. डिस्क्रिप्शन वसाय तुमी तर पयलीं पाट तर व्हिडिओचे येयलें जाल्यार चॅनलाचे येयलें जाल्यार डिस्क्रिप्शन वसांनी 5-10 मिनटांनी पवित्र कातोलीक जाय. ना जाल्यार गोळ्या तुमकां देंवचार दुसरे मिनटेक वराक न्ही, दुसरे मिनटेक ना जाल्यार दुसऱ्या वराक ना जाल्यार रात्यांत पयलीं येता मिनूट. तर एक देखून घोडी कोणाच्याच मनशाच्या हातींत ना. तर सगळ्यांक गरजेचें पवित्र कातोलीक जावपाक. आनीक देवानूय तेणें सांगिल्लें गुगलाचेर टायप करून चोय, आय गिव यू फ्रीडम टू चूज बिटवीन गूड एंड बॅड. देर इज गूड एंड बॅड इन दीस वर्ल्ड, बट आय टेल यू चूज लायफ. जेजू म्हणटा मरण आनी जिवीत संवसारांत आहा, पूण हांव तुमकां सांगता जिवीत तुमी मांडून घेयाय. तुमचें जिवीत, तुमचो जीव संवसारांत एक लांब जिवीत मेळटा तसलो तुमी तुमचो संवसार कोराय. तर हें आमकां दर एक कातोलिकाक हें देवागेलें सांगणें आहा. जरूय वायटूय संवसारांत आहा, पूण देव आमकां सगळ्यांक बरें आपणायाय म्हणून देव आमकां खूद सांगता. जरूय देवान आमकां स्वतंत्राय दिल्या, कितें जाय तें आपणावपाक, बरें ना जाल्यार वायट. देव सांगता बरें घे. तर हेजेर आमकां कळोन येता की देवाक कोणाकलें वायट जालोलें नाका. ह्या संवसारांत कोण इबाड जालोलो नाका. ह्या संवसारांत तूं इबाड जावप म्हळ्यार सारको इफेर ना वचप. तर आमी सारकें आमगेलें मन शातूर दवरपाचें. जे परी मनजात आपल्यालो शिकार करपा वयता तेका जेन्ना भूक लागता, तो मनजात शिकार करपा वयता तेगेलें मन सारकें शातूर आसता, ना तो उपास मेलो. ते भाशेन देंवचार आमच्या मोतींत ताळण्यो घाता, चिंतनां घाता. आमगेलें मन सारकें शातूर आसपाक जाय, ना जाल्यार आमी मेलीं खंयच्या वखदां एनी टायम देंवचार विकेट उडयतलो. जरूय तर मनजात तर हितू शातूर रावपाक शकता. कातोलिकां हितूली नालायक कित्याक जालें, आमकां देंवचार बुडोवन मारता, खाता, सारकीं काबार कोत्ता, दुयेंसांनी उडयता, एक्सिडेंटान मारता, काम गेलीं बेकार जालें, लोन काडलो लोन भरूं जायना,
हें कित्याक घडटा? कित्याक तुमी जेजूचो संदेश, जेजूचो उलो तुमी बेऱ्या कानार घेयला. जेजूचीं उतरां आयकोंक वाचूंक तुमी कुड्डीं जालीं. ताका लागून जेजून आनी एक वड म्हणल्या आयच्या बायबलाचेर, दोळे आसात तांणी पळोवचें, कान आसात ताणें आयकुचें. तुमकां हांव मनशांक दवरतात तसले कारबी करतलों. तर आमकां दर एक कातोलिकाचो हुस्को आमकां आसपा जायो. दर एक कातोलिकाक आमी सोजमणी दिवपाक जायी. तेगेलें मन बदलून, तेगेलो वेव्हार बदलून तो पवित्र कातोलीक जायन दुसऱ्यांक तो एक आदार जावपाक आनीक दुसऱ्या मनशाचें जिवीत तो साल्वार करूंक पावोवपाक. हो आमगेलो दर एक कातोलिकागेलो हो कायदो, मूळ कायदो. जे परी आमी भुरग्यांगेलें जिवीत आमचे माय बापायच्या हातींत दवरलेलें आहा, जेन्ना भुरगीं कुसव्यांत वचतात त्या दिसाकसान भुरग्यांगेलें जिवीत माय बापायगे हातीं आहा. तीं जल्मां बरीं करून येतलीं नाजाल्यार वायट दुयेंस जायन तीं जल्मतलीं, हें सगळें माय बापायच्या हातीं आहा. नवीं काजार जालें तेंच्या हातीं आहा. तर तुमी हो काजार म्हळ्यार बेश्टो सिवील मॅरेज म्हणून घेनाकाय. कित्याक दुसऱ्यांगेलें जिवीत तुमचेर अवलंबून आसा. दुसऱ्याचें जिवीत तुमचे उद्देशी पाड जातलें. दुसऱ्यांक तुमच्या वायटाचो परिणाम तुमच्या भुरग्यांक भोगूंक पडटलो, तांच्या नातरांक पुत्रांक भोगूंक पडटलो. तुमचो परिणाम. तुमी देंवसारान बुडयलीं, मारलीं, तुमी गेलीं, फाटल्यान मागीर तुमगेलीं भुरगीं भोगताय. माय बापाय कोत्ता पाप भुरगीं दिताय जाप. जशें फुडलें जोत वेता तशेंच फाटलें जोत येता. तर तुमी तर पवित्र कातोलीक जायनाय जाल्यार तुमचें निसणटोन बरयलो आहा, बायबलाचें वर्ड आहा, मानसुये, गुगलाचेर मानसुये, निसणटोन म्हणून बरयलो आहा. तर तुमकां तर बरें जिवीत सारूंक जाय जाल्यार जेजून आमकां वचो संदेश दिता. पयली कंडिशन, फर्स्ट कंडिशन आमकां कातोलिकांक जोरी तर आमगेलें वायट पयस जावपा जाय, दुयेंस बरी जावपा जाय, गरीबसाण वचपा जाय, सगळें तर कितें तरी आमकां बरेंपण येतो जाल्यार जेजू गेलो पयलो संदेश, फर्स्ट उतरां जेजूची इंचोय बायबलाचेर मार्क तर हितू गेलो. जेजू गेलीं पयलीं उतरां मनशाक ही 15 वळींत म्हणटा जेजून म्हणलां, नेमळेलो काळ भरलो आनीक देवाचें राज्य येवचें जालें. जिवीत बदलात आनीक शू वर्तमान बांदून घेयात. आनीक दुसरो तेजे फाटल्यान कायदो येता तो मनशाक दवरात. आनीक मनशाक आमी धरूंक पावतलीं जेन्ना आमी देवाचो उलो कानार घेयलो जाल्यार की आमी सगळ्यांनी दर एक कातोलिकाक पवित्र करपाक आमी आमगेलें प्रचार आनीक आमगेलो संदेश आमी चालू दवरपाचो. तर तुमी हो दिसभर 24 वरां घालून आयकाय घरांत आनीक फाल्यां उठोन बरोयाय आनीक हेंच रिपीट करयाय. आनीक मुखार तुमगेलो मोबायल धरून हेंच तुमगेल्या यूट्यूब चॅनलाचेर न्यूज चॅनल ओपन जालें ओपन करयाय, फ्री तें आनी अपलोड करयाय. आनी जेन्ना तुमी डेली सदां कोत्तलीं तुमगेलें जिवीत जात तितलें नवसरीत वयतलें. पवित्र आत्मो तुमगेल्या जिवितांत फुलोत रावतलो. अजापा मिलाग्र्यो तुगेल्या हातींतल्यान जातल्यो. कित्याक तूं जातलो एक देवाचे भाशेन. आनीक तुमगेले घरांतले वडील जाल्यार वडील भुरग्यांक व्हिडिओ मेळ जाल्यार तुमगे माय बापायक वडिलांक जोरी तर वडिलां व्हिडिओ मेळटा तुमगे भुरग्यांक नातरांक पोत्रांक सगळ्यांक सांगाय चोयाय हें सोत कोरें. आमी जाणाय आमगेल्या जिवितांत आमगेल्या सोरभोंवतणी कितलो लोक मरोन गेलो तो फाल्स टायमाचेर मरोन गेला. आनीक सगळीं घरांत कातोलिकां वायट भोगताय, पेंसां म्हणटाय तीं भोगताय, शिराप भोगताय. कितू जाणां सांगताय तेणें म्हाका शिराप घालो, तेणें म्हाका जादू केलो, तेणें म्हाका हें केलें. सगळ्यांगे घरां आयकता. फकत दुसऱ्यांक बोट दाखोवप. पूण आमगे कायदो कितें, कॅथोलिकांगे कायदो कितें,
मनशांक दवरपाचो. पूण आमगे धर्म कातोलीक कितें जाला, मनशांक बोट दाखोवपाचो. दुसऱ्या गुन्यांवकारी म्हूण आमगेलो कातोलीक धर्म हो जालो आहा. आमकां न्याय बायबल मेळ्ळा, हुंच मेळ्ळा म्हूण खबर ना. देंवसरागे बूक घेवन तुमी उचा कोताय, बायबल सोडला. दुसऱ्यां बोट दाखोवपाचो हो बायबल न्ही, हो देंवसरागे बूक. दुसऱ्यां जीत मारपाचें, दुसऱ्यां नागोवपाचें हें बायबलाचें न्ही, हें देवागे न्ही. जेजून आमकां हें सांगलो ना. जरूर तर तूं स्वर्गार वयतलो जाल्यार पवित्र कातोलीक पवित्र जो बूक आहा नवो करार तो मानपाचो. तेका लागून हेगेलो तेगेलो मसाला मान नाकाय. हें प्रिचींग हें पडे पवित्र वचम्यागेलें जें उतर आहा तें सारकें सेम टू सेम करे. तुमगेलो आनी हेगेलो तेगेलो हिंग म्हण आपण आयकलां मरे, थिंग आयकलां मरे, तेणें लिंक धाडला मरे, हेगेलें तेगेलें मसाला मान मिक्स करूं नाकाय. तुमी होणां पडटलीं आनीक तुमी दुसऱ्याकूय होणां उडयतलीं. तर आमकां दर एक कातोलिकाक हें सारकें गरजेचें. सारकें देवाचें उतर सारकें परगोट जावपा जाय. तितून तुमकां रावंडेबावटेचें दोन हिंगा थिंगा गुणायन तुमगेलें जिवीत तितूंच मरोन वयता. कोण जिवितांत येश मेळून घेवपाक शकनाय, मोदें ब्रेकडावन जाताय. ओट्रा तर हे चारूय खारवी जेजूच्या फाटल्यान गेले. तर जेजूक सोनवारा दीस देवस्थानांत भितर सरून ताका शिकोवंक लागलो. आनीक तांचे शिकोवणे विशीं लोक अजाप जातालो. कित्याक धर्मशास्त्र्यां भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलोले पोरी जेजू तांकां शिकयतालो. त्याच वेळार मेळो वचमो बसलोलो एक मनीस तांच्या देवस्थानांत आयलो आनीक ताणें बोब मारली, नाजारेताचे जेजू, आमचे कोळे तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयला कितें? तो कोण तो हांव जाणा, देवाचो पवित्र भोक्त. तर हिंगा जेजू शिकोवन दितालो आनीक लोक अजाप जातालो. कित्याक जे फारिजीवांनी पवित्र पुस्तक पोन्नो करार जो शिकयताले, पोन्न्या करारांत मनशांक कांय फायद जायनासलो. पोन्नो करारांत मनशाक फकत स्लेव किर्यादां मनशाचेर हुकूम पोन्नो करार चलयतालो. पोन्नो करार म्हळ्यार पाद्री चलयताले तेंगेले. तेणी तो बायबल गुणायलोलो आनीक तांकां फायदे जाता ते भाशेन तो गुणायन सगल्यांक तेंचे पोंदाक दवरले, खाला दवरले. तेका लागून हें जेजूचें शिकोवण आयकोन दर एक मनशाक अधिकार आहा, अधिकारान शिकयतालो. हेंचोय अधिकार आसलोले परी तो तांकां शिकयतालो. दर एक मनशाक संवसारांत अधिकार आहा. तूं बायल जावं चड जावं तुका तितलोच अधिकार आहा जितलो एका दादल्याक आहा, एका चेड्याक आहा तितलोय. तर बायलांचेर कसले अत्याचार जाताय ते चोय, युट्यूब गुगलाचेर व्हिडिओ मारेन चोय. चेडवां कितकोन जीव दिन मोताय, चेडवां कितकोन सोतायताय, हें सगळें चोय. चेडवांचे केसो हाल केले ते चोय तुमी. चेडवां कितूय चेडवां दोन रेप कोताय, कितें कोताय तें चोय. तर आमी कातोलीक कितें कोताय, आमी फकत उबो रावन चोयताय. संवसारांत इतलें वायट घडटा, कातोलीक कितें म्हणटाय ना. कितें म्हणटाय फकत तियात्रां या, कॉमेडी चोया, पिक्चर चोया, कांतरां चोया आनी कितें गेमी या, हें पडलां कातोलिकांचें, हो पेज पडला. एशी चेडवां बाळां मान हाताय, बायलां मारताय, चेडवां रेप कोताय, हें सगळें चलता. कातोलिकान जाप काडल्या. तर हे कातोलीक दादल्यांक जालें कितें? कित्याक मॅगी जाले सगळे कातोलीक दादले? तोंड कित्याक उगडना कातोलिकाचें? संवसारभर बायलां चेडवां मान हाताय, रेप कोताय, पेपराचेर येता, सगळ्याचेर येता, पूण आमी दोळे धांपताय. कातोलिकां गेले दोळे धांपताय, तोंडांतलें एक उतर भायर सरना. गाळी मारून बर तोंड उगडटा सारकें. गाडयान जापायताय तुमी एकामुका. शिराप घालून तोंड उगडटा. दुसऱ्यां गेलें वायट
उलोवन तेंगेली नांव उबोवपाक तेंचे नाका आहलो बोगलांड घालपाक हें तुमगेलें तोंड बरें उगडटा. तुमी केन्ना बऱ्या केन्ना सांगात दिले तुमी हो बायलांचेर चेडवांचेर अत्याचार जाता तो तुमी बंद करपाक केन्ना उठयला आवाज उठयला. जेजू कितें म्हणटा मनशांक धरता तसले तुमी आतां सदां देवान तुमकां सुसेगाद तरी गोंय दवरल्याय जाल्यार ती देवाचे काकुटीन तरी आमी देवाचे कुरपेन भितर सरया आनी हो देवाचो सुसेग सगळ्यांक मेळटा तेश कोन्न करया आमी. एक गोवोरमेंटाक स्कीम येयली कितें लाडली लक्ष्मी येयली आनी कितें येयली सगळीं धांवताय घेवपा. तरी आतां ही देवागेली स्कीम जेजून सांगिल्ली आमकां सगळ्यांक दियाय म्हणून ती आमी दिवपाक गेल्या दुसऱ्यांक वर आमीच पयलीं मेळून घेयल्या दुसऱ्यांक दिता जाल्यार आमी मेळून घेवपा जाय न्ही. आनीक एक बायबलाचे वेस आहा तुगेलें जें भितर कितें काळजांत कितें आहा तें तूं उलयतलो. तुगे काळजांत राग आहल्यार राग उलयतलो. तुगे काळजांत भिरांत आयल्यार भिरांत उलयतलो. तुगेले काळजांत दोंगीपण आहल्यार तूं दोंगीपण उलयतलो. तें म्हाका कित्याक पडलां हें कित्याक पडलां तें कित्याक पडलां तें आमगे काम न्ही तें चोवपा मिनिस्टर आहाय गांवचे कोण सरपंच आहाय आनी कोण आख्खे USA प्रेजिडेंट आहा तें चोवपा UK प्रायम मिनिस्टर आहा क्वीन आहा ती पडोवन घेतली संवसाराक कित्याक जाता जाल्यार आमकां कित्याक पडलां. जेजून अशें बरयलां जेजून सगळ्यांक सांगिलां तुमकां मनशांक दवरपाचें काम सगळ्यांक गेलें. तर हिंगा हे ज्युईश लोकां देखून कळोन येयलें बाबा आमकां हे पाद्री सगळे आमकां चिड्डून दवरताले सगळे फाल्स आमकां शिकयताले आनी आमगेलें जिवीत तेणी पेड्ड्यार केलां. तेका लागून तेणी कितें म्हणलें की जेजू अधिकार आसलोले पोरी आमकां शिकयता. हेंच तांकां दिसोलें की आमकांय बाबा ह्या संवसारांत वालोर आहा आमकां ह्या संवसाराचो अधिकार आमच्या हातीन देवान जोण एकल्याच्या हातीन दिलो आहा फकत त्या पाद्री कडेन मिनिस्टरां कडेन आनी त्या कडेन न्ही. येसो जालोलो तो तेन्नाचो ज्युईश धोरोम सारको मनशांक दांबून दवरताय तो धोरोम न्ही. ती जावन आसा स्लेवरी इंग्लिशीन स्लेवरी म्हणटाय कोंकणीन बोणकोणी प्रभाव. तर आमकां दर एकल्याक ह्या जिवितांत ह्या संवसारांत आमकां दर एक मनशाक अधिकार आहा संवसाराचो. आनीक जेन्ना संवसार घडलो देवान पयल्या दिसाक मनशाक आशिर्वाद दिलो हे सगळे आख्ख्या संवसाराचेर तूं हुकूमशाही चलयतलो कोणाचेर मनजातीचे जनवारांचे आनी तेंचे. तर हें आमकां सांगिल्लें आनीक हें आमकां देवान फावो केलां दर एका मनशाक बायल जावं चेड जावं कोणू जावं तितलोच अधिकार दर एक मनशाक आहा. वड जावन आसा 21 ते कापेरनावाक गेले आनीक रोखडोच सोनवारा दिसा देवस्थानांत भितर सरून जेजू तांकां शिकोवंक लागलो आनीक ताचे शिकवणे विशीं लोक अजाप जातालो कित्याक धर्मशास्त्रियां भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलोल्या परीन तो जेजू तांकां शिकयतालो. 23 त्याच वेळार मेळो वतमो बसलोलो एक मनीस तांच्या देवस्थानांत आयलो आनीक ताणें बोब मारून म्हणलें नाजारेताचे जेजू आमचे कोळे तुका कसलें काम आसा आमचो बसमो करूंक आयलाय कितें तूं कोण तो हांव जाणो देवाचो पवित्र भक्त. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें वगो राव आनीक ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनीक मेळो आत्मो ताका फडफडावन आनीक मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. तर आमकां हिंगा देंवसार काडपाची पद्दती जेजून आमकां शिकयल्या आनीक हें घडटलें फकत दर एक कातोलीक जेजूचे भाशेन पवित्र कातोलीक जातलो तेन्ना. तुमी तर पयले पाटी तर प्रिचिंगा येयलें जाल्यार व्हिडिओ काबात रे जाता ते बेगीन डिस्क्रिप्शन वसाय आनीक 5-10 मिनटां पुरो पवित्र कातोलीक जावपा. वगो राव आनीक ह्या मनशा वेलो भायर
वेलो भायर सोर तर पद्दत सारकी सोंपी आहा तूं जेन्ना हे गेलो ते गेलो रितीर आयकोन ओर कितें आयकोन तर तूं तेंगे उतरांचेर तूं चलोता तूं हें केन्नाच करपाक पावपाचो ना कातोलीक इगोज मात आमकां सांगता वसाय आनीक जेजूचें जिवीत हें सुमोन भर तुमी जियेयात म्हळ्यार कितें जेजूचे भाशेन आमी आमगेलें जिवीत जिवोवपा जाय जेजून कितें केलें तें आमी करपाचें आमी गाडी स्टार्ट मारून गेलीं खूंय रेतीरांक आनी खूंय वेलांकणी मागीर आतां लोकांक म्हणटा पिशें लागलो रे टुरा वचपाचें खूंय इज्रायलाक फातिमा हिंग वयतालीं गोंयकार टुरा पिशें लागलो गोंयकारांक देंवचारान पिशें केलें 2 पयस जाले तीं वाड्यार उडोवंक लागोलीं हो गो राव आनीक ह्या मनशा वेलो भायर सोर आमकां खूंय वचों जाय आमगे जिबेचें आहा जेजू खूंय गेलो जेजू बेतलेहेमा जालो नाजारेता रावलो आनी खूंय गेलो आमकां कातोलिकांक कित्याक गरज पड काय ती गोंयसा वेलांकणी धांवपाची गोंयसा खूंय इज्रायला धांवपाचें खूंय पुर्तुगाला धांवपाचें वेलांक हिंगा फातिमा लुड्स गोंयकारांक कित्याक गरज पड काय ती हो गो राव आनीक ह्या मनशा वेलो भायर सोर कितें म्हूण जेजू न्हू जें पड तुका जायें तें उलय त्याच वेळार मेळो वतमो बसलोलो एक मनीस तांच्या देव इस्तानांत आयलो तर मेळो मनीस येयलो जाल्यार मेळो वतमो भायर काडपाचो आनी जेजून त्या मेळो वतम्याक म्हणलें हो राव आनीक हे मनशा वेलो भायर सोरो न्हू कोणाक उलयलो मेळ्या वतम्याक उलयलो त्या मनशा सांगिलें तूं हो राव आनी तूं इगोजी तूं चलो वच म्हणून ना जेजून सांगिलें त्या मेळ्या वतम्याक तूं ह्या मनशा वेलो भायर सोरोन वच तर आमी कितें कोताय आमी कोण मनीस तर घरांतली तर तुका सतायताय जाल्यार तुम त्या मनशा धाडायताय बुडयताय भुरगीं तुमकां सतायताय जाल्यार भुरग्यां धाडायलीं बुडयलीं कोण आतां बायलो गोवा देखून मारताय खूंय येसो आनी दिसयले आतां पयलीं म्हणटा घोव बायलांकू मारताले आतां संवसार पोत्त जाला घोव बायलां म्हणटा तेसो जालें खूंय आतां तो हें आमगे कातोलीक घोराबें कित्याक घडटा बायले गेले कापडा घुसपल म्हणटाय तर हें कातोलीक घोराबें कित्याक घडटा आमी मनशां धमकायताय हिंग जेजून कितें केलें देंवसरा सांगिलें आयकाय बरें करून ओगो राव आनीक ह्या मनशा वेलो भायर सोर कोणा सांगयलें तेजे भितर मेळो वतमो आहलो तेका तर आमगेलो राग आनीक आमगेलें सगलें वायट घरांनी वचता तर हें कितें करून बंद जावपाचें जेन्ना घोराबो पवित्र जातलो आंकवार मरीचे भाशेन तेन्नाच आमी संवसारी सूख आमी भोगूंक पावतल्या नाजाल्यार दुखूच सगळें लोटोन येतोलें दुखानूच सगळे घोराबे जियेताय आनीक तेज्या परस पास्ट जातोलें वायट तेज्या परस चड वायट जातोलें ओगो राव आनीक ह्या मनशा वेलो भायर सोर तर जिवितांत तुका कसली अडचणी आहा ते अडचणी तूं सांग कितें प्रॉब्लेम आहा कुडी सांद्याचें केंसोलें कॅन्सराचें तुमोराचें किडनी हातराचें मुता पोसकोटे हातराचें ओर कसलें फातर आसूं तेका तूं शिटकाय आतांचे आतां तुमी पिठो जायात म्हजे कुडींतले भायर सोरात जेजूच्या नांवान हांव तुमकां फॉर्मायतां कित्याक जेजून म्हाका हो अधिकार दिला की म्हज्या नांवान तुमी हात धरतल्यात बरें कोत्तल्यात म्हज्या नांवान तुमी देंवसार धाडायतल्यात आनीक ही वड आहा बायबलाच्या माऱ्यांचें आनीक दुसरी वड आहा कितें तुका पळय जाय तें रोजनां तें तूं पयलें मेळ्ळें म्हणून तूं स्वत मार आनीक तें मागीर तुका मेळटलें मागीर मेळटलें पयलीं न्ही पूण आमगे गोंयकारांगे पद्दत कितें जाला आमी पयर रोजार कोताय देवा म्हाका तुवें हें दिल्यार सांता म्हाका तुवें हें दिल्यार सायबिणी म्हाका तुवें हें दिल्यार हांव एक लादीन कोतलो मागीर लादनी म्हणटा कॉप बॉप सगळें आहा म्हणटा पाटी आहा बियर आहा हें कोत्तलो जालें हिंगसान तुगे काम जालें ओयज मेलो ओयजाच्या हातान दांडो दिलो आमकां हिंगा पद्दत कितें सांगिल्या ओगो राव आनीक ह्या मनशा वेलो भायर सोर मनशा भायर घायल ना तें डोन
आमी गोच्या घरांतल्या मनशाचेर राग दोन दुस्मान कायकून मेल्यार देखून होडाचे मोन्ना येवपाना नोदर घालून येवपाना मेल्यार देखून येसोले आमगेले शिराप ह्यो दुस्मान कायो आमगेल्या दर एक कातोलिका गेल्या घरां आहाय. तर तुमी कातोलीक म्हूण कितें फायदो आहा? तुमी केसो कातोलीक तुमचेर दिसान दीस वायट ओडत आसतलें. हिंगा आमी वायट कितें येयलां तेका आमी नाकारपा जाय. आनीक एक बायबलाचे वेस आहा. हांव जेजूचे भाशेन जालां हांव जेजूचें कार्य करता म्हणून देंवसार म्हजे सरशिलो कोडसोरून वेता. 1 जेम्स 2:22. तर आमगेली पद्दत आमगेली उतरां जीं आमकां जेजून सांगलें हे हँडबुकाचें आहाय हे कॅटलॉगाचें आहाय जाका म्हणटा आमी पवित्र पुस्तक जाका म्हणटात आमी बायबल देवाचें जिवें उतर हें एक आहा तेका. तर हें आमी आमगे जिवितांत दिसपटी जिवितांत लावपा जाय. तें दुयेंत जाल्यार हाटी पोंदाकू दवरपा न्ही. मोतरी हड्ड्याचे दिन आत बायबलाचेर दवरपा न्ही. तेजेर कांय फायदो ना. तर जेजून कितें म्हणलें होगो राव आनीक ह्या मनशा वेलो भायर सोर. आमगेलें जिवीत आनीक मोरोण बरेंपण भलायकी फकत आमगेले जिबेचेर आहा. हेंचो जेजू कोत्ता तेश कोन्न. जेजून कितें म्हणलें तेका बांदया रे तेका भायर घाले रे तो आमी कोता येना तो पिसो तो आवटो हो जाला आमगेलो पद्दत. आमी पिश्यां सोडून दिल्याय आवट्यांकूय सोडून दिलें आमी. नाजारेताचे जेजू आमचे कोडे तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयला कितें? तूं कोण तो हांव जाणा. देवाचो पवित्र भक्त. तर देंवचार जेजूक म्हळ्यार कोणाकू? जेजू म्हळ्यार सांतीस त्रिंदादीचो एक देव एक जोड जावन आसा जेजू क्रिस्त. तर देंवसराकूच देवान इफेर्ना शेवटिलो आनीक देंवसराक बेस बरी खबर आसा देव कोण तो. तूं कोण तो हांव जाणा. कोण म्हणलें? देंवसरान म्हणलें. हे मनशा भितर आहा पीस जालो मनशा भितर आहा ताणें म्हणलें तूं कोण तो हांव जाणा. देवाचो पवित्र भक्त. तर आमकां हिंगा कळोन येता की जेजू जावन आसा देवूच. जेजू जावन आसा देवाचो पूत. कित्याक हिंगा देंवसरान तेका वळखिलो देवाचो पवित्र भक्त. आनी मागीर कितें म्हणलें ताणें पयलें आमचो भस्म करूंक आयला कितें? फकत भस्म देवाच्यान करपा जाता. इफेर्नांत लुसिफेराचो देवान भस्म केलो. कित्याक लुसिफेर देवाचे येवजणेचेर आड येयलो. तर आमी तर देवाचे येवजणेचेर आड गेल्यार आमचो भस्म लुसिफेराचे भाशेन जातलो. कित्याक वायट वायट कोताय तेका सगल्यांक इफेर्न आनीक बरें कोताय पवित्र कातोलीक आहाय तेका फकत स्वर्ग जेजू भाशेन आहाय तेका. आनी तुमी म्हणचे बरी कोण आनी वायट कोण तें आनी विचारनाकाय तुमी. हिंगा सारको सोंपो आन्सर आहा. जेजू भाशेन आहाय तेका स्वर्ग आनीक जितलें पळय वायट कोताय तेका सगल्यांक इफेर्न. जेन्ना तूं वायट कोता आसतो मेलो तूं इफेर्नात. तूं म्हणनाकाय तो मनीस बरो आसलो म्हूण ना. वायट कोता आसतना मनीस मेलो जाल्यार इफेर्नात. आनी बरें करप म्हळ्यार कितें सारको जेजू भाशेन जावप. बरें करप म्हळ्यार तूं बरो शर्ट पॅन्ट मान बरें हाती कप्स बी मान व्हडलो सारको नेट्टान देसांनी भोंवता सगळ्यांक जाप दिता व्हडलो फिदाल जायन भोंवता. एक मनीस बरो म्हणनाय. कोणा हॉटेलां मेळ्ळ्यार चाव घाता फुकट आनी कोणा मेळ्ळ्यार कितें भाजी घाता एक बरो मनीस म्हणनाय. आमगे संवसारांत बरो मनीस म्हळ्यार हो अर्थ जालो आहा. कोण कोणाक केन्ना चाव घायली कितें दिलें भाजी दिली बरे भाशेन उचारलो पाचारलो बरी जाप दिली. मोटरसायकलीचेर वयता आसतना देखून सगळ्यांक जाप दीत गेलो. एक म्हणटा आमी मनीस बरो जापे कितू बरो म्हणटा आमी. पूण बरो मनीस कोण फकत देवाचे भाशेन आहा तो. कित्याक सगल्यो बऱ्यो वस्तू देवाचे कडसूनूच येतात.
तर मनीस तर बरो जातलो जाल्यार सारको देवाचे भाशेन जावपाचो. म्हळ्यार ताजो एग्जाम्पल आहा आमकां जेजूचे भाशेन. तुमी म्हणचे देवा कोणे चोयला मो? हो आख्खो पवित्र पुस्तक आहा. देवाचे भाशेन कितको जावपाचें तें सांगता. तर हितूलें आनीक तुमकां पलटी मारपाची, हितूलें तुमकां वाटावपाचें आनी कांय ना. तूं कोण तो हांव जाणा. देवाचो पवित्र भक्त. तर लोक म्हणटलो बायबलाचें खूंय बरयलो आहा दाखय जेजू देव म्हणून. जेजू जावन आसा फकत एक प्रॉफेट. हिंगा प्रॉफेट म्हूण खूंय बरयलो आहा. कोण तो हांव जाणा. देंवचार फकत देवा वळखता. आनी ताणें सारको नांवान उलो केला देवा जेजूक. नाजारेताचे जेजू. आमचे कोडे तूं. आमचे कोडे तुका कसलें काम आसा. तर हे देंवचार भितर रावन जेजू कडेन विचारताय की आमकोडे कितें काम आहा तुका. आमकां तूं कित्याक स्वता पायला. आमकां आमचो भस्म करपाक तूं कित्याक येयला. हाचे पयलीं जेजूच्या पयलीं एश कोन्न संवसारांत केन्ना जावं ना. हो भस्म आनीक देंवसाराचें निसणटोन अजापां मिलाग्र्यो देंवसारा भूत काडप हें जिवितांत पयलें केन्ना घडों ना. हें फकत घडटा देवाचे लागीं. आनीक आतां आमकां जेजून अधिकार दिला म्हणटच हें आतां पवित्र कातोलिका लागीं घडटा. आनीक दुसरो कोण कोणाचेंच बरें करूंक शकना. तो कोणू जावं तुमकां कसल्योय फोट सांगो कांय तेज्यान करपा जायना. तेणी फकत फोटयो मारपाच्यो. बरें कोत्तलो फकत एकूच तो 37 त्रिदादीचो देव. तूं तर 37 त्रिदादीच्या देवा तर मानना जाल्यार तुका तुगेल्या जिवितांत कांयच बरें पडना. तर हो सगलो लोक पडे दोंगी फोटकिरो लोक येता. तांकां जायते कडेन बायबलाचेर बरयलो आहा तें तांकां दिश्टी पडना की लोकांनी पाचारला जेजून मागीर पिलाता म्हणलां. आनीक जायते कडेन जेजू म्हणटा हांवूच तो जायते कडेन बरयलो आहा हें तांकां दिश्टी पडना. आनीक तांकां दिसती पडपा ना तें. जे मेरेन तूं पवित्र कातोलीक जायना तुका बायबलाची एक वळ देखून तुका कांय फायद्याची जायना. आख्खो बायबल तूं उशा पोंदा देखून घालन राव दुयेंत बरो जायना. बायबल थिंगा आहा उशा पोंदार दुयेंत मेली. कित्याक बरें जायनाय. तुमी भुरग्यांच्या गोंवटे रोजराक घाताय दुयेंस गेलें ना. वर्सां वर्स कोलवा फार्माची बेतीन बांदताय हातीक ना सोडपोळ्यांक. वायट बंद जालां ना. हें कितको जातोलें जावपाचें ना तें. ताका एक पद्दती आहा जे परी सुर्य आनीक चंद्रीम पडे चलता आमी जाणाय कितको चलत तो. तीच भाशेन देवागेली पद्दत. एक पद्दत फाल्स वचपाक जायना. आनीक ती पद्दत तर तूं मानना तुगेलें जिवीत सारकें चलना. तुका पाद्रीच्यान बिस्माच्यान पाप साहेबाच्यान इग्रोज मातेच्यान तुका साल्वार करूं जायना. तें दोर एक मनशाच्या हातींत आहा. तुगेलो जीव तुज्या हातीं आहा कोणाच्या हातीं ना. इगोज माती आहा तुका फकत साक्रामेंत दिवपाक. तुका एक बायबलाची सोजमण दिवपाक. उरलेलें जिवीत तुज्या हातीं आहा. तेजे उपरांत इगोज तुका कांय सांगना कितें करपा तें. फकत सांगता वचात आनीक बरी खबर परगटात. वचात आनीक परतून येयात. तर तें परतून येवपाचें आमचेर आहा. बरी खबर परगडपाची आमचेर आहा. इग्रोज मातीगेलो हुकूम जेजून फुडें आमकां हुकूम गायला वचात सगळ्या संवसाराक खबर परगट करात. तें करपाचें म्हज्या हातींत आहा. आतां हांव पवित्र जाल्यार 7 म्हयने जाले. तर जे मेरेन दर एक कातोलीक राजी जायना पवित्र कातोलीक जायना देवाक भास दिना की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन सदांच मरो पासून जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान
अजापान एक मिलाग्रो विजमिता करतलो हें दर एक कातोलिकाच्या हातीन आहा पवित्र जाती करपाक भास दिवपाक. तेन्नाच की जी वस्त आमी कोत्तली ती देवाच्या आदारानूच कोतली आमी. मागीर तूं तुगेलें जिवीत सुपर नॅचरल म्हणटा तें जाता. अजापाच्या मिलाग्रेचें तुजें जिवीत जाता पवित्र कातोलिकाचें. तेन्नाच पवित्र कातोलिकेक फायदो सगळ्या मनशा कुळाक जाता. आनीक देंवचार फकत तुका तुजो भस्म करता. जे पर्यंत देवान देंवसराचो भस्म केलो ते भाशेन देंवचार तुकाय तुजी वाट लावपाक सगळ्या तुज्या गोऱ्याब्याची वाट लावपाक फुडें सरलेलो आहा. तर देवाचो भस्म जो देंवसराक आहलो तो तुमकां लावन घेनाकाय तुमच्या जिवितांत. तुमचें जिवीत अजापाचें आनी मिलाग्रेचें. दर एक कातोलिकागेलें जिवीत अजापाचें आनीक मिलाग्रेचें जावपा जाय. हे भाशेन देंवसरा भिवन देंवसरागे कर्तुप कोन्न देंवसरागे चिंतना मोतींत हाडून दुसऱ्या स्वतापाचें गोच्च्यां खिडपाचें शेजऱ्यांगे नोळ्यांचेर फातर मारपाचें हें चलोलां आमगे कातोलिकांगे जिवीत. आनीक जे मेरेन तुमी पवित्र कातोलीक जायनाय तुमच्या आख्ख्या गोऱ्याब्याचें तशेंच सगळ्या भुरग्यांचें निसणटोन तूं कोण तो हांव जाणा देवाचो पवित्र भोक्त. आमगेले जिवितांत तर बरें येता जाल्यार आमी देवाचे पवित्र भक्त जावपा जाय. तूं देवाचो तर पवित्र भक्त जायना तुज्यान एक देखून दुयेंस बरें करपा जायना. तुमी जाणाय नदर मान चोयल्या गोऱ्याब्यान जाणाय तुमी कितें जालें तें कितको तुमी घराब्यां फोडफोड्यान मेल्यां ती तुमी जाणाय. हें तर तुमगे बंद जावपा जाय. बरें जिवीत तर तुमगे घराब्यां येवपा जाय दर एक वांगड्याचेर. जाल्यार तूं पवित्र भक्त जावपाचो पवित्र कातोलीक जावपाचो. भक्त म्हळ्यार कोण आतां आमी कातोलीक आहाय तर आमी देवाचो पवित्र कातोलीक हांव जावपाचो. तूं कोण तो हांव जाणा देवाचो पवित्र भक्त. तो जे मेरेन दर एक कातोलीक देवाचो पवित्र भक्त जायना जाल्यार तुजें निसणटोन बरयलो आहा बायबलाचेर वेस मान चोय निसणटोन म्हूण वेस आसतलो. तर आतां आमी कितें करपाक जाय आमचें निसणटोन जायना जावपाक आमचीं दुयेंसां वाडोवन चोडोवन दुयेंसांत आमी मन ना जावपाक कितें करपाक जाय. आमगेलीं आतां काम गेलें कोविडा लागोन गोंयकारां गेलीं कातोलिकां गेलीं कितें करपाक जाय आतां. आनी हें वर्स देखून ही पिळा पयस वचपाना म्हणटाय तर कितें करपा आतां. आनी एक वर्स गेलें आतां आनी एक वर्स उरलां तर 2 वर्सां आतां बेकार रावन कितें करपाचें. आनीक कांय उपाय ना. फकत ही एकूच ओळ तुमी जिवितांत तुमच्या लाय देवाचो पवित्र भक्त. हें तर तुवें केलें जाल्यारच तुज्यान लाचारपणाक वायट तुगे सगळे ओंदोवण्यो आनीक सगळे वायटाक तुका पळय वचो लागलो तो कंप्युटर गेम आनी कितें सगळें कॉम्पिटिशन युट्यूबाचेर कांतराचें आनी कोणा भुरग्यां मागीर कॉमेडियन जावपाक लोकयताय आनीक तितून मागीर तितून तेंगेलें मागीर जिवीत काबार. हें सगळें तुमचें सुरशिल्लें कोडसोरोन वेतोलें. तुमच्या तोंडान तुमी ताका सांगतलीं की देंवचारा कोडसोर म्हज्या दोळ्या मुखार व्हेलो. जे पर्यंत जेजून पेद्रूक म्हणलें पेद्रूच्या भितर देंवचार आसलो ताका म्हणलें पेद्रू म्हणलें जेजून. जेन्ना मारे चोय गुगलाचेर मान चोय आख्खें वाचाय तें कोडसोर देंवचारा म्हज्या दोळ्या मुखार व्हेलो. तर दर एक आमगेल्या उतराक हुकूम आसा आनीक ते हुकुमेक देंवचार पळोवन वेता. ते हुकुमेचेर मानूच बागयता म्हूण न्हय पूण पळोवन वयता. तो तुगेल्या जोडके पासून रावना म्हणटाय आमी. जेन्ना तूं हें जेजूच्या नांवान ताका फॉर्मायता जेजूचें नांव घेवन फॉर्माय पूण कितें पवित्र कातोलीक जाय. बेश्ट न्ही तूं बेश्टी एमटी युटेन्सील मेक मोव सावंड म्हणटाय. तुमी बेश्ट तर कितलें उलयलें तुमगे आवाजूय फायदो कांय जावपा ना तुमकां. बेश्टी तरी तुमी
पवित्र नासतो तर तुमी व्हडली मिसा गेली, व्हडले नेट मारले, लेजा मारी गेली, कपल्स फॉर क्रायस्टाक गेली, यूथ फॉर क्रायस्टाक गेली, आनीक असो जॉमे हांवें खबर ना म्हाका. तेंक गेली, म्हयन्या वाड्या वयली समुदाय गेली, व्हडले मेंबर आहाय, वांगडी आहाय, लिडर आहाय, कांय फायदो ना. तर हें आमी घोट आमगेले मतीन दवरपा जाय. जे मेरेन तूं देवाचो पवित्र भक्त जायना, तुका कांय जिवितांत तुज्या बरें येवपाचें ना. तूं हे पिशाच्या मनशाचे भाशेनूच तूं जियेवपाचो. कोण मेळो वतमो बसलोलो मनीस. सगळे कातोलीक मेळे वतम्या बसलेले कातोलीक जाले. तर हे मेळे वतम्या तुमचे सोरशिल्ले कितको भायर सोंतले. तुमकां संवसाराची आस लागोल्या, ह्यार सगल्यो आस पड तुमकां लागले. नांव घेनात हांव, ईट येता नांव दिवून घेवपा. ह्यो सगल्यो आस पड तुमकां लागोल्या ही संवसाराची, ती कितको वचपाची आतां. फकत तुमी देवाचो वा देवाची पवित्र भक्त जावपाची. भुरगीं तशींच, नाणटीं जाणटीं सगलीं, म्हातारीं कितलीं. इस्क्रायपा देखून तो येयलें जाल्यार तुमी देवाचे भक्त जावपाचीं. ते इस्क्रायप देखून सोडून वचोन तुमी न्यू मॉडिफाय बुलेट जातलीं सारकी. तर भिवपाचें कांय गरज ना आमकां. देंवचार आमकां भिवोन वयता. पूण कितें जालें, आमी देंवचार खुद जालें आनी देंवचारान धांवतो खंयचो. आमी पवित्र देवाचे भक्त जावपा जाय आमी. तेन्नाच की देव आमच्या भितर आसतलो. फूल सातीस त्रिदाचो एक देव, तिगोय जोण आमच्या भितर आसतले. तेन्नाच की आमी उलयता तें घडोवन येतलें. वायटाक तुगेले खुद तुगले कुडीन तुलो तूं नाका रे वायटाक. हेजे तेजे बोले भीक मागूंक वचनाका. आपल्याचे हात धर रे, आपल्या रोजार कर रे, वो थिंग टॉम डिक एंड हॅरी आहाय मरे, थिंग या रे, तेंगे रितीन या रे. हेंच करीत रावनाका. हेंच करीत रावल्यार तुमकां तितू मरोण. तुम त्या रावंडे बोटाचेर गुणोन तितू वतलीं आनी खंय वयतलीं, इफेर ना वयतलीं. संवसारांतूय तुमी रावंडे बोटू मारून उरलीं, लास्टाक तुमकां इफेर न्हय, स्वर्गूय चुकोलो, इफेर ना तूं पावलीं. हिंगाय सुसेग ना. आनीक मागीर सासनाक जिवितां तुजी सुसेग ना. सासनाच्या सासनाक तुमी 120 वर्सां मॅक्झिमम हेच जिवितां तुमी बेजारीन हिंगा थिंगा धांवताय. तुमकोडे सोंसूं जायना, तुमकोडे काडूं जायना, ओर तुमगेले बरे दीस वचनाय म्हणून तुमी हिंगा थिंगा धांवताय. पूण सासनाच्या सासनाक कितें कोतलीं, थिंगा येवपा ना. ती भोण कोण जाणाय आमी. निमाण्यो 4 वस्तू मनशां सदांकाल आपल्या मनांत चिंतीच्यो. त्यो जिबे वयल्या म्हणीत रावनाकाय. त्यो चिंतयाय. आमी केन्ना तेर्सा घेतालीं, आमगे शेमाय म्हणटून घेतालीं. निमाण्यो 4 वस्तू मनशान आपल्या मनांत चिंतीच्यो कोण त्यो. पयलीं आपले कुडीचें मरोण सारकें तेंकोन आहा. सारकें दुसऱ्या वराक, दुसरे मिनटीक ओर म्हणून पयस पडलें. दुसरे मिनटीक मुगेलो दुसरो व्हिडिओ सगळे व्हिडिओ चुयाय. हांवें सगळें हेडींग घायलो हांवें. थंबनेल केले बऱ्यो तुमी दोळ्यां वचपा जाय म्हणून. बेगीन सुधराय जाती तूं बेगीन सोडाय हें. तर चवथें कितें, हेम कोण सासनाची भोण कोण. सासनाची भोण कोण थिंगांनी पेरगोतोऱ्यांनी म्हणटा ती ना मोदें. सासनाची भोण कोण सारकी सासनाच्या सासनाक तुमी थिंगा उज्यांत उलपवपाचें. तो उजोय काबा जायना आनीक तूंय मरोना. संवसारां म्हणटून सोंसूं जायना म्हूण जायतीं जीव दीन मोताय. पूण थिंगांनी तुज्यान जीव दिवपा जायना. थिंगा तुका स्पिरिच्युअल बॉडी आसता. ती तुका सासनाच्या सासनाक उलपवपाची आनी किडी खावपाचे. चुये बायबलाचे सर्च कोन्न चुये, गुगल सर्च मारे. तूं उज्यांत आसतलो आनी किडे तुका हातले इफेरनात. वळ सईस आनीक मेळो वतमो ताका फोडफोडावन आनीक मोठी बॉब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगलो लोक अजाप जालो आनीक एकामेकाक विचारतालो हें आनीक कितें. नवी शिकवणी अधिकारान तो शिकयता मेल्ल्या आत्म्याक लेगून तो हुकूम घालता आनीक ते ताचे आयकतात. आनीक रोकडेंच गालिलियाच्या आख्ख्या प्रांतांत सगळे कोडेन जेजूचें नांव गाजलें. येवकार तुका आनी तुजे फॅमिलीक जेजूच्या नांवान देव बरो दीस तुमकां दिवं. आमी कितें कोताय गोंयकारां, कातोलिकां, जायते गोंयांत
भुरगे चोडून देखून आहाय जांकां मान म्हणटा तें येता मान एपिलेप्सी म्हणटा इंग्लिशीन. तो हिंगा 26 वर्सां कितें मेळटा आनीक मेळो आत्मो ताका फोडफोडावून आनीक मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. तर एपिलेप्सी हें मान येता म्हणटा तितूंत तेंगेलो वो वायट आत्मो भायर सोन वयता ना, हेर काम तो कोता, फोडफोडायता, बोब मारता, मोठी बोब मारता, ही तो काम करता. ते मनशांतलो तो भायर सरना. जिवीतभर हे गोंयकार कातोलीक मनशांक हें मान येता तें दुयेंस घेवन रावपा पडटा. वद्दां म्हणटा जल्मासान जाता, वद्दां म्हणटा मोदें येता. तर हेजें कारण कितें? जल्मा बरो आसलो तो, वद्दां मोदें येयलें. एक 4 वर्सां जाताय, 10 वर्सां जाताय, कोणा 10 दिवशी येता मोदें. तर हें कित्याक लागून जाता? तेंचे कुडींत भितर वायट आत्मे येताय. हें सगळें पळय वायट येता तें मनशाक मांय पायक लागून येता. भुरगीं वायटान जल्मताय, एश कोन्न एपिलेप्सी बाय बर्थ जल्मताय, बाय बर्थ कुड्डी जल्मताय, बाय बर्थ थोंटी पागणी जल्मताय, बाय बर्थ मोनी गुंगी बेरी जल्मताय. कित्याक लागून? मांय पायच्या वायट कर्तुत्वाक लागून. आनीक मांय पाय तेंगेली वायट कित्याक लागून जाली? हे भुरग्यां गेले शेमायक शेपायक लागून. तर सगळें बोट आमगेलें दाखोवपाचें जाता मांयक पायक, सारकें गॅरंटेड. हिंगा न्ही चूक म्हणटा ती ना, सारकी मांय पाय गुन्यांवकारी. आमी समाजान वो कोणेय मांय पायक केन्ना बोट दाखयलें काय? आमी भुरगीं गुन्यांवकारी म्हणटाय. भुरगीं आयकनाय जालीं जाल्यार आमी म्हणटाय भुरग्यांक तुमी मांय पाय गेलें आयकपा जाय. कोणा सांगताय आमी? भुरग्यांक सांगताय. पूण ही गुन्यांवकारी कोण आहाय? भुरगीं कित्याक लागून आयकनाय? भुरगीं कित्याक लागून मस्ती वाळेस्त कित्याक लागून जालें? मांय पायक लागून जालीं. हितून भुरग्यां गेलो कसलो गुन्यांव ना. जरी ती सारकीं ल्हान आसतना सतायताय जायत, कित्याक चोयल्या तुमी ओदी भुरगीं रोखडी बोब सारकी दिसभर बोब मारताय. मागीर मांय पाय म्हणटाय रांदूंक दिनाय, कांय करूंक सुसेग दिनाय, आमकां उलगोत मेळना मो भुरग्या फाटल्यान. हें कित्याक लागून जाता? मांय पायक लागून. तर हें बंद केन्ना जातलें तें कोण सांगना. फकत भुरग्यांक बोट दाखयताय. भुरग्यांक बोट दाखयल्यार भुरगीं बंद जातलें? ल्हान भुरगीं तें रडटा तें बंद जातलें ना. ल्हान भुरगीं आहाय, 12 वर्सां सकयल आहाय, 15 वर्सां सकयल आहाय, तीं बंद जातलीं ना. तांकां बरें आनी वायट कितें म्हणटा तें समजून घेवपाक तेंगेली मोत आजून वाडलो ना. कित्याक? मोत तेंगे देंवसरान दामून दवरलो आहा. केशी वाडना ती मोत. आनी ल्हान भुरग्यांक जाणा 5 वर्सांचीं, 6, 7, 8, 9, 10 वर्सां देखून जेजूगेली खबर परगोडटाय. इंटरनेटाचेर वचोन चोयाय. चिल्ड्रन मिनिस्ट्री मारया मेळटा तुमकां. हितू भुरगीं देवागेली खबर परगोडटाय हितूंतल्यान. तर आमगे गोंयकार कातोलीक भुरग्यांक कितें जालां? आल्टी कित्याक लागून लागोली? मांय पायक लागून. हीं भुरगीं पवित्र कातोलीक जालें आजकाल. कित्याक? तेंगेले मांय पाय थोकोस गेलो. गोडये भुरग्यांक मांय पाय रितीरा घेवन गेल्लीं आसतलीं. भुरग्यांक लागोली उमशीक देवागेली आनी भुरग्यांक गोड्डोल्लें. कितें जावपा जाता? तर हो व्हिडिओ तो तुमकां मेळटा आजी. कोण भुरगीं कितलीं ल्हान भुरगीं जावं, 6 वर्सां जावं, 7 वर्सां जावं, 10 वर्सां जावं, कितलीं ल्हान भुरगीं जावं, तुमी देखून हो व्हिडिओ तर आयकताय जाल्यार तुमी आतांच्या पवित्र जावाय. पवित्र जावाय म्हळ्यार कितें? ल्हान भुरगीं म्हटलीं तुमी तेणी कुमन्यांव गेलो ना आनी कुमसार खंय जातलीं. तर ल्हान भुरग्यांनी कितें करपाचें काय म्हटलीं तुमी 10 वर्सां सकयल कुमन्यांव म्हणून दोतोन शिकयताय. तांकां म्हणटा सगळें कुमसार बी आसता. तर तांकां कळ्ळें पातक म्हळ्यार कितें तें आनीक कुमसार म्हळ्यार कितें तें आनीक आपूण सगळ्यांक भोगशिता आनीक सगळें तें खबर आहा म्हणटो तांकां शिकयताय दोतनी. कुमन्यांव गेलें तांकां कितें म्हटलीं तुमी जीं सारकीं 8 वर्सां सकयल ओ 10 वर्सां सकयल कितें आहाय ती कुमन्यांव कितें ती हेजी खबर ना म्हाका. एक गांव डिफरंट एज आहा. UK डिफरंट आहा. UK ल्हान भुरग्यांक दिताय कुमन्यांव. तर अशें करून जायती एज आहा गांवांनी. तर आसूं कितें आसूं पूण ज्या भुरग्यांनी कुमन्यांव गेलें ना तेणी कितें करपाचें? तेणी दीसभर फकत जेजू मुगेलो सुमी दोनी म्हणपाचें आनीक रावपाचें आनीक ही प्रिचिंगां कंटिन्यू आयकपाचीं.
प्रिचींग बंद करपा न्ही आयकपाचें 24 वरां घरांत घालून दवरपा तुमी प्रिचिंगा बरी गाली म्हूण जाल्यार मायन पेन घालून दवरपाचें तेजे तुमकांय फायदो आहा आनीक ह्या भुरग्यां उदेशी माय पायी पवित्र कातोलीक जातलीं आनीक डिस्क्रिप्शन काबार आतरी भुरग्यां तूं वाचूंक कोणा जाल्यार मायन पायी वचोन डिस्क्रिप्शन वाचून आतां पवित्र जाचें 5-10 मिनटांनी ना जाल्यार तुमचेर वायट तुमचें मरण सारकें लागीं आहा दुसरे मिनटीक ना दुसऱ्या वराक ना जाल्यार आयचे रातीक चुकपाचें ना तें तर पवित्र कातोलीक जावपाक गरजेचें आनीक आमगेलें हें एपिलेप्सी हें फोडफोडून तोंडांतल्यान धोंदोर येता आनीक हांवें म्हगे दोळ्यान चोयलें मान्य तेंकां आनीक मोठी बोब मारताय हें जाता तें बंद करपाक आमचे कडेन जायना आमी म्हणटाय तेगे तोंडांत चामड्याचें जोतें दियाय लेदराचें मागीर ती निवळताय मातशा वखदान तर देंवसार तांकां कित्याक स्वता येता भितर देंवसार आहा तेंचे आनी कांय ना तेगेले कुडीक कांय प्रॉब्लेम ना तें कूड देवान ऑलरेडी बक्षिली जेजून खुर्सार मेळता दोणा 2021 वर्सां जेजून सगळें बक्षिलें सगळें सोंपाडलें म्हण जेजून तर आतां म्हाका आज कोणें म्हाका एक हें धाडलो कितें येयलो तो म्हाका हेजेर खूंय ग्रुपां येयला खूंय येयला म्हाका खबर ना पूण हांवें हितू वचोन चोयलें कित्याक तूं मुगेले गॅलरी वचोन हांवें चोयल्यार एक वॉट्सॅपा वयलो एक फोटो येयलो आहा कितें मगो गायलां जेजूगे फोटो कितें गायला वयर आनीक सकयल काल्च गायले आनीक कुमन्यांव दवरलो आहाय आनीक सकयल एक बायबला वेर्स बरयलो आहा तो आसूं तो कितें आसूं पूण आनी ह्यार कोट कितें आहा तो सांगो तुमकां हांव तेजी चड गरज आहा हो कोट पळय आहा तो सेंट जॉन वियानी म्हणून तें सांता नांव सकयल बरयलो आहा तेणी आनी हो ती म्हणटाय हो कोट कोणा जावं तेंका खुंयसां येयल्लो खुंयचे मसणां येयलो म्हाका खबर ना पूण आसूं कोण गायलो तो पोस्ट केला तो कितें म्हणटा कोट तेगेलो सेंट जॉन वियानी तेगे सकयल सायन मारूं मग तेणें तेगे नांव घायलां तेणें म्हणलें मग तें की हो युकरिस्ट दाखयलो तो पिक्चरान सांगेलो तुमकां हो निमाणें जेवण तेच फोटो दाखयला टेबलाचेर असो दाखलो असो जेजू सकयल तें दाखयलां तर हें निमाणें जेवण म्हणटा सारकें म्हत्वाचें भोव म्हत्वाचें हेज्या म्हत्वाचें आनी कांयच ना म्हणटा तो कोण सेंट जॉन वियानी आतां तेणें म्हणलें जाल्यार म्हाकाय खबर ना लोक आतां एडिट कोताय कितें कोताय हुंय मारताय पूण आसूं धर तूं हांवें दोळ्यान चोयलें तें हांव तुमकां सांगता हांवें सांतान त्या म्हणलाच म्हणना तुमकां गोड म्हणलें आसतलें ना न्ही तेंगे बूक आहाय कोणें बूक बरयलें तेंगेलें बायोग्राफी आहाय सगळें सांतांगे बायोग्राफी बूक सगळें येयलो आहाय तेजे गोड तें खूंय मेळ्ळें आसतलें पूण आसूं तर तो म्हणटा की हाजे व्हड आनी कांयच ना कितें निमाणें जेवण आनी मागीर सकयल कितें सेकंड सेंटेंस कितें आहा दोनी सेंटेंस ती आनी सेकंड सेंटेंस कितें आहा की जरी तर हेज्या व्हडलें कितें आसलोलें जाल्यार जेजू आमकां जरूर सांगपाचो कितें जरी तर हेज्या व्हडलें म्हळ्यार कितें निमाणें जेवण हाच्या व्हडलें कितें तरी आसलोलें जाल्यार जेजू आमकां जरूर सांगपाचो इंग्लिशीन देखून खूंय आसतो तो पूण आसूं मोबायल उजा कोत्ता हांव चड खबर ती पूण अशें हो कोणें ही बरो एक कार्ड करून बरें धाडलां लोकांक कितू लोकां पावल्या वायरल जालें आसता तें धर तूं हेजी सोजमणी कितें आतां आमकां येसोलीं दिसा तुमकां आजरान येताय आसतलीं ही पळय आतां कोण भुरगे पळय सोशल मिडियाचे आहाय तेंगेले 10,000 20,000 फ्रेंड आसताय चोयले तुमी फेसबूक ना जाल्यार हेजेर ट्विटर हेजे इंस्टाचेर बी तो तें कितू दिसा काळ येता आसतलीं चोय तेंगे मोत बेरेन खूंय पावला आसता ती चोयाय तुमी इस्क्रॅप जाला आसता तेंगेली मोत सारकें चिंतप तेंगेलें इस्क्रॅप जाला आसतलें हांव हेचे नदर देखून मानना पूण आज कितें जालें म्हाका तें मुगे 5-6 कोण मनीस आहाय 7 जाण आहाय मुगे मनशां तेंका हांव डेली गूड मॉर्निंग कोट धाडटा कोट म्हळ्यार गूड मॉर्निंग धाडटा तर हांव ती हुंयची तीच एडीट कोतान धाडटा एक तर ही एडीट करून धाडलें तें भायर मारलें सगलें कसर गायलो तो सेंट जॉन वियानी म्हणटा तेगेलो भायर मारलो तें कट केलें आनी सकयल पाट धाडलो वयर जाल्लो तो बायबलाचो तर हें येसोलें तुमी तर दिसा आजरान तरी आचिलीं जाल्यार मनशागे कितें जातलें मनीस खंय पावतलो मनीस भेर येतलो ही मान येत न्ही पूण कांय न्ही हो पळय कचरो दिसाक लोक आचिता ह्या कचऱ्याचे मनीस सारको टोटली लॉस फिनीश स्क्रॅप
ताका आनी पोत्तून आनी देवा भोगले येवपा आनी तांकां चान्स सारको उणें कोणाकू सगळे सगळे कातोलिकां सांगो आतां गोंयच्या हें पळय तुमी टीव्हीचेर स्क्रॅप पळय चोयताय कांतरां कॉमेडी आनी सिरियलां आनीक पिक्चरां आनीक व्हीसीडी गोंयची कोंकणी आनीक तियात्र युट्यूबाचेर हेजेर तेजेर चोयताय सारकी स्क्रॅप काबार तुमी तर हो सेंट जॉन वियानी म्हणटा तेणें कितें म्हणलां की हेज्या व्हडलो मिसाचो दवरय आमी चल हो थिंगा दाखयले ते भाशेन तेणें मिसाचो आमकां उगडास येता की मिसाचेर आमी हो साक्रामेंत कोताय हेज्या व्हडलो आनी कितें आसल्यार आमकां जेजू सांगपाचो हेंच आमगेलें आयज कातोलिकां मत जालां आयज काल जें सेंट जॉन वियानीन पळय म्हणलें तें तेणें म्हणलें तेका दिसोलें तें म्हणलें तेणें कोण कितें म्हणटलो टॉम डिक एंड हॅरी कितू म्हणटाय तुवें सोरपा माल म्हणून तुगे गोऱ्याब्याची वायट येयलां हें म्हाका सारकें सांगिलां तें सांगोत तुमकां आनी त्या मनशा नांव देखून हा मोकळे कोण हो कावन्सिलर गोंयकार कावन्सिलर कातोलीक कावन्सिलर म्हूण बसलो आहा ब्रादर म्हणून तो देखून जाणा कोण म्हणलें तें हें पळय सगळें हें तें गार्बेज पळय म्हणटाय हें सगळें मोतीं घेवन मनीस रावता आनी तितून मागीर मोत्ता आनी फेरना वयता फेरनात परगोतर म्हणटा तें सोडय मुगे व्हिडिओ हांवें इंग्लिशीन केलो आहा तेजेर आनी आतां उलयना हांव इंग्लिशीन व्हिडिओ केलो आहा परगटरी ए लाय म्हणून थंबनेलीचे वचून चोय परगोतर म्हणटा ती फकाणां तर तुमी आनीक हें सगळें आयकोन हें सगळो मसाला आयकोन तुमी इफेरनात वचपाचें बेगीन मरपाचें आं तें सारकें गॅरंटेड भुरगीं सारकीं सारकीं वायटां पडपाचें लबदोपाचें वायट दशेर पावपाचें गोड्या भुरगीं तुमच्या पयलीं मरोत चान्स आसा आयतो तर हें कितें जाता हिंगा हेणें पळय म्हणलां तें आतां वायरल जालें कोणें कातोलिकान केलां की जेजू सांगपा म्हणटा तो आनी कितें तर हेज्या म्हत्वा वस्त आसलो जाल्यार आरे हें आनी कितें ही फकाणां ओ जोक म्हणून आशिल्लो तो हे देवा मोदी गाणें जोक कोताय लोक सांतान कितें म्हणलां कोण कितें म्हणलां तेंगे पातकां जोटी ते दितले न्ही तूं कित्याक पडलें तूं जेजू गेलें घे आनी चल हांव जायत पाट सांगता सांतान तेका एक तुमी नुमण दवरय म्हणून पूण तेणें कितें म्हणलें तितलें तुमी मान नाकाय मनशा गेली एक घोडी मनीस तेगेलो मनशा गेलो पांयो चुकोता एक घोडयेक त्या दोना घोडये हे सांतान बरयलो आसतलें हांव तो सांत कितें जालो मग तेजेर निश्चय दमाना कितको जालो तेका पाप साहेबान सांत कित्याक लागून केलो तेणें अशें बरयलां जाल्यार हांव तेका लागून म्हणना घोडये तेणें म्हणलो आसतलें जिवितान ना म्हणना तुमकां आतां मनीस जेन्ना बरे मार्गार येता पवित्र कातोलीक जाता मनशा गेलो पांयो चुकोवंक शकता हांव देखून जाणा पवित्र कातोलीक जाल्ले मोदें देवाचें उतर आयिल्लें मागीर तेणें मोदें सोडून दिलें कितलीं वर्सां सोडून दिलें पूण कितें वर्सां म्हणना हांव 7 वर्सां म्हणना पूण एक घोडये तेगेले मनांत कितें चिंतप येयलें आसतलें देंवसारान तेजे मोतीं घायलें आसतलें तूं अशें मुडी म्हणून मागीर तेणें तें बरयलें म्हणलें आनी तें कोणें बरोवन दवरलें आसतलें पूण तेणें बरयलें आसतलें खुद आसूं पूण आमी तो मेलो गेलो तेगे लायफ काबार तुमी जाणाय तो सांत जालो मो तेगे तेका रिवॉर्ड मेळ्ळो कितें जावं तो तुका आनी म्हाका पडलो ना तर आमकां कातोलिकांक हें केदों पडटलें कितें फाल्स हो सगळो कचरो स्क्रॅप हो वेस्ट पड सगळो नॉनसेन्स येता तें आमी कितको पडटो कातोलिकांक जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच पडटलें तो 24 वरां मुगेलो व्हिडिओ घालून दवर आनीक आज आयक 24 वरां आनीक फाल्यां उठोवन बरोय आनीक तूं मुखार मोबायल दवर सेल्फीचेर रिकॉर्ड कर आनी तूं अपलोड कर ना जाल्यार तुमगेलें कांयच बरें जावपाचें ना तुमकां कांयच बरें येवपाचें ना गॅरंटेड हे सांतान म्हणलें खुंयच्या टायमार म्हणलें तें सांगिल्लें तुमकां हें घोडये तो देवागे कुरपें तुलो त्या वखदार भायर सरलो आसतलो देवागे कुरपें आहलो मनीस हें केन्ना म्हणपा ना हांव केन्ना म्हणपा ना जेन्ना तूं देवागेलें कुरपें येता तेन्ना तूं सारको देवाचो शिस जाता देवागे शिस कितू आहले ते जाणाय आमी सारके जेजून पळय इंचलोले ते 12 आहले एकलो म्हणटा पातकां आहलो ताणें जीव दिलो जाणाय तुमी जुदास इस्कारियोट तो इकराय जाणांनी जेजू मोत्री जेजू गेली गरजेची खबर आयकोन तेणी वावर फुडें वयलो आनी हो हिंगा कोट पळय आमकां म्हाका धाडला हाजी सगळ्यांक पावला आसतलो तुमकां देखून पूण आसूं हो कोट पळय बरयला तो म्हणटा फकत निमाणें जेवणूच गरजेचें आनी कांय ना
तुमी हें निमाणें जेवण तुमी जेवपाक केदो पावतलीं? तुमी पावपाची ना हें निमाणें जेवण जेवपाक. कोण गोंयकार पावलो ना मुगे उगडास तूं 3 पिळग्यो मुगेली माय पायगेली शेमाय शेपाय गेली आनी मुगे मामीगे डॅडीगे शेमाय शेपाय गेली. ह्यो 3 पिळग्यो 4 पिळग्यो हांव जाणा आमगे देखून 2 आतां घडये आमगे सेव जाले आमच्या बारबर कोण मोन गेले म्हजी बारबर देखून म्हज्या ल्हान कोण मोन गेले हेज्या पयलीं ती कोण नासलीं उतरांत. ती हें देवा गेलें पळय निमाणें जेवण ती जेवपाक पावलोली नाय. ओय तुमी मोठी मिसा गेले नाय गेले. जाणटी जायन मेले नाय मेले. 60-70 वर्स मेळ्ळे नाय मेळ्ळे जाय जाणां मेळ्ळे देवा आपल्या गेले काकुटीन तांकां दिलें एक दीस घडये सुदरत म्हणून. पूण ती देवागे जेवण जेयल्याय ना. तेंकां ते इफेक्ट जाला देवागे जेवणाचो इफेक्ट जाला ना. तूं वायट आसो न्हू तुज्या भितर देव येयना. कितको येतलो? तूं जेन्ना कुमन्या तुगे जिबेर दोता देव गेलो भायसोन. कितको आसतलो देव? वायटा भितर देव येतलो ना येयना. हें आमी गोंयकारांनी सारकें जाणा जावन घेवपाचें सारकें मन उगडय तुमगेलें. तुमी पळय कुमन्यांव घेताय रगत पिताय युके रगत देखून दिताय रगत पड पिताय तें तुमकां फायद्या जाता जायना. जेन्ना तुगे ते कुडी लागोता तें कोडसोरोन वयता ती तुलो जेजू. तीन जेजू आसना. आयकाय बरें कोण आयकाय कान उगत कोन आयकाय. तुमी मिसा गेलीं व्हडलें नेट मान छाती फुलोवन भायर सरले मिसासान आपण मिसासान भायर सरलो आमो व्हडलें छाती फुलोवन हालत भायर सरलो मोटरान बसलो मोटर स्टार्ट मारलें मोटरसायकलीचेर बसलो बुलेटीचेर बसलो स्टार्ट मारलें सारकें छाती फुलोवन वयता तूं आतां मिसासान वयता मो सगलो लोक चोयता. कितें फायदो जालो तुका मिसाचो ना कांय फायदो जालो ना. उठाय पुरो उठ गोंयकार आनी राव नाकाय. व तुमी मिसा गेलोलो तुमकां इफेक्ट कांय येयलो ना. हें निमाणें जेवण सगळ्याचें म्हत्वाचें म्हणटा तें तुमी जेवपा पावले पावलो नाय. निमाणें जेवण तूं केदो जेयतलो जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच तुका हें निमाणें जेवण फायद्याचें जातलें. आनी सेंट जॉन वियांनी पळय म्हाका तें धाडलां कोणें तें कितको वालोरा जालें सगळ्यां परस तें वालोरा न्ही सगळ्यां परस वालोराचें जेजून साक्रिफीस कोन्न खुर्साचेर मरोन निमाणें हेजेर तिसऱ्या दिसाक जिवन जालो तो तें गरजेचें. निमाणें जेवण जेजून म्हळ्यार म्हज्या उगडासाक करात म्हणून तें गरजे कितको जालें. आनी तें गरजे जाल्या देखून म्हत्व आहा तेका ना म्हणना तुमकां हांव. पूण हिंगा बरयलां सगळ्यां म्हत्वाचें तें म्हणून आनी कांय म्हत्वाचें ना म्हणटाय ते कोण म्हणटा तो म्हणटा तेगे नांव घायल म्हूण सांगत तुमकां हांव. हांवें तेगे बुकाचें आहा आसतलें तें म्हाका कॅर देखून ना हुंयसान हाडलें तेणी. पूण ताणें म्हणलें आसतलें आनीक हें म्हत्वाचें तुका म्हत्वाचें केदो जातो तें जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो. आनी पवित्र कातोलीक म्हळ्यार कितें जेन्ना तूं वायट सोडून सगळ्यांक भोगसून तूं जेजूचे भाशेन जातलो सारको सेम टू सेम जावपाचो. आनीक म्हत्वाची मॅसेज म्हणटा ती जेजू जिवन जायन सगळ्यांक दिल्या ती कोणा दिश्टी पडना. ह्या सांताकूय ती दिश्टी पडना मुस्ता तेणें बरयलो जाल्यार तो गोड तेजो पातकां हालो आसतलो. कित्याक बरे मनीस जो कुरपी देवागे कुरपी आहा हें केन्ना बरोवपा ना. तर तुमी हें सांता गेले कोट बोट मारे झोक तुमकां सांगिल्लें रोजराक वत आनी बेतिना सगळीं मारे झोक कांय दू नाकाय. हें सगळें आयडल वर्शीप हें तुमकां सगळें पातकांत लोळोवपाचें. हे पडे बरें गूड मॉर्निंग म्हणून बरें सांताचे देवाचे फोटो घान सायबिणीचे फोटो घान आनीक केसोले फोटो घान तुमकां पळय हें येता हें क्रॅप म्हणटाय ती सगळी तें तुमचें निसोणटोन तुमी तें आचून वय म्हणटाय तुमी हांव मिसा वयता न्ही आं वय सगळ्यांक गरजे वस्त दी आं हांव आयता केन्ना सोन चुकयता सारकी मरे गरजे म्हत्वा वस्त मरे शी कितें म्हणलें रे तेणें शांत जेवण वियांनी न्हू वयस कितू बरो सांत न्ही वालोर तेका येश कोन्न तूं मागीर थिंगा काबार तुमचें निसोणटोन तुजें आनी तुज्या घोराब्याचें आनी तुगेलें 100 पिळगांचें निसोणटोन कोणा लागोन सांत जॉन वियांनी लागोन. तो स्वर्गांतल्यान सांत जायना आहा पूण तुजें कितें जालें तुमचें निसोणटोन जालें. तेणें तें हुंयच्या तेंपार बरयलो म्हूण खबर ना सांगिल्लें तुमकां आमी तो कुरपी आसतना बरयलो ना तें
तो कुरपेचे भायर आसलो. कुरपा म्हळ्यार कितें पवित्र आत्मो आख्खो देव तुजे भितर आसपाचो. तो म्हणटा बायबलाचेर हुंय दाखय म्हणटा आपल्या हेज्या म्हत्वा वस्त आसल्यार हेच जालें तें. हाचे परस म्हत्वाची वस्त ना आसल्यार जेजू आमकां सांगपाचो. म्हत्वाची वस्त जेजून सांगिल्ली ती वसात सगळ्या संवसाराक खबर परगटात. आनी तूं केदो परगट पावतलो जेन्ना तूं माये मोगान भोंवतलो. जेजून सांगिलां सगळ्या परस मांदामेंत व्हडलो हुंयचो मांदामेंत तो सांगिला एकामेकाचो मोग करात. सगळ्या मांदामेंत ती येयली म्हळ्यार जेजून 10वी मांदामेंत तूं तो पयलो तो मोगा तो मांदामेंत तुवें मांदिलो. गॉड इज लव. तूं देवा भाशेन जालो आनी तूं वायट कितको कोतलो. आनी तेन्नाच तुज्यान जेजून पड सांगिलां संवसाराक वसात खबर परगटात. दुसऱ्यांक म्हजें शिस्त करात. शिस्त जावपा जाय. तर हें सातां गेलें बातां गेलें कोट आहाय आनी हेर म्हणटा कोट कोण लिडरांगे कोट आनी तुमी ते दवरी नाकाय दोळ्या मुखार. कोणू लिडर जावं तो सोमते तेजें तोंड येता तेंचें नांव येता डिलीट मारे. तें तुमकां वायटाक पावोवन तुमचें सत्यानाश कोतलें. आतां हांव कितें आसूं पावलो 7 वियांनी म्हणून आनी म्हाका ते गरज आसलो तेजी गुड इव्हिनिंग मॅसेज घालपाक. तेका लागून हांव तो वाचूं पावलो. नाजाल्यार हांव वाचना ती आतां. हें सगळें क्रॅप. फकत तुमी कुरपें येयाय पयलीं म्हळ्यार कितें पवित्र कातोलीक जाय. मागीर तुमी आचिल्ले जाले देखून तुमकां कोट्टोलें तेका भायर उडोवपाक. तें डिलीट करपाक तें मान ना जावपाक तुका कोट्टोलें सारकें. रेजिस्ट द डेवल म्हणून हें आहा वळ देंवचाराक नाकार. बायबलाचेर टायप कोरचोय गुगलां. तें तूं केदोंक जातो तुकोडे जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच तुज्यान देंवचाराक नाकारूंक जातोलें. आनी पवित्र कातोलीक कितको जातो तूं आतां हो पवित्र आत्मो तुका सांगता की तूं वायट जिवीत सोड. सगळ्या बुक्स मुगे डिस्क्रिप्शनान सांगिल्लें तुमकां वसाय म्हणून. तर दर एक मनशाच्या हातींत आहा तें पवित्र कातोलीक जावपाक. पवित्र आत्मो तुमकां मदत कोता. जरूर तेज्यानी दुबाव ना पूण तुमी तें मानून घेवपा जाय. ना हो बरो तो बरो तेगे शर्मा बरो तो बरो शर्मा दिता तो इश्टाडी कोता सगळी स्क्रॅप क्रॅप. हेगे प्रिचींग बरें तेगे प्रिचींग बरें आवय तो कितू बरो मरे तो जायत जाण न्ही तो जायत शिकोता आनी तुमी कितें कोताय तुमी गाडूं जालें. जेजून सांगिल्लें कितें सगळ्या संवसाराक वसत खबर परगटात. तुमी कातोलीक न्ही सोडय कातोलीक पण सोडय. सगळ्या संवसाराक वसात म्हजी खबर परगटात. कोणा सांगिलां कातोलिकां सांगिलां. हो सगळ्यां परस म्हत्वाचो गरजेचो हो देवागेलो मांदामेंत. नाजाल्यार तुमी कित्याक फायद्या जावपा नाय. आनीक हो बायबलू तुमकां कित्याक फायद्या जावपाचो ना. आनी कितें मिसूय जें 7 जॉन 20 फावट म्हणलां की मिसाचो हो सारको सगळ्यां परस युकरिस्ट सगळ्यां परस युकरिस्ट म्हणटा सगळ्यां परस व्हडलो तोय तुमकां कित्याक फायद्याचो जावपाचो ना. कित्याक तुमी पवित्र कातोलीक जालो नाय. जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच तुज्यान कुमन्यांक येयल्यार जेजू तुजे भितर आसोता. ऑलरेडी आहा आनी कुमन्यांवां तूं आहा. मागीर कितें जालें तुवें जेजूक तुजे भितर आहा ऑलरेडी भितर आहात आनी कुमन्यांवांतल्यान तुजे भितर येयला. तेदो येतलो तुजे भितर. तुवें तो कुमन्यांक गेलो तूं रगत पियेलो जाल्यार तुका तेदो फायदो आहा. तुगे भितरूय जेजू आहा आनी तुग्या हितूंतल्यानूय कुमन्यांवांतल्यान आनीक तुग्या रोगतांतल्यानूय जेजू येता. ना जाल्यार वायट आहाय तितूंत भितर जेजू येयना. ना जाल्यार चोय हाचे जेनसिसाचे उगडय दोळे उगडय. जेजून कुड्डी म्हणल्यार ती कुड्डी जायना काय राव दोळे उगडय. जेनसिसान वचोन वाचय. जेन्ना येवेन आनी आदावान फळ खायलें तेन्ना ती मेली. म्हळ्यार कितें पवित्र आत्मो तेंचो भितरलो भायर सोन गेलो रावपा जायना. ही बायबलाची वेस सामाऱ्यान चोय जेनसीस. आनी दुसरी वळ आहा ती की तुज्यान 2 मास्टर्स म्हूण आहा इंग्लिशीन. मास्टरांक कितें म्हणटाय तुमी एक देंवचार आनी एक देव. तो दोगांयची तुज्यान सेवा करूं जायना म्हळ्यार गुगलाचेर टायप करून चोय. यू कॅनॉट सर्व 2 मास्टर्स. एकलोय तुजे भितर वायट आसल्यार देव भितर येना तुज्या. जेन्ना कुमन्यां तुगे जिबेचेर पडटा देव कडसरून वेता. सजमोलां गेलां कितें काना गेलां वाचून चोय बुकाचेर
सारकी नालायक जायना काय सगळे व्हिडिओ चोय ती नाटकां हेंचे चोयना काय सगळे व्हिडिओचे हेजे युट्यूबाचेर तें चोय तेचें निसोणटोन आनीक हें सगळें तुमकां क्रॅप पळयता मोबायलांचेर कसले सोशल मिडियाचे आहेत तें सगळें क्रॅप ती पवित्र कातोलीक न्हय ती तर पवित्र कातोलीक आसलो जाल्यार तुमी पवित्र कातोलीक जावपाची तुमगेले व्हिडिओ सगळे युट्यूबाचेर दिश्टी पडपाचे सगळे गोंयकारांगे व्हिडिओचे येवपाचें हें घेवन प्रिचींग घेवन एकू प्रिचींग घाले सगळे घाले कांय प्रॉब्लेम ना मुगेली सगळे घाले मेळटाय तितले व्हिडिओ कोणा वयता पावर मेळटा सगळे घाले एकूच व्हिडिओ घाले दुसरे मसाला काय माना काय हो बरो मरे तो बरो मरे हेगे बरें आहा मरे प्रिचींग तेगे बरें आहा मरे मसाला माना काय सांडटली तुमी सगळे फास्ट शिकयताय कोण म्हणटा पेरगो तरी आहा म्हूण शिकयता तुकडे तुज्यान सालवार करूं जायना संवसारांतूय आनी तूं मेलोलें सालवार कोतलो खूंय बरयलो आहा इंग्लीश घेयलां आचाय तें म्हाजी पळयचें तें चोय इंग्लीश प्रिचींग आहा तें चोय पयलीं केलां वळ 30 आनीक 2 सांज जातोच दीस दारेर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनीक देंवचार बसलोल्यांक जेजू सोरशीं हाडलीं ताच्या दारार नगरभर लोक जमून खेत जाल्ली आनीक जिन्सां बासांच्या खूब बोलीकारांक ताणें जेजून बरीं केलीं जायत्या देंवचारूय काडले तरूय आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून ताका तो उलोवंक दिनासलो हिंगा आमकां गोमोन येता की जो लोक कश्टवता पिडेत आहा वा कसल्या वायटाक सांपडला ताका सारकी गरज आहा की जात तितून बेगीन बरें जावपाक नाजाल्यार तेंचेर मन्नाची घोडी केन्ना येवपाक शकता जे परी जे कोण कातोलीक पवित्र न्हय तेंचेरूय मन्नाची घोडी केन्ना येवपाक शकता ते परी हेंगेले दीस तेंगे जिवितांत दीस वायट वयताय बरें दीस चल न्हय कित्याक दुयेंस जालो आहा पिड्यार जालो आहा लाचारपण आहा गरीबसाणी आहा तर हे सगळे जावन आसात दृश्ट आत्म्या बायबलाचेर बरयलो आहा मानचे गुगलां वायट आत्मे जिन्सां बासाच्या खूब बोलीकारांक जेजून बरीं केलीं तर आमी म्हणटाय कितें आमकां डॉक्टर जावो आमगे गांवांत एक डॉक्टर आहा पावना 2 जाय कोणा गेले कातोलिकांगे गांवां आमगेलो गांव 99.99% कातोलीक पूण आमकां कितू दोतोर जाय आमगे गांवांत 2 दोतोर आहाय 3 दोतोर आहाय आमगे गांवांत कातोलिकांगे गांव दोतोर 3 लायन फूल तर आमी हे कातोलीक आमी केसोले आयतारा मिसा वयताय मागीर दोतोरांगे लायनी लागताय हें जालां आमगेलें कातोलीकपण तोंडान म्हणटाय आमी जेजू दोतोरांचो दोतोर म्हणून पूण आमी मानून गेलां आनीक जिन्सां बासाच्या खूब बोलीकारांक जेजून बरीं केलीं जायते देंवचारूय काडले हें आमगेलें कातोलिकांगेलें दोर एकल्यागेलें कार्य पूण आमी दुसरें कोण दोतोर बरो आहा तो सांगो भोंवताय जरूय तर आमकां खबर आहा जेजू दोतोरांचो दोतोर म्हणून आमी दुसऱ्यांक बुद्धी दिवपा भोंवताय की हुंचो दोतोर बरो हार्टाय स्पेशलिस्ट कोण हाडांय स्पेशलिस्ट कोण भुरगीं जायना ते हुंचे हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट दिताय भुरगीं जावपा लागून ह्यो आमी सगळ्यो आंकड्यो पाड बुद्धी दिवपा भोंवताय लोकांक तर आयज सावन बंद करी आनी सगळीं पवित्र कातोलीक जाया हे दोतोरां डिस्पन्सरी बंद करपा पडटल्यो कातोलीक गांवांनी तुमी तर पयलीं पाट हे व्हिडिओ चॅनलाचेर येयले जाल्यार हे प्रिचींग काबार तरी डिस्क्रिप्शन वचय आनीक 5-10 मिनटांनी पवित्र कातोलीक जाय उठ नाकाय कोदला वयली उठ नाकाय कित्याक तुमगेली लायट असोत देंवचार तुमकां दुसरे घोडे जितो मारीत चान्स आनी घेनाकाय पुरो देवाचे काकुटीन तुमकां देवान आजून पर्यंत जिती दोले आनी चान्स घेनाकाय ह्या भशेन कोताय तांकां बाड्यांक एक उजवाड देखून चोवपा मेळना जिविताचो आनीक तुमी इतलीं वर्सां काडलें देवागे काकुटीन पुरो आज देवागे कुरपें भितर सोराय पवित्र कातोलीक जावप म्हळ्यार देवागेले कुरपें भितर सोरप जे जेजू संवसारांत येयल्लो ताजो आमी फायदो घेवप आनी काडप ना सगळीं कातोलिकां पिशांचे सुण्या भाशेन मरोन गेलीं आनीक
आतां उरले त्यो तेंगे पिळग्यो तशी जातली जे मेरेन तूं तर हें म्हण ना ही परंपरा तुम्ही म्हणटाय ती कार्नवाल म्हणटाय तुमी गोंयची परंपरा सोंज्यां फेस्त म्हणटाय तुमी परंपरा ह्यो तुमी परंपरा कोण दवरल्याय सगल्यो देंवसरा गेल्यो म्हळ्याय सगल्यो जेजू संवसारां हें कार्नवाल आनीक हो सोंज्यां फेस्त बांय धुडी मान आनी गोंड तकले कोपेल घान हें करपा जेजू येवं ना संवसारांत हें सगळें देंवसरा गेलें आमगेलें काम कितें तें जेजून करून दाखयलां सगळ्या वायटकारांक आनीक देंवसार बसलोल्यांक जेजू सोरशीं हाडलीं तर आमगे घरां कोण येता आमगे घरांक खबरां येताय बळकावच्यो गजाली म्हणटाय त्यो हेजी खबरी करप तेजी साडी करप तेगे नांव वाऱ्यार उबोवप कोण कितें एक सांगलें तिथं मसाल मान ती खबर मागीर तिसरी जाता एश कोन्न सगळें गेलें नांव पेड्डार करपाचें खबर करपाच्यो आमगे घराको हें वचोता नाजाल्यार फोनाचेर आतां म्हण तूं कोवीड जालें घराको बसूं जायना आतां फोनाचेर चलता दिसभर फोन बिजी आसताय मोबायल जावं लँडलायन जावं तेजे भायर सायडीन इंटरनेट लायलोले सगळे सोशल मिडियाचेर तेशी आनी मागीर आन्सरींग जाता सगळें एका तेका सगळें आन्सर हें तें फॉवर्ड कोताय कचरो सगलो तर हें सगळें कातोलिकांनी टोटल झिरो जावपा जाय तूं हितून तर आहा जाल्यार तुजें मरण दुसरे मिनटीक दुसरे घडयेक ना जाल्यार तूं जियेत जाल्यार सारकें पाड जिवीत ताच्या दारार नोगोर भर लोक जमून केत जाल्ली आख्खो गांवचो लोक घराको येयल्लो जेजू येयलो म्हणून आयकोन बरेपण मेळोवन घेवपा तर आमी आमगेल्या गांवांत और आमगेल्या गोंयांत सुपुर्लें म्हणटाय आमी धाकलें अशें माणकुलें गोंय नाका आहलो कविता बरयताय नाका आहलो गीत गायताय म्हळ्यार कांतरां कित्याचेर गोंयचेर आनी गोंयांतूच तुमी तुमची पाड पडलां गोंयांतूच सगळें दुयेंस दुस्मानकाय वायट वसोता घरांनी गोंयांत म्हणटाय तुमी माणकुलें सुपुर्लें गोंय म्हणून भांगाराचें गोंय तुमकां कितें फायदो आहा हे मातयेक तुमी माणकुलीं सुपुर्लीं भांगाराचें म्हणटाय ते मातयेक हे झाडांक तुमी कितें म्हणटाय कातोलीक कितें म्हणटाय हें कातोलिका तोंडांतल्यान ही उतर पड भायर सरताय ती सारकीं देंवसरा गेलीं तुमचें निसणटोन ही माती झाडां ह्या न्हंयो हे दोंगर तुमी म्हणटाय हें माणकुलें सुपुर्लें भांगाराचें गोंय म्हणून तें देवान रचिलां आमकां उजार करपाक आमी संवसारांत जिती आसा पर्यंत तेजी तोखणाय करपाक आमकां देवान रचिलो ना तें तोखणाय आमी देवाक करपाची जेजू क्रिस्ताची तोखणाय करपाची जेजू क्रिस्तान कितें पड केलां तें आमी केल्यार देवाक महिमा मेळटा जेजून सांगिलां बायबलाचें मान चुयाय वेर्स बेर जायना काय कुड्डी जायना काय स्वता तें शिकाय आनी स्वतूच तुमकां स्वतंत्र करतलें ही व्हड आहा माऱ्यान चुय तुमी एका तेका मान दिवपाक गेले माणकुलें गोंय सुपुर्लें गोंय गोंयची म्हजी माय आनी कोणाचो पाय हें तर तुमी करपाक गेल्यार तुमची काबार कोताय तें जाणाय तुमी कितें जाता तें सद्याक हें सगळें बंद करपा जाय जे मेरेन हें बंद जायना हो पडे वायट वेळ गोंयकारांची येयलो आहा वायट संवयो चालयो हें पडे वायट देखावे आमकां दिश्टी पडटा युट्यूबाचेर आनी हिंगा थिंगा सगळें बंद टोटल झिरो जावपा जाय तुगे जिवितां बंद करपा जाय तुवें जरूय तर ती काडनाय कोण पडे केले नाटकां बाटकां कोण घाताय युट्यूबाचेर ती तरी काडनाय जाल्यार तूं पवित्र कॅथोलीक जाव तेका लागून तूं पिशां सोड्या भाशेन तूं जायनाका पुरो सोड तुमी सोड्याय तें तुमी चोवपा बंद करयाय आनीक तेन्नाच की तुमी पवित्र कातोलीक जातलीं पवित्र कातोलीक जावप म्हळ्यार जिवितांतलें वायट तुगेलें सोडून दिवप ही आडकां नाडकां आहाय तीं सोडून दिवप हे फेसबूक हें तें आहाय तें सगळे फ्रेंडा बिरेंडा डिलीट मारे नाका आहलोले व्हिडिओ कोट हें तें येता तें सगळें बंद जावपा जाय ना जाल्यार आयज सान हें प्रिचींग 24 वरां आयकाय घरांत घाल आनी फाल्यां उठोन हें रिकॉर्डिंग कोरय आनी मागीर धाडय सगळें फेसबुकाचेर यार मसालो यार वायट कांय फॉवर्ड कोन्न आयकाय तुमगे येयला जाय देखून तुमगे हितू हाजरांनी तुमगे फ्रेंड आहाय तेका सगळ्यांक हें कोन्न धाडय
यार दुसरी कांय तुमी फॉवर्ड कोनाकाय शॅर कोनाकाय कित्याक तें सगळें देंवसरा गेलें कितें जावं तें कोण कोणाचें आड उलयलें कोण कोणाचें आड कांतार म्हणलें तुमी फुलताय रोखडीं हें कातोलिकू आमगेले घरा कडेन जेजू म्हणटा हे भाशेन जावपा जाय दारार नोगोरभर लोक जमून केत जाल्लो लूट पडलोली घरा कडेन आख्खो गांवचो लोक येयल्लो आनी आतां दुयेंस चुयाय तुमी कितू आहाय ती तेदना दुयेंस हितुली आनी आतां चिंत्याय तुमगे घरा कडेन एक केसो लायन लागतल्यो त्यो चिंत्याय तुमी हुंय सायबीण दिश्ट पडली आनी हुंय जेजू तोंड दिश्ट पडलें आनी हुंय वेलांकणी धांवताय हें कितें करून धांवताय लोक तुमगे घरा कोयचे जो तुमी उलट उरफाट कोताय तुमी पत्ती कोताय लोकां न्हू कातोलिकांगे घरा कोयचे जो पूण कातोलिकांगे कितें जालां कातोलीक दुसरें दवरून धांवताय हुर्सां दवरून धांवताय हुर्सां मुखार असो नाक मारताय कितें करूंक सायबीण दिश्टी पडटा व सायबीण दिश्टी पडली आनी कितें जालें कोण वेलांकणी आनी कोण फातिमा लुट्स कितें करूं वयताय तुमी देंवसां तुमकां रावंडे पावटचें तुलें पुरो बंद कोराय आमगे घराको खेत भरलो लोक सारको लूट लोकांची इंग्लिशीन कितें बरयलें तेंचें द होल टावन गॅदर्ड एट द डोर आख्खो गांव बरेपण भोगूं येयल्लो आतां गोंयकार बरेपण खूंय भोगतली तूं तर पवित्र कातोलीक जाल जाल्यार तूं कडच्यान देव गोंयकारांक बरेपण दितलो नाजाल्यार कितको मेळटलें नाजाल्यार मेळपा ना हांवें मुगे जिवीत बचयलां ते भाशेन तुमी जिवीत बचयन मोन वचपाचें मुगे मायन पायनी तेंच केलें शेपाय शेमांनी तेंच केलें तेंगले मायन पायनी तेंच केलें शेपाय शेमाय गेले ह्यो पिळगी आमी जाणाय सारक्यो प्रूफ आहा की कोण जेजू भाशेन कोण आसलो कोण झाडपाले ओको दिता आसतलो झरोवन पूण जेजू भाशेन कोण अजापा मिलाग्री कोण आसलो पवित्र कातोलीक कोण नासलो कोण सोरपान घांस मारल्यावूय ओकोत दितालीं कोण दाड दुखल्यावूय दाड्यांवूय केसो दिंग घातालीं गांवठी आनी झाडपाल्या मागीर दोतोर आसले लोकल दोतोर न्ही ते बेश्टे चालते मनीस तेंगेली माय पाय शेपाय शेमाय कोतालीं हुंयचे पाड ते दोंगरार वचोन काण हाडटाले सुकयताले उकडटाले आनी तेंच मागीर उदक दिताले जालें हेजेरूय गोंयकार गेलीं मोरोन आतां आमी वाच या हितुलीं सोत जेन्ना आमकां कळटलें तेन्ना जेजू म्हणटा सोत तुमकां मेकळें कोत्तोलें सुटावें कोत्तोलें स्वतंत्र कोत्तोलें सगळ्या वायटांतुलीं हे सगळ्या बांदपासांतुलीं जें आमगेलें फॅमिली ट्री आमगेल्या पुर्वजांचेर सावन सगळें वायट गोऱ्याब्याचेर येयलां हें सगळें वायट आमगेलें नपयत जातलें जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो सगळें वायट तुमगेलें घराच्या मेंबरांचेर येयलां घराची मेंबरां एकमुखाचेर रागान सारकें जीत मारपा वयताय गोंवटे घांस मारपा वयताय हें जावपाचें बंद जातलें एक मनीस पयलो पवित्र कातोलीक जाव आनी सगळ्यांक शिटकाय की हें सगळें फाल्स हेजेर तुमचें निसणटन मरोण सारकें गॅरंटेड तुगे मोगा जावन ती गोच्ची जावं कोणू जावं पूण ती बरी भोगूं पावपा न्हय तर तेची काकूट तुका तर दिसत जाल्यार तांकां सारकें डायरेक्ट सांग तियागो सांगोत म्हणून सांग मुगे नांव घाल मोदें नाजाल्यार येता ते मिनटीक नाजाल्यार दुयेंसांनी तुमी जिवीत ओडपा म्हणून सांग सारकें दुयेंसांनी आतां हितूलो गोंयांत लोक सगलो तुमकां सांगिलां एक गांवांत कितू दोतोर आहाय ते हितुलीं आमी गोंयकारां कातोलिकां पिडेंत पडलो आहाय जेजू सोरवंडार म्हणटाय होको स्वर्गार व्हरपाचो ना चोय जेजून कितें केलें तें जेजून म्हणलें तुमी आतां दुयेंसांत मोरात आनी मोत्तोरी तुमकां हांव स्वर्गार व्हरतलो म्हणलां ना जेजून सांगिलां वचात सगळ्या संवसाराक म्हजी खबर परगट करात म्हजें शीस करात आनी तेज्या उपरांत हात दवरात आनीक दुयेंतींक बरीं करात तांचीं भुतां वायट आत्मे धाडायात
काळात हें कर म्हण जेजून. आनी जेन्ना तूं हें करता तेन्ना तुजें जिवीत आख्खेंच तुगेलें जिवीत तुगेल्यो फामील तुगेल्यो पिळग्यो पवित्र जायन देवाचे भाशेन आनंदभरीत जायन एक एक घोडी देवाच्या मोगान मुरगोटून जियेतात. देव आमचे भितर आहा. जी पवित्र कातोलीक आहाय तेंच्याचे भितर आहा, हेरां भितर ना देव. यार तुमी कुमन्यांक येताय जेजू बायसोन वयता. तुमी म्हणचे आवय जेजू म्हजे भितर येयलो, हांव पातक आसता देखून म्हाका जेजून बरें केलें ना. हें तुमी देवागेले काकोटीचे जियेताय. जे मनशांक तुमी पड चिंतताय तुमकां आन्सर ना म्हणटाय तुमी. तेंक कितको बरें मेळटा हेंक कितको बरें मेळटा म्हण तुमकां क्वेशन आहाय व्हडलीं. जेजू तर देव तर होरें आहलोलो जाल्यार त्याचो दुस्मानाक मान काबार करपा म्हणटाय तुमी. दुस्मान आमी कित्याक सोतायताय? ही शेजारी जी कातोलीक नाय ती आमच्या वयर कितको सोदताय. तेंकां देवा दिश्टी ना ती कितको वायट कोताय तें. तेंकां देवाच्यान मान काबार करूंक जायनाय. येवो आमगेलो आन्सर. हें कातोलिकां गेलें मोन एश जालो हा. ती आमच्या वयर कित्याक चोडटाय? जावं नॉन कातोलीक जावं घरची सोयऱ्यांच्या मदें चड कुन्नाटकाय दुस्मानकाय सोयऱ्यां मदें वसोता. भाव भयणी मदें मागीर तेंगे भुरग्यां मदें आनी सारकें गोंवटे घांस मात जिती देखून मारलें. मान देखून भायर गायलें. तितीवांक आनी तेंगे भुरग्यां आनी मान भायर गायलें आनी आपण घर घेवन आहाय. कातोलिकां सगलीं कातोलीक तींच सगलीं 100% गोंयकारां. तर हें केदो सुदरतलें? तुमी फकत 2 नेट मारले सुदरवली ना. बायलें बरें सूट मान भोंवलो, बरें न्हेसोन भोंवलो, चेर मान भोंवलो, बरी गाडी घेवन भोंवलो, कितें बरेंपण आहा? ना, केन्नाय येवपाना बरेंपण. पवित्र कातोलीक जाचें पडटलें. नाजाल्यार तुमगेले पोके फार मानू कांय फायदो ना. निसोणटोन पिशां सुणियां भाशेन जियेताय तुमी. पोके फार मानाकाय बंद कोरयाय. दारार नोगोरभर लोक जोमून खेत जाली. इतुलीं दुयेंसां इतुलें दोतोर आमगेले दोरे गांवां आहाय तेजे भायर शारांनी आहाय म्हाजी. म्हापशो आसाय, पणजे आसाय, मडगांव आसाय, वास्को आसाय, शारां कितू दोतोर आहाय. हॉस्पिटल आहाय, मॅटर्निटी हॉस्पिटल आहाय चिकाद बोल्ले. गांवां देखून मॅटर्निटी हॉस्पिटलां फूल आसाय चडशीं. कित्याक सगळ्यांक सिझरियन. कातोलिकांक हें गांवांनी केसो हॉस्पिटलाय मॅटर्निटी. आदी मॅटर्निटी हॉस्पिटल आयकलोलीं घरा कोड्या जल्म जातालो. आतां हे सगळें सिझरियन जाले. तेदो सिझरियन कोण केलें? आतां पयशे खावपा रॅकीट. तर गोंयकारां आमी कितको आदार जातलीं? जेजू आमी दोतोरांचो दोतोर म्हणटाय पूण आमी दोतोरां हाडलें जावताय. जेजू तो दोतोरांचो दोतोर जाल्यार कातोलिकांक सिझरियन कित्याक करूंक पडटा? हें कित्याक पाड पडलां कातोलीक बायलांचें जी गुरुवार आहाय तेंचें कित्याक पाड पडलां? तें कोणें चिंतिलां? केदो चिंतून रावताय? होंडा वयतरी कांयच मागीक चोया म्हणटा तें म्हाजी कांय ना. जेजून सांगिलां हांव जोडटी करूंक येता. जोडटी आनी चोवपा आनी कांय ना. जोडटी म्हळ्यार कितें? केश काबार तुगेली. फकत जोडटी उरल्या. हियरींग काबार आयकोन तूं जिवीत जियेलो तुगे जिवीत काबार मेलो. फकत जोडटी. इफेर नाजाल्यार स्वर्ग. आनी पेरगोतोर म्हणटा ती सुडयच. पेरगोतोर पड तुमकां कोण शिकयता जाल्यार तो देवाचो दुस्मान. पेरगोतोरी आनी म्हणटा ती ना जोडटी कितें? जोडटी म्हळ्यार कितें? पेरगोतोरी जोडटी म्हळ्यार पेरगोतोरी. जेजून सारकें सोंप्या उतरांनी सांगिलां. आमी तोंडार आतां गो डेली उचारताय आसतली मिस टीव्हीचेर असो नाजाल्यार आयतारा आमी उचारतायच जोडटी करूंक येतलो म्हणून. स्वता मानता हा. स्वता मानताय तुमी कितें फायदो आहा तोंडान उचारून? कितें फायदो आहा? कांय फायदो ना. तुवें काळज आसा बावाट दवरपाचो. केसोलो वेर्स आहा बायबलाचेर. बिलीव इन युअर हार्ट एंड कन्फेस विथ युअर माउथ that Jesus Christ is Lord. फकत देवूच तुगेलो सोरवंडार धोनी. देवूच तुगेलें जिवीत. जेजून सांगिलां हांव वाट सोत आनी जिवीत. मुगे जिवीत कोण? देव. जेजू म्हळ्यार कोण?
बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तिगो येयले तर मुगेलें जिवीत म्हळ्यार कोण देव हांव देवाचे भाशेन मुगेलें जिवीत जेजून सांगिलां वाट सोत आनी जिवीत हांवूच तर मुगेलें जिवीत तर हांव तर जेजू जायना जाल्यार मुगेलें जिवीत कितें जातोलें पिशांचे सुण्या भाशेन जातो न्ही आनी कितें सांगपा आहा तुमगेलें इतान कितें प्रश्न विचारपा आहा जेजू तर म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच जाल्यार तुमगे जिवीत जेजू भाशेन कित्याक जायना हांव पवित्र जाल्यार 7 म्हयने जाल्यार फकत हांव तुमचे भाशेन आसलो तर आतां तुमी सोडय तुमी आनी कोणा रावताय सोत तुमकां पवित्र म्हूण सांगता आनी सोत तुमकां सुटावे करता म्हूण सांगता जेजू ही वळ आहा मारायन चोय गुगलां तर आज स्वताचे तुमी मेकळी जाय सगळें सोडय देंवसरा गेलें टायम लागना कांय करपा नाका तेका पातकां काळज आसा दूख दोऱ्यान सगळें बोगशाय पुरो बोगसूं कितें लागता गोडे आडावे लोक तुका हांसतलो चोय हो ही ताका झगडटालीं ही ताका खिणटालीं आतां तिचो बर जालीं त्या कडेन पांसवलीं आतां लेंवता एकामुखा कितें जालें काती कुडीक गेलो ना वयल्यान तुगे जिवितां तेगे दुस्मानागे जिवितां सगळ्यांगे जिवितां बरेंपण येतोलें वाडो बरो मोगाळ वाड जातलो आनी हे भाशेन आमी जेजूचे भाशेन जातलीं हें जावपा जाय आमगेलें हें दर एक कातोलिका गेलें जिवीत हे भाशेन जावपा जाय सगळ्यांक आमी आदार जावपाचो कितको न्हू तेंगेलें जिवीत बरें करपाक सुखा बरी तेंगेलें जिवीत संवसारांत जावपा आमी आदार जावपा जाय जेजूचे भाशेन आमगेलें जिवीत जावपा जाय ना जाल्यार कातोलिकान कित्याक शिरीपण न्हय सुकलोलो पालो इफेर ना वचपाचो सगलो तर कातोलिकां तर साळवा जावपा जाय तशेंच पयलें संवसारांत बरें जिवीत भोगपा जाय तेंगे भुरग्यांक तेणें बरे भाशेन चोवपा जाय दोळ्यांनी भुरग्यांगेलें बरें जिवीत तेंका तर चोवपा जाय जाल्यार दर एक मायन पायन आतांच्या आतां पवित्र कातोलीक जावपाचें आनी उपाय ना जाल्यार मागीर तुमी भुरग्यां बोटां कोयताय भुरग्यान आजिलांक आयलीं हें कांतर बरोवन सारकें कातोलिकां पिशां काडलें बरें सिंगर म्हणटाय तुमी म्हाजी एवॉर्ड विनींग सिंगर कितें करूंक भुरग्यां बोट दाखोवपा आतां भुरग्यांक गुन्यांव तो माय पायक आजिलांक घालपाचो भुरग्यांक गुन्यांव मायन पायन भुरग्यांक पवित्र कातोलीक आडयलो न्हय पवित्र कातोलीक केलो न्हय तेका लागून भुरग्यां भितर देंव आजरांनी देंवसार आहाय आनी देंवसार कितें कोतले तूं कॉलतरीचे बसयतले ना तुका हातरां बांदून गुणायन सुता गुणायन तूं कोणटीचे मारीत रावतले आनी तूं भुरग्यांक बोटां कोयताय भुरग्यांक गुन्यांव आहा भुरग्यां भितर देंवसार आहाय तेंच गुन्यांव आहा तूं मनशांक कित्याक बोट दाखयताय सिंधा आहाय हें कोण कांतर म्हणटाय हें कोण म्हणटाय कॉमेडी बरयताय तियात्र बरयताय नाका आसलो तुमी हें सगळें सीन कोत्ताय तुमी सिंधा आहाय लोकां गोंयकारांक कातोलिकांक कित्याक होणा उडयताय तुमी भुरग्यांक बोट दाखयताय माय पायक आजिलांक आयलीं कित्याक आजिलांक घाताय माय पायके गुन्यांव तेका लागून सगळे मायन पायन बेगीन पवित्र कातोलीक जावपाचें आनी एक चान्स घेनाकाय तुमगे जिवितांत बरीं व्हडलीं गाल्फा काम केलोलीं व्हडलीं पदाचे गोंयकार गोवोरमेंटा काम कोत्तालीं हांवें मुगे दोळ्यान चोयलें पिशां सुण्या भाशेन मेलें व्हड घरां आहाय भुरगीं सोण गेलीं फ्लॅटांनी आनी खंय काजार जावन गेलीं ही पिशां सुण्या भाशेन मेलीं मागीर लोक कितें कोता भुरग्यांक बोट दाखयता हें केदो गोंयकार केदो सिंधा येतलीं सगळीं फेरनात वयतलीं गोंयकारां गोंय साहेब गोंय येयलो तो कांय फायद्या पडपा ना गोंयकारांक ना जाल्यार 5 जुजे वाज ना जाल्यार 5 दागल्यार गोंयकारांक कांय फायदो जावपा ना तेंच्यांच्या पांयाक तुमी कितें करूं वयताय नाक मारूंक तुमकां स्वर्गार वचो नाका उठाय पुरो सारकें सोंपें 5-10 मिनटां पुरो आनी चान्स घेनाकाय जें तुमी तोंडान उचारताय तें स्वत मानाय काबार सगळें स्वत मानता म्हणटाय तुमी स्वत मानता कितें आहा तुवें जेजू भाशेन जावपाचें आनी कांय ना स्वत मानता तूं स्वत मानता म्हळ्यार स्वर्गार पावतलो मिसां गेल्यार स्वर्गार पावतलो ना कांय जावपा ना तुमगेलें मिस दिल्या कोण ते पेरगोसोरी लोक आहा म्हणटाय तुमी त्या स्वर्गार वयतले तुमगे मिसांचेरी मुगे दुसरे व्हिडिओ आहाय चोय नाका आसलोलें घेन
तुमचे वाट लाय नाकाय तुमची जाण एकल्याची वाट लाय नाकाय नाका आसलोलें गेलें आयकोन तुमगेलो जीव तुमगेलें जिवीत तुमगेलें मरण तुमच्या हातीं आहा जाण एकल्या कातोलिका हातीं आहा तुगेली भलायकी तुगेलें काम तुगेली गिरेस्तकाय जाण एकल्या दर एका कातोलिका हातीं आहा आनी तें सगळें तुमकां केदो मेळटलें हें तुमगे एकावंटांत केदो डावनलोड जातलें सगळें भलायकी बरेपण मोग सोंसणीकाय खुशालपण केदो तुमगे एकावंटां येतलें जेन्ना तूं वचो पळय हांव कोत्ता वचो एग्जाम्पल तुमकां जिवो एग्जाम्पल दिता हांव पड कोत्ता ते भाशेन कोरय तेदो तुमगे सगळे एकावंटां ऑटोमॅटीक डावनलोड जावपा लागतलें आनी डावनलोड कांय जावपा ना जाल्यार नाजाल्यार एक दुयेंस वयतलें दुसरें दुयेंस येतलें आनी तेज्या पास्ट येतलें बरयलो आहा बायबलां वचोन चुये 8 देंवचार बारबर येतलें म्हूण बरयलो आहा जो मनीस दुयेंसांतलो मेकळो जाता अजापान मिलाग्रेंचें बरें जाता तेका आनीक 8 दुयेंसां 8 देंवचार आहलो तेज्या परस वायट येतो तेजी आनीक बरयलो आहा बायबलाचेर हें सगळें बंद करपाक आमी हे भाशेन काम करपा जाय काम करीत रावपाचें मोरपर्यंत तेन्ना जिवितांत तुगेलें वायट येवपाचें ना जालें आनीक दुसरो उपाय ना तर कातोलीक जातलें कितें पवित्र कातोलीक म्हणटा कितें करपाचें मुगे सगळे व्हिडिओ आहा वचोन आयकाय बरें करून एक व्हिडिओ 3-4 पाटी आयकाय तुमी आतां हितू तो तुमगे बॅक लागुल्लो आहा तुमकां पयली पाटी मेळ्ळा बरें करून 2-3 पाटी आयकाय एक व्हिडिओ एक पाटी आयकोन सोडनाकाय कांय ना तितून सोंपें सारकें होच व्हिडिओ तुमी अपलोड करे पोत्तून मुखार सेल्फी कॅमेरा दवरे रिकॉर्ड करे अपलोड करे हांव कोत्ता तेश कोन्न पुरो तेन्नाच की तुमगे जिवितांत देवाचें बरेंपण येतलें सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड म्हणून एक हें आहा बायबल वेस मारे पयलें देवाचें राज तूं सोदूंक वच आनी मागीर तुका देव सगळें दितलो म्हणटच दुसऱ्यांक तूं बरें करीत वच राज सगळें शिकयत वच सगळ्यांक जेजू भाशेन तूं करीत वच आनीक तेन्नाच की तुका बरेंपण 100 वाटांनी तुका येतलें 2 वाटेन येतलें दिसांनी 4 जेजून जिन्सां भासांच्या खूब बोलीकारांक बोरीं केलीं आनीक जायते देंवचारूय काडले तरूय आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो तर जेजूक लोकांक सांगतालो की इतल्यो हांवें वस्तू अजापा मिलाग्रो केल्यो देंवचार काडले आनीक आपूण देवाचो पूत म्हणून लोकांनी मादून गेलो तरूय पूण तांकां तो उलोवंक दिनासलो जेजूगेलो संवसारांतलो वावर सुफोळ आनीक शांती पावपा जाय आसलो तेका लागून शिसांक देखून जेजू मरोन तिसऱ्या दिसाक जिवंत जातलो म्हणून शिसांगेलें देखून म्हूण स्वताक उक्तें जावंक ना कित्याक ही जावन आसली देवाची येवजण तर देवाचो प्लान आसलो की मनशांक उलोवंक उक्तेपणी जायना जावपाक हो देवाचो प्लान आसलो तेकाच लागून जें जेजून केलें तें सगळें आमकां लागून आतां बरोवन दवरलो आहा आनीक जेजूनय सांगलें आपूण इगोज म्हणत आनीक तिसऱ्या दिसाक हांव बांदतलो मागीर हे निमाणें जेवणारूय सांगलें तो जेजून जायते भाशेन सांगोनूय दवरलें पयलें की अकस्मात तें घडोवन येवंक ना पूण उक्तेपणी वाद विवाद जायना जावपाक जेजू गेलें हें पळय कार्य आहा तें 3.5 वर्साचें कार्य आसलें सगळ्या संवसाराक अजापा मिलाग्रो करून दाखोवपाक तर तें कार्य पुरी जावपाकूय देवान हे लोकांक उलोवंक दिनासलो म्हणून देवानूय तें थोडें भोव बंद दवरलेलें कित्याक नाजाल्यार ज्यूस जेजूक आनीक बेगीन मारपाचें 3.5 वर्सांनी मारलो म्हण तूं पूण तेज्या बेगीन देखून घडये मारीत आसले चड तर बोवाळ जाल्ली सगळ्या लोकांक तर मोर्चा काडून आनीक व्हडल्यो जोमात्यो करून तर राजाचेर तर आड येयल्ले जाल्यार हें जेजू गेलें कार्य की सोमेस्त लोकांक पासो आपूण येयला तें दाखोवपाक जेजूक सोंपें जावपा नासलें घोडये जेजूक बेगीन मारीत आसले जितो तर 10 जाणांक सोमेस्त लोकांक हें कळोन येवपाक लागून जेजून 3.5 वर्सां आपल्या गेलें कार्य चलयलें आनीक सोंपयलें
सगळे जात तितुल्या सगळ्या चडशा लोकांक जेजून दाखोवन दिले आपल्याचे उद्देशींच बरेपण संवसारांत येतेलें ना जाल्यार कांय बरेपण अजापां मिलाग्रो संवसारांत घडपाच्योच न्हय. जात तितुले आम आदमीक सोमेस्त लोकांक जेजून दाखोवन दिले. हेकाच लागून सुरवातेकूच बोब जायना जावपाक तो तांकां उलोवंक दिनासलो. म्हणल्यार देवाचें येवजण ते भाशेन नासलोली की सगल्यांनी सुरवातेकूच बोब मारून जेजू देव देव म्हणून येश कळ्ळो जाल्यार जेजूक बेगीन खुर्सार मारपाचें. सगलो लोक उचांबळ जाला आनी चळवळ जातली आनी सिवील वॉर जातलें जावपाक शकता म्हणून. थंय हातीच्या भायर वचना जावपाकू देवान हें सगलें आपल्या गेल्या येवजणेचे पिरमाणे तें फुडें वयलें 3.5 वर्स देखून. आनीक फुडले पिळगेक म्हळ्यार आमकां देखून कळोन येवपाक आनीक इतलो आतां कातोलीक संवसारांत आहा. आतां 7 बिलियन आसलो तें पॉप्युलेशन 8 बिलियन जायत येयलें. 7.8 जालां 8 बिलियनाची धोरया आमी. तो 7 आसलो बंद करून आतां आमी 8 बिलियन म्हणून उचारपा लागया. तर 8 बिलियनांतले 3 बिलियन तरी कातोलीक आसतले ना चोय क्रिस्तांव कातोलीक धरया तुमी. मारेन चोय सांजचो डेटा कितें आहा तो. आसून 3 बिलियन दोतां. तर हें कितको जावपा पावलें की हें दर एक मनशा गेल्या तोंडांतल्यान दर एक जेजू गेलो शीस आसलो तेणी काम फुडें व्हरोन इतुलें सोंपेपण मेळोन आतां आमी कातोलीक म्हणून रेजिस्टर्ड आहाय. आमकां तें जायना तरूय पूण आमी रेजिस्टर्ड आहाय कातोलीक म्हणून. आमी त्यो अजापा मिलाग्रो करूंक फुडें सोन्नाय. फकत पवित्र कातोलीक आहाय ते कडेन जाता तें. आम मनशां कडेन तें जावपाचें ना. कातोलिकां भायर आनी तें कोणा कडेन जावपाचेंच ना ती खबर सोडय तुमी. पूण कातोलीक देखून पवित्र कातोलीक आहा ते कडेन जातलें. गोंयांत कितू आहा तें मेजाय बोटांचेर तुमकां मेजून मेळटलीं. गोंयांत आतां खुद गल्फा बल्फा आहा इंग्लंड आहाय मुगे देखून गोंया म्हाका कावंट कोन्ना कित्याक हांव इंग्लंडा आहा. तर गोंया आतां कितू जमनीचें आहाय कितू जाणां हो लँड वर्क हो ग्रावंड वर्क हो कितू जाण करपा आतां गोंयकार आहाय सारकीं. कितू जाण कोताय फिजिकली कितू जाण कोताय. हांव म्हणटा इंग्लंड आहा म्हजी खबर सोडय. आनीकूय आहाय ऑनलायन कोताय इंग्लंडा आहाय ओर दुबय आहाय ओर हिंगा आहाय हूंय ऑस्ट्रेलिया आहाय. अमेरिका देखून कोडे आसत 1-2 कॅनडा 1-2 आसत चल. गोंय कितू जाण आहाय तें चोया आमी. हांव म्हणटा परदेशी आमी पोटा लागून भायर गेलो आहाय. तर गोंयांत आतां कोण आहा हें जेजू गेलें कार्य आतां जेजून सांगिना सगल्या नेटान तुमी फुडें व्हराय. आतां न्ही लिपोवन दवरपाची उलोवंक दिनासलो म्हणटा तो आतां वेळ ना. जेजून कार्य करून सुरू करून 3.5 वर्स करून आमच्या हातींत उडयलें. आमी आतां थांबपाचें ना. आमी आतां जेजून सांगिल्लें न्ही चोय तो ताका उलोवंक दिनासलो म्हणून आमी आतां बंद वोगी रावपाचें. आमी रावपाचें ना. आमी मार्काच्या ओवेसवर पयलो ही फर्स्ट चॅप्टर आहाय आतांच जेजू गेलें कार्य कोमेस जालां. आनीक लोकांनी रोखडो मानून गेलो जेजूक कितें हेसोलें बेस्त्या मनशाच्यान करपा जायना. देवाच्यानूय करपा जाता. कित्याक आख्या प्रॉफेतागेली हिस्ट्री आहा 16,500 वर्स देखून मिलाग्रो झट कोन्न लोकांक कोणशा बरी कोन्न उडोवपा जायना एश कोन्न. देवा कडेन जाता तें. तो जेजू देव म्हणून तेणें मानून गेलो. चॅप्टर 1 आहाय आमी चोय दोळे उगडय शिकाय. एक म्हणटाय बायबल स्टडी तें हुंचो कथा रे म्हणलां. तें कित्या लागून म्हणलां कोणा म्हणलां थिंग लोक केसो आसलोलो हुंच गांव आसलो सगळें चोवपा पडटा आमकां. बेश्टें ना कोण येयलो टॉम डिक एंड हॅरी येयलो पुलपिटाचे वयर येयलो आनी सांगपा लागलो प्रिचींग दिवपा लागलो शिकोवपा लागलो. तो ताका उलोवंक दिनासलो म्हणून आमी आतां ओगे रावपाचें. कितें सांगपा शकताय ते. तर आमगेलें काम कितें आतां जेजून कितें सांगिल्लें आमकां तें आमी चोवपाचें. आतां आमकां जेजून सांगिल्लें मोरोन पुनर्जीवंत जायन देखून आमकां जेजून सांगिल्लें 2 फावट सांगिल्लें सारकें डायरेक्ट बरयलो आहा. वचात आनी आख्या संवसाराक परगोठात तें सगळें आमकां तुमकां सांगता वचात खबर परगोठात म्हजें शीस करात म्हज्या नांवान तांचेर हात दवरात ती बरी जातलीं देंवसार धाडात. तुमी एक देखून पियेर लागचें ना. म्हळ्यार कोवीड आमी मास्क घालून भोंवताय तूं मास्क देखून घालून भोंवना जाल्यार तूं कोवीड जावचें ना.
आनीक एक पवित्र कातोलीक जाला तो पॉझिटिव्ह जालोली तेंगे देखून कोपालने हायला पिला जेयला मुद्दम जालो ना कोवीड. तूं मुद्दम देखून ट्राय करूया जावपा ना तुमकां. कोण पवित्र कातोलीक जालें ती पूण तुम कोरया म्हूण सांगना हांव. आसूं जो एक मनशागेलो बावाट आहा तेजेर डिपेंड आहा तें. ह्या मनशागेलो बावाट देवाचेर सारको खोल आहा तो पवित्र कातोलीक जालो आहा. आतां तुमी पवित्र कातोलीक कितको जालें ती म्हाका खबर ना. तेका लागून तुमकां सांगता हें ट्राय कोनाकाय. पूण तुमकां हांवें हो एक टेस्टमनी एक एग्जांपल टेस्टमनी दिल्या जिवी सोत. तर देवान सांगिलां तुमी वीक देखून पियेला लागचें ना. आनीक शिंकेतलें येता आनीक कितें मास्क घालना जाता दुसऱ्यांगेले ब्रिथिंगांतल्यान तुमकां भितर सोदता दुसऱ्यांगेल्या कितें आहा जाल्यार तेका लागून म्हणटा 2 मिटर डिस्टन्स सोडयाय. हें पवित्र कातोलिका हें लागना. हें जेजू गेलें कार्य आमी फुडें व्हरपाचें. ही वळ घेवन तेजो हाल्स मिनींग काडून आमकां उलोवपाक गरज ना. हाल्स मिनींग काडनाकाय खंयच्या उतराचो. तुमकां मागीर तें भोगूं पडटलें तुमकां न्ही तुमगे पिळगेक. आतां कोण नातरां पोतरां सोतरां कोण आहाय जाल्यार आनी आख्खे 100 पिळगेक तुमी तर सुदरनाय ती सुदरपा आनीक चान्स ना. ती तुमच्या पाय जातली तुमच्या पास्ट जातलीं ती. चोयलें तुमी कोण तियात्रीस कातोलीस आहाय तेंगलीं भुरगीं तेच्या पाड जाताय. तियात्रीस कातोलीस जालीं म्हणटा मागीर ड्रग्सूय घेवपा लागताय आनी मागीर तेंगे भुरगीं जाताय ती तसलीं मागीर जाताय. कोण डिफेक्ट आसताय कितें आसताय चोयलें तुमी. हांवें सांगपाक गरज ना. तर हें संवसारांतूच दिसोन येता तें लिपोवपा ना. बायबलाचेर वेर्स आहा आमच्यान कांय लिपोवपाक जायना. दूध का दूध पानी का पानी संवसारांतूच दिश्टी पडटा. हितून आनी म्हणपा जायना की तियागो हात सांगोत म्हूण ना. सगळें दोळ्या मुखार आहा. सगळें दिश्टी पडटा आमी चोयलां. कोण कितको मेले कितको सोतायताले कितको मेले सगळें आमी दोळ्यान चोयलां. आनी कितें जालो आहाय ती आतां वेजिटेबल आमी दोळ्यान चोयलां सगळें. तर आमी बायबलांतलो वेर्स बायबलांची उतरां हुंय लावपाची रिपोणें तुमकां भोगूं पडटा तेजो परिणाम. संवसार जसो दोळ्याचेर कान हाडटा आनी तेका स्वता आपण कोण चोयना मो पूण तेका 2 मान हायलो भाजून. एसो खबर त्यो देंवसार तुमकां दुसरे घोडयेक भाजून तुमकां हायन मान तुमच्या निसोंटोन कोवीड जायन चोयाय डेथ रेट खूंय पावलो आहा ती. तर कातोलिकां तर साल्वा जावपा जाय जाल्यार एकूच उपाय पवित्र कातोलीक जावपाचें. कोवीड जावं तें दुयेंस कॅन्सर जावं कितें जालो आहा तुमकां दुयेंस जालो आहा जावपा म्हणटा खबर सोडाय. दुयेंस जायची न्ही होडीन घोडी तुमकां देंवसार तुमची विकेट उडयत म्हळ्यार जीत मारीत. विकेट उडो तुमी आनी वतो आनी मिनींग काडनाका जीत मारतलो सांग डायरेक्ट सांगो तुमकां. आतां आनीक ह्यो पॅरेबल आनीक हें तें घेवन उलोवपाची गरज ना. जेजून सगळें काबार करून सोंपयलें सोंपाडलें. हेरोद कांतार म्हणटा तें आमी जाणा आयचोयताय आमी तें कोण हें घेवन जेजूगे पानेल घेवन कोत्तें निमाण शुक्रार त्या दोणां. तर आनीक आमी नालायक जावपाची आमकां आनीक गरज ना आनी कांय उरलो ना. सगळें साप सुबें बरोवन दवरलो आहा. तूं हें मानना हांव देवा मानना देव ना आनी कोण ना पांयच घोव ना तें आनी कांय चिंतपाची गरज ना. सगळें बरयलो आहा हिंगा. आनीक दुसऱ्यान केलां तेजो परिणाम तुका जायना. तुगेली माय पाय कितलीं पाड जावं तुगेली भाव भयणां कितलीं पाड जावं सोयरी पाड जावं शेजारी पाड जावं तुमगे कंपनी पाड जावं मनीस पाड जावं कोणू पाड जावं तें तुका लागना. तूं पवित्र कातोलीक जावं. तुगेलें जिवीत दुसऱ्याचेर अवलंबून ना. एक पाड मनशान कुडींत जीव घेतलो तो मनीस देवाचो मोगाचो. कोण जावं तें चोड देखूं जावं चोड म्हणटाय तुमी मान संवसारा मान ना म्हणटाय तुमी चोड जाल्यार जीत माताय म्हणटाय. तेका लागून आतां जेंडर रिवील देखून बंद केलो आहा एक कंट्रीनी. कित्याक चोडूं जाल्यार जीत माताय म्हणून. कित्याक ही जेजूक मान ना ही पवित्र कातोलीक न्ही. पवित्र कातोलीक म्हणटा कितें सारको जेजूचे देवाचे भाशेन. जो मनीस आहा ती देवागेली रचना म्हणून पवित्र कातोलीक मानून घेता. आनीक जी पवित्र कातोलीक आहाय तेंकांच आमच्यान भाव भयण म्हणपा जाताय. आनीक जी पवित्र कातोलीक न्हय तेंकां आमी भाव भयण करपाचें म्हळ्यार कितें तेंकां पवित्र कातोलीक करपाचें. कोणू जावं ती कातोलीक जावं दुसरी धर्मा जावं. आनीक तेका दुसरी आनी उतरां नाय. तो दुसरे पवित्र कातोलीक न्ही जाल्या देखून आनीक दुसरो उपाय ना. कितें करपाचो पातक भोगसपा जावं बरेपण मेळपा जावं जिवितांत दुयेंस पयस जावपा जावं दुयेंस बरें जावपा जावं कामाचेर बरो यश मेळपा जावं शिकपान बरी मोती मेळपा जावं कितें जावं
पवित्र कातोलिकूच जावपा पडटलो सगळे आख्खे रचणेक एकूच उपाय वो बायबल आहा तो आख्खे रचणेक वो कॅटलॉग म्हणल्यार हँडबूक नाजाल्यार आमी म्हणटाय गायड हेजे भायर आनीक दुसरीं उतरां नाय तर ही उतरां सारकीं आमी उजार करपा जाय ज्या टायमाचेर ही उतरां म्हणल्यार सगळें आमी चोवपा जाय एक उतर घेवन एक ओळ घेवन झोरलो जाल्यार तितून कांय फायदो ना तेजो मिनींग तुमी कांयच्या काय कोताय हुंय हुंय पावत ती मागीर वळ मुगे फाडल्या प्रिचिंगान वचून चुये लोकांनी सांतांनी तो वेर्स काडला वोड काडल्या आनी कितें बरयलां आनीक ती कित्या लागून म्हणल्यार ती खबर ना पूण व्हायरल जाता तेजो अर्थ बोलतोच जाता आनीक तेजेर कातोलिकां म्हाजेर आयकोन थिंगाच घुस्पोताय रावंडेपोटाचेच घुस्पोताय मागीर कितें म्हणटाय पडाय तुमी पडटाय उठटाय म्हणटाय म्हळ्यार कितें पातक कोताय कुमसार जाल्यार तूं उठोवता ना कुमसार तुका उठयना तूं उठोवप म्हळ्यार कितें उठोवप म्हळ्यार पवित्र कातोलीक जावप पूण तुमकां प्रिचर कितें सांगतले तुमी पडलें न्ही पोत्तून उठाय पोत्तून पातकां पडलीं न्ही पोत्तून उठाय कुमसार जाय पोत्तून कुमसार वसाय कुमसाराचें देणें देवान दिलां पोत्तून करय पोत्तून पडलीं पोत्तून उठाय पोत्तून कुमसार वसाय पातकां पडलीं जाल्यार हें फकाणां रावंडे बोट तुमी थिंगा उरलीं कितें कोणा बरें जालां तुवें कुमसार केलो मग कोणा बरें जालां तुवें कुमसार देवाक फुटोवपाक केला वो देवाक फुलोवपाक केला आसतलो सांगाय कितें एक जातोलें देवाक फुलोवपाक की तूं कुमसारा वयता एवरी म्हयना वयता एवरी सुमना वयता ना वर्सा एक पाट वयता कितें जावं तूं देवाक फुलोवपाक वयता ना देवाक फुटोवपाक वयता देवान सांगलां ही तुगेली ह्यो तुगेले कन्यो तुगेलें हो वेव्हार पळय म्हाका फुटोवपा आहा म्हाका फुलोवपा आहा तो म्हाका नाका तुवें जेजू भाशेन जावपाचें आनी तुमकां तर पवित्र कातोलीक जावपा जाय खूब उपाय हांव व्हिडिओ काबा तरी तुमी न्यू तर चॅनलाचेर येयलें जाल्यार डिस्क्रिप्शन वसाय 5-10 मिनटो तुमकां सुबेश पवित्र कातोलीक जावपा पुरो तूं पयलीं जाव हें म्युजिकल हेडा भाशेन आख्या फॅमिलीको गुणायत राव नाका चोय गो तियागो तुका म्हणटा चोय रे तियागो तुका म्हणटा चुयाय गो चुयाय गे चुयाय रे तुमकां म्हणटा मरे हो भुरगीं मेळ्ळ्या भुरगीं जाय पवित्र तुमी एका तेका हें तुका तोपी घालून भोंवनाकाय आतांचे आतां पवित्र कातोलीक जाया पुरो आनी उपावना 35 35 दुसरे सकाळीं अजून काळूक आसतना उठून जेजू भायर सरलो आनीक एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून तुवें मागणें करतालो सिमांव आनीक ताचे सांगाती ताका सोदूंक गेले जेजूक सोदूंक गेले आनीक जेजू मेळटोच तांणी ताका म्हणलें सगलो लोक तुका सोदता जेजून तांकां सांगलें दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनीक नगरांनी वचूं या थंयसर हांवें शिकोवण दिवंक जाय कित्याक हेच पासवत हांव आयलां चोय आतां व्हड्यो ह्यो सगल्यो एकमुखार लागताय त्यो तुमकां कोण टॉम डिक एंड हॅरी येतलो एक टॉपीक घेतलो आनीक ह्यो सगल्यो वळ्यो घुस्पायतलो ह्यो व्हड्यो तुवें घुस्पायल्यो कांयच्या काय खंयच्या टॉपिकान लायल्यो जाल्यार ते भाशेन जायना तें सगळें फालसयता म्हाजेर कोसा लायन आमी चोवपा जाय भांगारूय कोसा लायताय म्हळ्यार उज्यांक घालून तें कितें वायट तेजें आहा तें भायर वयता सगलें तो पयलो बेस्तो फातर इट इज अ प्रेशियस स्टोन म्हणटाय आमी तर हे भाशेन आमी उतर तें खूंय म्हणलां कित्याक म्हणलां हेजी आमी तपासणी करपा जाय चवकशी करपा जाय हें स्वत खरें काय जेजू हें सांगोकूच काय हेका लागून तुमी दुसरे प्रिचरां हाडल्या घोवट्या पड नाकाय बिश्टे तें घोवटे घालून भोंवनाकाय तूं प्रिचरां सायबिणी सांतां देवा पर सोडले गेले देव हिंग दिसती पडना आतां कातोलिकां मदें सगलें हें लोचान दिश्टी पडटा वर्सा एक पाट सायबिणी घरां हाडटाय कितें करूंक वर्सां एक पाट घरां बेज जाता कितें करूंक एक कातोलीक पडे इगोजेन पडे हें कोण दवरल्या वस्तू त्यो बऱ्यो त्यो फकत पवित्र कातोलिका बेश्टे मनशांनी पयलीं कोण जावपा पडटा तुका हे वस्तूंचो तुका उपयोग जातलो पवित्र कातोलीक इगोजेचो तुका उपयोग जातलो तुगे जिवितांत जाल्यार तुवें पवित्र कातोलीक जावपाचें त्यो वस्तू उद्देशीन तूं पवित्र जावपा ना त्यो वस्तू
तुका पवित्र करपा न्हय. देवान वस्तू रचिल्ल्यो पवित्र तूं करूंक ना. देवान मनशाक हुकूम घायलो वाडोय आनीक चडोय. देवान ब्लेसिंग म्हळ्यार कितें देण्यांनी बोल्ली कितें करूंक आपण कोता ते भाशेन करपाक. इंग्लिशीन म्हणटाय टू गेट गॉड कायंड ऑफ रिजल्ट. देवान एम्पावर्ड यू म्हळ्यार तूं कितें तुका पदवी दिल्या आपणाचे भाशेन तुवें संवसारांत करूंक. एक म्हणटाय देवाचें ब्लेसिंग देणें. कांतर आमी हॅपी बर्थडे कांतार म्हणटाय चोय कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटाय कितें म्हणटाय हें कितें हें एक पयशा देखून तुगे हॅपी बर्थडे तेका तुवें हॅपी बर्थडे म्हळ्यार तो तेका तूं पवित्र कातोलीक कोता ना. तूं कातोलीक वयता तांकां विश कोता हॅपी मॅरीड लायफ आनीक कॉंग्रॅच्युलेशन माय हार्ट फेल सेम्पथी आनीक सगळे फुंगसांव तुवें वचोन विश कोताय बरी किस दिताय आनी हें मारताय आनी कोण आसूं तें आनी सोड्या यार खबरो. तर हें कित्याक शिरी पडटा तुमगे हें तुमी पळय हें एक हो तुमगेलो सेंटिमेंट दाखयला तुमगेली काळजां उर्बा दाखयल्या हेजे वयल्यान ती पवित्र कातोलीक जातली जायत. तो हें सगळें कितें करपाक हें सगळें कित्याचो केसो उपेग ना तेका. वयल्यान तुमी सगळें युट्यूबार चडयलें काडय म्हूण सांगिल्लें तुमकां हें सगळें लोकां वयल्यान लोकां फोंडा उडोवपाचें पवित्र कातोलीक करपा न्ही तें. लोक तुमगे ते व्हिडिओ एक पाटी 10 पाटी चोय व्यू कितें मेळटाय ते चोय. एक पाटी 10 पाटी 100 पाटी तो व्हिडिओ चोयता तूं कितें न्हेशील काय कितें घायल काय खूंय लंडना साळ काय दुबाय साळ काय ओ येसो हिंगा मेळटा न्ही हिते मेळटा टॅस्को मेळटा आनी खूंय प्रायमाका मेळटा तें घायल तेणी आनी कितें हिते मेळटा मार्क्स आनी स्पेन्सरांत ब्लूज घायल मुगो आनी कितें घायल मुगो हें सगळें लोक तुगे हात आनी पीत चोवपा भोंवता लोक. हितून लोकूय काबार रावंडे बोटाचेर आनी तुमी तांकां फोंडा उडयलीं तुमी सारकें निसणटोन. तुमकां लागोन तुमगे व्हिडिओ लागोन तेंगे वगत पेटा जालो. तुमी तांकां पवित्र कातोलीक करून भोंवलें ना. तुमी तांकां फोंडा उडोवपा भोंवलें. ती पळय ती मनशां पळय बेकार आहाय घराको टायम फ्री आहा आनी कितें कोताय जाल्यार हो टायम तेणें तुमच्या फाटल्यान घायलो. आमकां दर एक गोडी मेळटा ती जेजून सांगिलां म्हजी खबर पुरगट आनी आमकां कांय ना म्हजी खबर पुरगटातूच आनी आमकां जिवितांत आनी कार्य ना. ह्यो बद्देयो ही ती फुंगसां कोताय ती नाय आमकां ती आमकां आहाय थिंगा तें देंवसरा गेलें तें देंवसरान करपाचें कातोलिकान करपा न्ही. ही हुंगसां मुगसां बंद कोराय सारकें लायट एरयाय. बायबल तुमकां जाय तशें गुणाय नाकाय देवा तुमकां जाय तशें करून गुणाय नाकाय. कितें बरयलें हिंगा दुसरे सकाळीं अजून काळूख आसतना उठून जेजू भायर सरलो आनीक एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून तो मागणें करतालो. तर आमगे कातोलिकांक जिवीत कितें जावपा जाय. मॅन इज अ सोशियल एनिमल म्हणटा इंग्लिशीन आहा चोय. सोशियल म्हळ्यार कितें तुवें सोरो पोरो बरो सोरो आनीक हें तें फुंगसांवां करून तेका सोशलायजींग म्हणटाय जाणाय तुमी. सोशियल वेबसायट्स म्हणटाय आमी सोशियल मिडिया म्हणटाय मागीर चोयल्याय तुमी सोशलां कितें ते न्यूज येता मागीर हें सगळें इंस्टाग्राम युट्यूब हें सगळें सोशलां येता. आनी तेजेर तर तूं देंवसरागे काम कोन्न ना जाल्यार तूं एनिमल जालो. तुवें हेजेर तर देवागेलें काम केल्यार तूं देवाचो शिश्य जालो. जेजून वोसा खबर पुरगोडे कित्याक कर तूं युट्यूबाचेर घाल इंस्टाग्रामाचेर घाल कितें घाल पूण देवागे खबर पुरगोड. सोशियल एनिमल जाय नाका. एनिमल मागीर जाण तूं कितको मोत्तो मिरमिऱ्याचें काकोटीचें तेसो मरण येता एनिमलाचें जाणाय तुमी. एनिमल आमी कितको मारताय ती जाणाय तुमी. ते भाशेन तुमी एनिमल जायन एनिमलांगे मरण तुमचें हाड नाकाय. एनिमलां देवान दुसरी देवागेले दुसरी येवजण एनिमलां रचिल्लें ती आनी मनीस म्हळ्यार देवा भाशेन. पूण मनशान कितें केलां देंवसरान कितें केलां मनशां एनिमल म्हणलां. मॅन इज अ सोशियल एनिमल. आनी चुये हेर केसो थियरी आनी ह्यो थियरी आनी मनशां देंवसरान हूंय लायलो तो चुये तें देंवसरा गेलें. जें बायबलाचें ना बायबलाचें पड कोण हाल चुलयता की ही थियरी येयली ती थियरी येयली क्वॉंटम थियरी येयली आनी कितें येयलें ते भाशेन मनीस जालो हें हांव मानून घेना इगोजी मानून घेना ती. पूण थोडे पाद्री कितें म्हणटाय इगोजीन मानून घेयल मो. जें बायबलाचें ना तें मानून घेवपा शिरीपण ना. तेंका जाय ते भाशेन न्हू तेणें उजार केलां तेंका म्हणडी. पूण बायबलाचें ना न्ही बायबलाचें ना जाल्यार हांव कित्याक मानून घेतलो. मनीस हेजे वयल्यान येयलो तेजे वयल्यान येयलो हूंय बरयलो आहा तें मानीत तो देंवसार जालो न्ही. तुका तो तुगे जीव साल्वा करूं जावो इगोज तुका साल्वा करूं येवपा ना. कातोलीक इगोज तुका साल्वा करूं येतली ना.
कातोलीक इगोज तूं जिवीत चलयता ते भाशेन तुका साक्रामेंट दिवपाक कातोलीक इगोज आहा. कातोलीक इगोज तुका स्वर्गार व्हरतली ना. कातोलीक इगोज तुका पवित्र कातोलीक कोतोली ना. तें दर एक मनशाचें आहा. इगोज माता आहा आमकां फकत साक्रामेंट दिवपाक. जिवीत दर एक मनशाचें आहा. आपणावपाक कितें आपणावपाक तें देंवसरा भाशेन जावपाचो ओर देवा भाशेन जावपाचो तें दर एक मनशा हातीं आहा. तो दुसऱ्यान मांडून गेलें, एक पाद्रीन मांडून गेलें, कितें सांगिल्लें, कोणें सांगिल्लें कितेंय तें आमी मांडून घेवपाकूय जाय म्हण तेजी गरज ना. तें तर तुका बायबलाचें मेळना तें तूं नाकार. तुवें तो तें मांडून गेलें, तुवें तिथं घुस्पलो कापडा मागीर घुस्पलो म्हणटाय ते भाशेन. तुमकां कितें सांगतले तें तुमी आयकनाकाय. तुमी रावंडे बाटून जिवतलीं. तुमकां अजापा मिलावरी करून जाताय तें शिकयलें तेणी. पवित्र कातोलीक जावपाक शिकयलां. तर हेर खबर तुमकां कितें जायो? बरें आहा तेंच आयकाय, हेर सगळें सोडय. तुम तर पवित्र कातोलीक जाताय जाल्यार होच तुमकां उलो म्हाका हें काबा आत रे वसाय डिस्क्रिप्शन आतां 5-10 मिनटां पवित्र कातोलीक जाय. हेर कोणाकलो मसालो मान नाकाय. 24 वरां आयकाय आनी फाल्यां रिकॉर्ड कोरया आनी घाले. डेली घाले. बेकार हावज वायफ आहाय, टायम मेळटा डेली घाले. चुकय नाकाय. तुम तर बेकार आहा मो तर तुमी न्हिदोन दीस काडलो, फोनाचेर सगळें एका तेका फोन गुडायस म्हळ्यार दीस पावना आमकां. हांव म्हणटा गो तूं मेळो ना गो तुका आज गुंडाळपा फोन. कित्याक तुमगे हितून तुमगे जिवीत सारकें देंवसरान तुमकां बुडोवन देंवसरान काबार केलो हांवें. आनी ओगो तें पेड्ड्याक कोनाकाय. टायम तरी आहा तो वेस्ट कोनाकाय, पास कोनाकाय. तें देंवसरा गेलें. आमी टायम पास कोताय कोविडाचें आनी कांय ना न्ही. टायम पास करपाचें घाराक बसोन. टीव्ही चोवपाची आनी कितें करपा आतां कोविडांत. आतां न्ही गोंयान कोवीड सारकें मातये मारलोय. कोणा मातये मारलें तें जीं पवित्र कातोलीक नाय तेका. जीं पवित्र कातोलीक आहाय तेंकां जेजूगेली एकूच हुकूम आहा, एकूच मादामेत आहा. संवसाराक खबर परगडात कोवीड यो ना कोविडा पायो. आमकां काम कितें कातोलिकांक फकत जेजूची खबर परगडूं. ना आज कितू मेलें, आज कोण मतलीं, कोणा लागतो काय, एका लागतो काय, तेका लागतो काय, जाणटेल्यांक लागतो काय, भुरग्यांक लागतो काय, ल्हान भुरग्यांक लागत काय, इस्कला भुरग्यांक लागतो काय, हें तें आमकां कित्याक पडलां. आमकां जेजून तें चोयाय म्हणलां, सर्वे काडूं भोंव म्हणल्यार ती ना. आमी जेजून सांगिलां फकत एकूच संवसाराक वचत खबर परगटात. आनी खबर तूं कितको परगटलो. जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच तूं दुसऱ्यांक पवित्र करपाक तूं पावतलो. बरेपण तांकां मेळोवन दिवपाक जेजूचें पळय हें सगळें बरेपण आहा. तेंच बरें करपाचें, भूत काडपाचें तें तूं करपा पावतलो. केन्ना जेन्ना तूं फकत पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच. सगळ्या पयलीं आमकां दर एक कातोलिकाक पवित्र कातोलीक जावपा पडटलें. ना जाल्यार जिवितांत कांय बरें वपाना. दुसऱ्यांकूय आमी कांय बरें करपाक पावपाचें न्हय. आनीक दुसरीं कांय बरें भोगूंक पावपाचें न्हय. कित्याक जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच तूं दुसऱ्यांक एक आदारी जेजूचे भाशेन एक सेवियर म्हळ्यार सेव म्हळ्यार कितें साल्वार करपाक सगळ्या वायटांतुली, दुयेंसांतुली, मरणांतुली तूं दुसऱ्यांक पावतलो. आनीक तुजेरय पळय मरण आसलोलें देंवसरा गेलें तेंय सारकें नपयत जालें. तेजें सांगपाक गरज ना. जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेदोण. ना जाल्यार दर एक घडयेक तूं केन्ना मरतलो आमी खबर ना. जेजूचो देवाचो गूट देव जाणा म्हणटाय आमी. हीं सगळीं फकाणां. हो तुमकां सांगो तो देंवचार कोणू जावं तो. कांतरां बरय, तियात्रां बरय, कॉमेडी घाल ते सगळे देंवचार. वळ 30:04 आनीक जिन्सां बासांच्या खूब बोलीकारांक जेजून बरीं केलीं. जायते देंवचारूय काडले. तोरूय आपूण कोण तो ते जाणू आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. 27 येवकार तुका आनी तुजे फामिलीक जेजूच्या नांवान देव बरो दीस तुमकां दिवं. सगळो लोक अजाप जालो आनीक एकामेकाक विचारतालो हें आनी कितें नवी शिकवणी अधिकारान तो शिकयता. मेल्ल्या आत्म्याक लेगून तो हुकूम घालता आनीक ते ताचे आयकतात. आनीक रोकडेंच गालिलियाच्या आख्ख्या प्रांतांत सगळे कडेन जेजूचें नांव गाजलें. तर जेजूचें नांव
गालिलियाच्या आख्ख्या प्रांतांत सगळे कडेन गाजलें जेजूचें नांव. तर जेजूचें नांव आमच्या सुपुर्ले गोंया म्हणटाय आमी, माणकुळे गोंया म्हणटाय. जेजूचें नांव गाजोल काय? जेजूचें नांव गाजोत काय? 2021 वर्सांनी गेली जेजू येयल्यार आनी हिंगा ही खबर चलत ती ओबेसवर 1 जेजू आतांच आपलें कार्य जेजून कोमेस केलां. मार्क ओबेसवर 1 आहा, चॅप्टर 1 आहा. तर हे एक म्हयन्या भितर रोखडीच खबर सगळ्या गाजोली आनी आतां 2021 वर्सां जालीं. तर जेजूची खबर आख्ख्या गोंयांत गाजोली काय? आख्ख्या गोंयांत जेजूचे भाशेन लोक सगळे कातोलीक अजापा मिलावरी कोताय जायत. तर कित्याक कोनाय? कितें हितून फूट पडल्या? दोकोळ कसली आहा? आडकुडी कसली आहा? अडचण कसली आहा? कसलें शिकोवप तुमकां मेळोंक ना? कितें जालें हिंगा? हो खंड पडला म्हणटाय ते भाशेन आमी. हो खंड आतां कित्याक पडलो? सदां तुमकां सांगत हांव, ही 4 पिळगी देखून म्हाका खबर आहा कोण जेजूचे भाशेन पवित्र नासलोलो एशे कोन्न. ही 400 वर्स देखून 300 धरया चल 300-400 वर्स धरया कोण नासलोलो. बारान सांगिल्लें तुमकां हें. ही 200 वर्सां मुगे शेमा शेपायगे देखून धरून आनी तेंगे मुगे मामीगे डॅडीगे शेमा शेपाय गेली तेंका खबर आहा. तर हितून हे 3-4 पिळगेंतू कोण पवित्र कातोलीक नासलोलो म्हणटच जेजूचें नांव गाजलो ना. ताचें नांव गाजलें, जेजूचें नांव गाजलें. तर जेजूचें नांव कित्याक गाजना काय? हो खंड कित्याक पडलो काय? इतू वर्सां 4 पिळग्यां देखून हो खंड कित्याक पडलेलो तेज्या पयलीं म्हणटा आमकां खबर ना, ती सोडया आमी. हितून हे 4 पिळगे मदें कोण आहाय? एक आहा पाज एक आहा पाद आग्नेल. हे 4 पिळगे मदें 2 जाण मनीस आहाय. आनी हेर लोक खूंय गेलो? हेर लोक सगळो पालो जालो सुकलोलो जो जेजून बायबलाचेर सांगिल्लो तोच जालो. कित्याक गोंयांत जेजूची खबर आजून गाजना? सगळे कातोलीक कित्याक एशे कोन्न हें कोताय? ओग्गे तोंड धांपून तोंडार टेप मारून नासलोल्या भाशेन कित्याक आहाय काय? केसो अडचण येयली काय तेंकां? आख्खेच सगळेच कातोलीक धरून कित्याक ओग्गे आहाय? ओग्गे म्हळ्यार कितें? तुमकां मिटींग घे म्हणटा व्हडलें हें कर म्हणटा, मोर्चा काड आनी हिंगा थिंगा वचोन लोकां मिटींगे आपय म्हणटा ना. तुगेल्या घरांत पयलीं कॉमेस कर, युट्यूबाचेर चडय, मागीर लोक धांवन येतलो तुजे बोले. तुवें लोकां बोले धांवपाक गरज ना. जरूय तर जेजून सांगिलां आख्ख्या संवसाराक वचत खबर पुरगोठात, पूण खूंय सावन कॉमेस जाता? पयलीं घरां सावन कॉमेस जाता न्ही. तुजे दोर एकल्या भितरलें कॉमेस जाता पयलीं. घर म्हणटून सोड. घरांत तर व्हड क्रिमिनल आहाय जाल्यार पयलीं पाट्टे मानून घेतल्याय. वाळीस भुरगीं ड्रग्सां लागलो आहाय जाल्यार एक धोपक्या तुवें सांगलें मानून घेतली ना. तर घरा देखून खबर सोड. पयलें तुगेली नवसण जावपा जाय जिविताची. तुगे नवसण जालें म्हणटच तुमकां सांगिलां आज सान आज आख्खे दीस 24 वरां आयकाय आनी फाल्यां युट्यूबाचेर घाले म्हूण. तुमी तरी पयलीं पाट हे चॅनलाचेर येयलें जाल्यार हो व्हिडिओ काबात रे डिस्क्रिप्शनान सगळें कितें बरयलें तें सगळें आचाय कोराय, कितू पाट सांगिल्लें तें कोराय, सगळें कोराय. आनी फालसान हो आयकॉन युट्यूबाचेर घाले. फालसान आयकाय हें प्रिचींग आनी बरोयाय आनी तेंच तुमी मुखार दवराय आनीक मुखार मोबायल दवराय सेल्फीचेर रिकॉर्डिंग कोराय आनी युट्यूबाचेर चडयाय चॅनल ओपन करून. तेन्नाच की तुमगेली जिविताची नवसरणी जाली म्हणून कळ्ळें. आनी तेन्नाच की जेजूचें नांव आख्ख्या गोंयांत गाजतलें. ही पद्दत ती. तर आमच्यान जेजूचें नांव आख्ख्या गोंयांत गाजोवपा जाता? सोंपें. गोंयांत चोय कितू बँड आहाय, कितू कॉमेडियन आहाय, कितू तियात्रिस्ट आहाय, कितुलीं कांतोरिस्ट आहाय, कोणा नांव गाजयताय? कितें गाजोता युट्यूबाचेर गोंयकार कितें गाजयताय? कोणा वयर काडटाय? देंवसरा वयर काडटाय. कितें गाजोता? जेजूचें नांव गाजलें रोखडेंच. आनीक रोखडेंच गालिलियाच्या आख्ख्या प्रांतांत सगळे कडेन जेजूचें नांव गाजलें. आमी म्हणटाय हितुलीं
वर्सां आमी थोकोस घेवन भुरग्यां शिकयलें, म्युजिका गायलें, हें केलां तें केलां. कितें गाजयताय भुरगीं? लोकां सगळ्या फोंडा उडयताय, ताळण्या घाताय. वायट तेंगे चिंतना मोती उपजोताय तुमगेले हें सगळें युट्यूबाचेर घाताय तेजे वरवीं. कितें जावं काजरां मोन्ना तुमी म्हटलें आमी कांतर खूंय म्हणलें, आमी कॉमेडियन खूंय जालें, आमी तियात्र खूंय बरयल्याय. पूण तुमगे कांतरां आहाय, तुमगे हें आहा मिस कोण आतां मोन्ना न्ही घाताय, मोन्ना आहाय प्लस तुमगेलें सगळें फंक्शन आहाय तें नांव घेना तुमी जाणाय कितें कितें आहा तें. हें सगळें लोकांचें थंय चोयन लोकांचें हें तुमी अर्दवर घाताय, 10 मिनट घाताय, कितें 1 वर घाताय, कितें पड घाताय. तें लोकांगेलें हितू 1 वर थिंग बसोन टीव्ही बसोन मुखार बसोन तेंगे चिंतना सारकीं घुस्पोताय. आनीक मागीर त्या दुयेंसाचे पोटोळे जाताय. हें मातशें काडयाय मुगे दुसरे व्हिडिओनी हांवें गायलो आहा, काडयाय तें मातशें. ना जाल्यार तुमी आनी बरें भोगूंक पावपा ना जिवितांत. वायटूच पिशाचे सुण्याचे भाशेन सारकें वायट. सगळ्यांक घांसो मारूं वतलीं तुमी. मागीर तुमकां एक दीस पिश्या सुण्या शूट कोन्न माताय तशें कोन्न देंवसा तुमकां रोखडो उडयतलो. चोय कितू मोन येताय ती देंवसा ठा ठाक उडयता आहा. एज ग्रूप बी चोय सगळें चोय दोडे घोडे बरो आचाय तो फायद्या पडटा तुमकां तो. आनीक रोखडेंच गालिलियाच्या आख्ख्या प्रांतांत सगळे कडेन जेजूचें नांव गाजलें. केदों गाजोता जेजू नांव? जेन्ना गांवांत ओचोऱ्या मिलाग्रो जाताय तेदोणां सगळें खबर पावता रोखडीच. कोण हिंग सायबीण दिश्टी पळय मरे, थिंग दिश्टी पळय मरे, हिंग दिश्टी पळय मरे. खबर चोयली तुमी कितू गाजोता आनी लोक सगळो धांवोन थिंग मागीर लुगार आसना चोवपा. हें जालां आमगे कातोलीकपण. आनीक कसलीच तुमकां सायन म्हणल्यार कितें? आनी तुमकां प्रवाद येवपा नाय ना म्हूण सायबिणी तुमची सपनां येवपा ना. आनी कोण सायबिणी तुमकां दोंगराचेर दिश्टी पडपा ना. हीं सगळीं फकाणां जेजून बरयलो आहा. आनीक तुमकां हांव कांयच एक खुणा दिवचो ना. खुणा सायन म्हळ्यार खुणा. तुमकां हांव कसलीच आनी खुणा दिवचो ना. जेजून सांगिलां. आनी कातोलिकांक एसोल्या पिश्या सुण्या भाशेन जालें ते कातोलिकांक आनी कसलीच खुणा ना. चोय बायबलाचेर वेस गुगलाचेर टायप कोन्न चोय. हिंगा उगोत मेळना तुमकां. हिंगा तुमी कुड्डी आनीक सगळीं भेरी मोनी थोडी सगळीं हिंग जाताय तुमी. देवागेलें करूं तुमकां देवागे सोज म्हूण शिकोवंक तुमकां टायम ना. आनी कितें बरें येता तुमगे जिवितांत. आनी टायम उरलो कितलो 1 मिनट तुका ना. जेजून सांगिलां बायबलाचेर. तूं तुजी पासत तर 1 मिनट देखून चिंतूंक गेलो आपल्या पासत कितें कोत्तो म्हणून तुजें निसणटोन तुगे प्लान सगळे बोंद उडय आयसान. आनी पवित्र कातोलीक जाव आहा थिंगसा जाव. खूंय गल्फा काम कोता, लंडना काम कोता, कनाडा काम कोता, ऑस्ट्रेलिया काम कोता, अमेरिका कोता, खूंय आहा थिंग जाव. आपण घाराक वयतलो मुगे घाराक वयतरी आपण मागीर पवित्र कातोलीक जातलो रिटायर जातरी सुसेगाद म्हाका वावर करूं मेळटो न्ही ना. चोय अमेरिका आनी हिंगा कितू UK कितू जावं मोताय थिंग चोय घार पावलें पोत्तू ना. तुमगेलो प्लान 1 मिनट देखून तुमगे प्लान सुफळ जावपा ना. बरयलो आहा जेजून चोय गुगलाचेर मान चोय. तूं नोळ्या घराचेर नोळ्या वयर कितें घराचेर गेलो आहा जेजून म्हूण सकयल देखून देंव नाका. थिंगाच पवित्र जाव ना. तुजें निसणटोन सकयल देवून पावपा ना तूं. तूं तो शेतांत कामाक गेला भाटांत कितें कोत्ता पोतून घारान येयना म्हणटा थिंगाच पवित्र जाव म्हणटा. तूं घार येवन पवित्र जातलो अर्दोरान सुसेगाद च्या पितलो पेज जेयतलो आनीक न्हिदोन उठोन सुसेगाद आराम करून मागीर पवित्र जातलो ना. आनी उगोत करूं नाका. कोदलाचेर तो आतां खुर्चेचेर बसलो आहा हें आयकोता. तुमकां सांगिलां डिस्क्रिप्शन आतांच्या आतां पवित्र जाय उठ नाकाय. आनीक रोखडेंच गालिलेच्या आख्ख्या प्रांतांत सगळे कडेन जेजूचें नांव गाजलें. आमी जेन्ना प्रवचन सुरू कोत्तलीं तेन्नाच अजापा मिलाग्रो आमच्या वयल्यान घडोवन येतल्यो. आनी उपाव ना तितून. तूं सारको जेजूचे भाशेन जावप म्हळ्यार पवित्र कातोलीक जावप म्हळ्यार तूं देवाचे भाशेन. आनी तितून कांय मिलावट कांय ना तितून. तांदूळ हातोर मिक्स कोताय कित्याक वेट जावपा थोडोसो. एक साकांतोर 1 किलो घायल जाल्यार 1 किला तांकां पयशे मेळ्ळे तांदुळाचे 200 पावंड आहाय जाल्यार केसो सुरय बसमती कितें आहाय ते 200 रुपया मेळ्ळे एक साकाचे. तेश कोताय हिंग पोसरकार. एसो खबर त्यो. तुम तो मिलावट मारूंक गेलीं तुमी सुडोवलीं गेलीं काबार. सुडलो न्हय काबार. तेका लागून आहा तेंच प्रिचींग दुसरें उतर घालनाकाय.
तेगे हें बरें आहा तेगे हें बरें आहा तो बरो शिकयता हो बरो शिकयता हो इंटरनॅशनल प्रिचर तेगे अमेरिका सभा चलता हें चलताय तेका प्लेन आहाय तेगे थोडे मिक्स मारतलो बरें जातलें ना तुमी फोंडा पडटलीं तुमकां देंवसार ह्यो फोट सांगून तुमी थिंगा रावंडे बोर्डाचेर घुंवतलीं सालवा जाय बेगीन जाती तूं बेगीन आनी व्हड वेळ उरलो ना आनी फामिलीकूय तुमगे धमकी दियाय तुमी तर आतांचे आतां पवित्र जायनाय जाल्यार तुमगेले तुमी चिंत्याय दुसरे मिनटीक देखून तुमगेली गॅरंटी ना वरां आनी हाल दिसा सोडे खबर दुसरे मिनटी खबर उलयता जेजू हिंगा नोळ्याचे सांग घराको सकयल देंवं नाका म्हणटा जेजू शेतां सान ओर खूंय बाजरा गेला इस्कला गेला हुंय सान तूं आहा थिंगा आतांचे आतां पवित्र जावं म्हणटा तुका पळय प्रिचींग हुंय मेळटा तुज्या कानार पडटा कंपनी मेळटा कोण बसीचेर तुका आयकोन दिता कोण हुंय आयकोन दिता थिंगा आतांचे आतां पवित्र जावं म्हणटा जेजू आनी एक मिनट सोडनाका म्हणटा आपण घराक वचून बरो चिंतलो वो तियागो मग कोण जाणा कोण तो मागीर आपण चिंतून सगळ्या तेजी खबर काण हें काण तें काण आपण मागीर चयतलो पवित्र जावपाक राव नाका एक मिनट देखून राव नाका आतांचे आतां पवित्र जाव तेन्नाच की तुज्यान जेजूचें नांव सगल्याक आख्ख्या गोंयांत गाजोवपा जाता गोंयांनी आतां म्हगेलें प्रिचींग युट्यूबाचें आहा जाणाय तुमी आख्ख्या संवसाराक जेजून सांगलें ते भाशेन आख्ख्या संवसाराक वसात आनी म्हजी खबर परगटात सगळ्यांक घरांनी हें प्रिचींग पावता सगळ्या मोबायलांनी आहा बोड्सान आहा तर जेजू गेलें हें सांगणें पुरें केलें हांवें ते भाशेन तुमी पुरें करीत रावय मोर पुरें करपाक एक दीस न्ही तुमकां काल तो सेंट जॉन वियानी खबर सांगिल्ल्या एक मातशें तुगे पांय तो स्लीप जालो जाल्यार तूं गेलो जो हांवाक चुकलो तो गांवांक चुकलो तर मागीर तुमगेलें कितें हाल जातलें मागीर पळय तुमी होणा सगळ्या लोकांकूय तुमचे बारबो घेवन गेले तुमी फेरना अशें करून कितू लोक आतां हेगे प्रिचिंगा तेगे प्रिचिंगा हेगे रितीरा तेगे रितीराकू लोक सारको पीस जालो आहा देंवसरा न्हू तेंकां तेंच्या फाटल्यान तेंच्या सायडीन उरलें तो शिकोयत न्ही तो बरो व्हडली जाय सोजमणी तेका आहा देवा गेली तो शिकोता हितू केलें तेणें थिओलॉजी केल्या हें केल्या तें केल्या आनी तुमी कितें करूं तुमी वेजिटेबलू जेजून दोऱ्याकले सांगलो ना वचात आनी म्हजी संवसाराक खबर परगटात म्हणून पाद्री नांव आहा थिंगा वसात तांकां म्हजें शिस्त करात म्हणून मागीर कितें कोतलीं म्हजें शिस्त करात म्हळ्यार कितें दर एका मनशान जेजूची खबर परगटपाची आनी जेजूचें नांव गाजोवपाचें सारकें तुमी कितें गाजयताय कोण बीट शो कोताय थिंग गाजयताय कोण आनी तियात्र हाडटाय थिंग गाजयताय कोण आनी युट्यूबाचेर गाजयताय सांगिल्ले ते भाशेन हें गाजयता तेंचें निसणटोन सगळे आख्खे फामिलीचें ती भुरग्यांनी फुडार करून पावपा नाय तो लोक भुरग्यांची फुडार कोत्ताय भुरग्यांचो फुडार कोत्ताय म्हणटा तें आनी ते फुडारान कितें निसणटोन कोताय बसी पोंदा उडयताय दुखलून तो व्हिडिओ चुये घायलो आहा तो दुखलून बसीच्या पोंदाक तमनेल घायलो कोंकणी व्हिडिओ तो चुये आमी जेजूचें नांव गाजोवपा जाय तर आमी हें सारकें एकूच काम आमगेल्या दर एक कातोलिका गेल्या जिवितांत जावपा जाय आनीक तेंवूय जाल्यार जातलें जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच आनीक हितून कसलोच उपाय ना जेजूचें नांव आमी गाजोवपाकूच जाय ना जाल्यार आमी फेल कातोलिकां फेल तूं मिसा वचोन येयलो तुगे आयतार जालो तुगे सुमन काबार जालें तुवें सुमन जेजूचें नांव गाजयलां ना तूं गेलो स्क्रॅप आनी जाप काडनाका ही ती क्वेशनां हिंगा थिंगा लोकांकू ही शिंग मारूं भोंवनाका तुका तो नाचों कोणा तुका तो पवित्र कातोलीक जायना आंगवण आंखडें हें आंखडें तें आंखडें तियागो कोण पाद्री तियागो आमकां सांगो कोण हें तें तूं सांगो भोंवनाका तूं पवित्र कातोलीक जावपाक तूं कापोस्तादी आहा जाल्यार जावं नाजाल्यार सोड खबर तूं गेलो स्क्रॅप तुजें पालो जेजून बरयलो आहा सुकलोलो पालो तेज्यान कसलोच उपयोग ना लासून गोबोर तुमकां कापोस्तादी आहा जाल्यार पवित्र कातोलीक जाय येय इंटरनेटाचेर येय घाल्याय सगल्यांक जेजूचें नांव गाजोयाय हें देंवसरागे खबर गाजोय नाकाय सगळें होणा उडयताय तुमी 29 देव इस्तानांतलो भायर सरून जाकोबा आनीक जुवांवां सांगाती जेजू सामको सिमांव आनीक आंद्रेच्या घारा गेलो शिमांवाची सासू जोरान आंतरुणार
पडलोली आसली आनी ताणें जेजूक रोखडीच तिची खबर दिली. जेजू लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून जेजून तिका उठयली. आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली. तर आमगेलें दोरे कातोलिका गेलें कार्य कितें काय आयतरा मिसा वचपाचें सोंत मारपाचो जालें. जेजून हूंय बरयलो आहा बायबलाचेर, तुमी फकत सोंतूच मांदात. तुमी खुमन्यावूच खायात, रगतूच पियात. जेजून सांगिलां हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हजें आख्खें जिवीत रगत आनीक मांस म्हळ्यार कितें? जेजूचें आख्खें जिवीत दुसऱ्या सांगोन लोकांनी उगडास करपाचो जेजूचो. कितू कातोलीक गोंया आख्खें गोंया जेजूचो उगडास कोता? जेजूचो उगडास करप म्हळ्यार जेजूचें नांव गाजोता गोंयांत. उगडास करप म्हळ्यार नांव गाजोवप. तेन्ना नांव गाजोवप जाल्यार लोकांक जेजू उगडास येतलो. तुमी कितें रगत पियेन वा कुमन्याव घेवन जेजूचो उगडास करया म्हूण सांगिलां? हें म्हज्या उगडासाक करात मग कितें? तें हायल्यार तुमी साल्वां जातलीं अशें सांगिलां जेजून. तुमी गैरसंबंद कित्याक काडटाय तेजो? वो आंकडो नाका आसलो मिनींग तुमी काड न्हू. लोकांनी जिवीत सुण्या भाशेन जियेन काबार जालें लोकांचें. मरण सुणें पिश्या सुण्या भाशेन येयलें. तुमकां तें जाय जिवितांत? ही मिसां हें कुमन्या तुमकां कांय कोनाय. वयर कितें केलें तें आयकाय. कालचें तूं प्रिचिंगा म्हज्या उगडासाक करात म्हळ्यार कितें? जेजूगेलें नांव गाजोवपाचें. नांव गाजोवप म्हळ्यार कितें? अजापा मिलाग्रो तुमी सारक्यो जडजडीत कोन्न उडोवपाच्यो कोणश्या सगळ्या दुयेंतींक बरी कोन्न. कित्याक घडना कातोलिकां कडेन हें? जेजू कडेन कित्याक घडटा? वचोय हिंगा एक हिचो खबर आहा जेजून कितको बरी केली ती. जेजू लागीं सरलो आनीक तिच्या हाताक धरून जेजून तिका उठयली. आनीक त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनीक ती ताचो परामोस करूंक लागली. तर आतां कोवीड जालें तेंका कितें जातोलें? सिट्युएशन सेम आहा. जोर आनी कोविडा मदें व्हडलो फरक ना. सासू जोरान आंतरुणार पडलोली आसली. तर कोवीड दुयेंस जायन आंतरुणार पडटाय गोंयांत कितुलीं. तर ह्या कोवीड दुयेंसाचें वखद कितें? कोवीड दुयेंस जायना जावपाक कातोलिकांनी कितें करपाचें? कोवीड दुयेंस तुमचें सोरशिल्लें पयस दवरपाक, नाजाल्यार पयस जावपाक, नाजाल्यार तेका शिरावपाक, शिराप घालपाक आमी कोवीड दुयेंसाचेर कितें करप? कातोलिकान कितें करपाचें? तुमी तर भिनू बेब्या भाशेन तर भिन तुमी घोली गेलीं. गोलिसां बोब मानू जीं सुणीं भुंकताय तीं पयलीं आपल्यागे दुर्गां धांवताय आनी मागीर थिंगसां बोब माताय. मागीर बोब मान कितें तेश कोन्न बोब मान कितें फायदो आहा? तें सुणीं घरा राखण कोतोलें ना. एक फोंट मारलें बे बेको वयतलें पडोन. तुमी भियोन कित्याक धांवताय ह्या कोविडाक? सगल्या लोकांक तुमी केसो उदाहरण जालां की कातोलिकांय भियोन सारकें पातकां रेवडलो आहाय म्हणून. जो मनीस पातकां पडलो आहा तो भिता कोविडाक. कित्याक त्या कडेन हुकूम ना जेजूचे भाशेन. तो जेजूचे भाशेन जालो ना. तर आतां सगलीं गोंयकार कितें जालें? कळ्ळें तुमकां कितें जालें तें? कोण पूण आहा पवित्र कातोलीक एक पूण गोंयकार जाला? कोणाक कोविडांतूं भायर सरपा येवपाक कोणें आदार कोताय? कितें कोन्न कोवीड दुयेंस तुका लागपा ना तें कोणा शिकयताय? जेजून कितें हात दिवन तिका उठयली. आम कातोलीक कितें कोताय? सगल्या पांयां दोन उडयताय सकल. दुसऱ्यांक उठोवपाचें, कोणा अडचणी आहा तेंक कितें कोन्न भायर सरपाचें, आदार करपाचो कितें कोन्न. तुमगे पयशान आदार कोन्नाय कोराय म्हणना तुमकां. पूण केल्यार देखून जाता गरजे कोण येयलें तेका. 10% दिल्यार जाता. 10% देवा दिवपाकूच जाय. पवित्र कातोलीक जात्री आं. पयलीं तुमी 10 दियाय ना जाल्यार आख्खें पागार देखून दियाय कांय जावपा ना. बी पॉझिटिव्ह म्हणटा तें तितून देवागे कृपा तुजेर येयना. लोक कितें म्हणटाय बी पॉझिटिव्ह रावाय, ही एक्सरसायज करयाय, ती एक्सरसायज करयाय, पांय वयर काडयाय, आनी कितें करयाय, दिसा 2 किलोमिटर धांवाय, दिसा 1 वर चलाय. हेजेर कांय जायना. हेजेर देवागेली कृपा येयना. तुमी कितें करयाय देवागे काकुटीनूय जेवपा पडटा तुमकां. केदोन देवासार तुमचो घात घेतो म्हूण सांगो जायना. व्हडले एक्सरसायज करपा देखून गोंया जाणाय तुमी न्यूज जाताय ते. बरो एक्सरसायज करपाचो मेलो म्हणटाय आमी.
हितू धांवतालो दिसा तितू धांवतालो, बरी स्विमरां, ऑलिंपीक मॅडल विनर, नॅशनल लेवलाचेर गेलोली, बुडोवन मेली. हें कित्याक लागून जाता? कित्याक ती पवित्र कातोलीक नासली. देंवचार खंयचे मिनटीक, वराक आनीक राती आनी दिसां खबर सोडयाय तुमी, मिनटी खबर उलयाय. घोडये दुसरी घोडी म्हळ्यार बरें जाता. तर ती मिनोट देखून येना. तुमगेलो पांयो एक चांठ मातशी न्ही फुडें तुजेर कितें येवपाक शकता. एक भुरगो कितें फुटबॉल ना क्रिकेट खबर ना म्हाका, पूण तेगे दोळ्याचे खंय बॉल पडलो. बॉल पडलो Your phone has no SIM card installed, so I can't help you with that at the moment. तेगे खंय दोळ्यांचेर बॉल पडलो आनीक दोळे ऑपरेशन केलें. दोळ्या ऑपरेशन करता आसतना कितें तेगे नर्व्स कितें एक शीर मेंदी आहलो मुसता. तो आतां बेडीचेर पडलो, वेजिटेबल जावन पडलो आहा. हें कित्याक लागून जाता? माय पायक लागून जाता. तुमकां सांगिलां, दुसरो व्हिडिओ घायलो हांवें. फुटबॉलाक घानाकाय आनी क्रिकेटाक घानाकाय, कित्या भुरग्यांक घानाकाय म्हणून. तर सगळ्यांक गेलो निकाल होच माय पाय रिटायर्ड. भुरगो आहा 20 वर्सांचो, रिटायर जालें दिसता म्हाका धरतूं. गव्हर्मेंट सर्वंट बेगीन रिटायर जाताय जाणाय तुमी. घोडी अर्ली रिटायरमेंट घेयला आसतलो, पूण वो आतां 20 वर्सांचो भुरगो धर तूं कॉलेजी वचपाचो ना कामां वचपाचो. घोडे पासपोर्ट केलो आसता घोडी लंडना वचपाचो ना, पासपोर्ट केलो ना तेणें म्हणून खंय UK गल्फा वयताय. बोंबय रावपा भुरगीं चडशीं गल्फा वयताय, दुबाय वयताय चडशीं. बोंबय काम करताय तीं गोंयकारां चडशीं दुबाय वयताय पयलीं भुरगीं. कॉलेज बी काबार आत रे. तर आतां हो दोळ्याचे बॉल पडलो तितलें लीप तेका. आतां वेजिटेबल जालो आहा. तेका दिसपणां कांय ना, फकत सगळें तेका करपा पडटा. 20 वर्सां. कोणा लागून जाता? माय पायक लागून जाता. आनी काडपाक कोण येता? मायन पायनू काडूंक पडलें. कोण भुरगीं नाय ती देवा शिणकोटे आपल्या भुरगीं आपल्या भुरगीं दी म्हणून. आतां तेका चेडो दिलोलो. कितें जालें? आज चेड्याक कास्तीक काडूंक तेका नाकान शिंक जातली. तर आमकां आनीक हिंगा कसलोच उपाय ना. दुसऱ्यांचे भाशेन तुमी सगळ्या वायटांत लोबदोन कातोलिकांक वयता. तर आमी जेजूचे भाशेन केदोन जातलीं? जेजूचें नांव कितको गाजोयतलीं आमी? कितको गाजोलें जेजूचें नांव, कितको गाजोलें बायबलांत? जेजू शिकोवण दितालो, अधिकारान शिकयतालो, दुसरीं बरीं जातालीं, पेकोणी दितालो. हिंग जेजून जाप देखून काडलो नाय चोय. जेजून तिका उठयली हाताक धरून बस काबार. जाप देखून काडलो ना. आंगवण केलो नाय, रोजार केलो ना, कांय केलो ना. कित्याक? तेजे भितर पवित्र आत्मो आहा. जो मनीस जेजू भाशेन जाता तो देवाचे भाशेन जाता म्हळ्यार देव तेजे भितर आसता. जाप देखून काडपाक गरज ना. तुवें हातू लायल्यार पुरो, तुवें मोतींतू तेजे पासत बरें चिंतल्यार पुरो काबार. हिंग जेजून हात लायलो. तर आमी जेजूचें नांव कितकोन गाजोयतलीं? आमगेलें जिवीत कितकोन सुफळ जातोलें? हे एक्सिडेंट, हें तें लच्चाणां, हीं तीं सगल्यो आडकुळ्यो कितकोन आमगेल्यो नोपयत जातल्यो? सारकें बरें जिवीत कितकोन जियेवप आमी पावतलीं? आमी जेजूचे भाशेन दर एक घोडयेक ओजापा मिलाग्रो करपाचो आमचो हक. कित्याक? देव आमचे भितर आहा. आनी तेंच आमगेलें दर एक पवित्र कातोलिका गेलें तेंच आमकां आपोवणें संवसारांत. तुमी भुरगीं पाद्री जातरी, भुरगीं मादीर जातरी, तीं कोतली रावं नाकाय तुमी तुमच्या निसणटोन. तर आतांचे आतां उठाय दर एक कातोलिकान जरी तर भुरग्यां देखून मेळ्ळा, भुरगीं आतांचे आतां पवित्र जाय. हीं सगळीं ह्यो गेम्यो खेळोन रावं नाकाय इंटरनेटाचेर मोबायलाचेर. चोय भुरगीं संवसारांत पवित्र कातोलीक जायन भुरगीं कितें कोताय तीं? चिल्ड्रन मिनिस्ट्री कितकोन तेंगेल्यो दुयेंतींक हेका तेहा कितकोन उतराचेर बरी कोताय तीं चोय. तुमी हें बेब्याचे भाशेन घोली रावले म्हळ्यार तुमचो जीव केन्ना वयतलो आनी तुमी सारकीं इफेर ना म्हाजी भुरगीं. दर एक मनीस जेन्ना रचोता दर एकल्या गेलें कार्य दर एकल्यान करूंक पडटा. आनी कार्य कशी न्ही पयलीं ती मेल जाल्यार सगळीं इफेर ना. कोणा लागून? माय पायक लागून.
तुमी रेतीर काडटाय हें काडटाय तें काडटाय सांगताय भुरग्यांक बरें माये पायक रेस्पेद दियाय माये पायक सांगता तितलें आयकात हें कितें करूंक बसीच्या पानां दुखलान उडयलो हांवें भुरग्यां आनी कितें आयकतलीं कितको आयकतलीं तीं केन्ना आयकपा नाय केन्ना घडपा ना तें तुमी भुरग्यांक गेले कापोस्तीचे भुरग्यांक गेले बोळाचे तुमी तांकां सांगताय माय पायक आयकाय म्हणून कितको आयकतलीं कितें शिकयताय तुमी भुरग्यांक ही सारकी पद्दती ही फाल्स जावपा ना तें केन्नाय ए चॅलेंज उबो रावाय केन्ना जावपा ना फाल्स शिकोय नाकाय लोकांक तोंड बंद कोराय रितीर भितर बंद कोराय तीं स्वता सांगाय सारकें सांगपा ये मुगे प्रिचींग आयकाय पवित्र कातोलीक जाय ना जाल्यार तुमी कितलो बोवाड मारे कांय जावपा ना वड 40 एक कोडकार जेजू हरशीं उपकार मागूंक आयलो आनी दिंबेर रावन ताणें म्हणलें कोडकारान म्हणलें तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता ताचे सुरसुऱ्या धरून जेजू आपलो हात विस्तारलो जेजून आपलो हात विस्तारलो आनीक हात कोडकाराक लावन जेजून म्हणलें ओय म्हाका खोशी आसा नितळ जाव आनीक अशें म्हणोना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनीक तो नितळ जालो येवकार तुका आनीक तुजे फामिलीक जेजूच्या नांवान यूट्यूब लायव्हाचेर देव बरो दीस तुमकां दिवं आमकां जेजू हिंगा कितें सांगपा सोदिता जेजू आमकां वयर मेळटा हेज्या पयलीं वेर्सान आमकां मेळटा की जेजू खबर परगडीत भोंवतालो आनीक ही शिकवण आयकोन एक कोडकाराकूय दिसलें कोडकारान मानून घेतलें की जेजूच्यान म्हाका बरो करूंक जाता तर कोडकारान आयकलो आसतलें दुसऱ्या लोकांक वचोन देखून की जेजून कितें केलें तें कित्याक कोडकारान त्या तेंपारी भायर सरपाक सवलत नासलो तांकां बंद करून दवरताले 10 जाणां मदें भोंवपाक तांकां अधिकार नासलो तांकां खूंय एकसुरे सुवातेर बंद करून तांकां दवरताले तरूय पूण वो आपल्याची जिवाची धास्ती जिवाची कसलीच भिरांत नासतना जीत मातले फातरान जीत मातले म्हणून भिरांत नासतना देखून तो भायर सरोन येयलो कित्याक तेणें जेजूचेर विस्वास दवरलो आनी तेणें म्हणलें हांव जेजूचे सोरशीं पावल्यार पुरो हांव केसोच भाशेन बरोच जायन येतलो आनी मागीर म्हाका कोण फातरान मारपाचें न्हय तर आमगेली समजोणी कातोलिकांक गेली चोया आमी मुगे सगळें प्रिचींग आसता कातोलिकांक गेलें कित्याक कातोलिकांकूय ही संदी मेळ्ळो आहा कित्याक आमी कातोलीक म्हणून आमकां देवागेलें दायज मेळोवन घेवपाक आमकां सारकें सोंपें पूण आमगेले नालायकपणा लागोन आमगेले वायट संवयेक लागोन आमकां कांयच बरें येयना जिवितांत कोण कातोलिकाक कांयच बरें येयना भायल्यान बेश्टी आसताय जाप दिताय जालें भितरल्यान सगळें पाड पडलो हा थंय आमी इतलीं वर्सां आयकोन कितें केलें हे कोडकारान ओबेसवर एकूच चलो थिंगा आहा मार्क तर थोडे म्हयने वा थोडे दीस ताणें आयकिल्लें आसतलें चड न्ही कित्याक 3.5 वर्सां जेजू गेली मिनिस्ट्री म्हणटच मार्क ओबेसवर एक चलो थिंगा आहा वड पावले 40 तर इतुले ओबेसवर आहाय कितू आसतले मार्कांत ते प्रमाण तुमी डिवायड करात तुमकां सुमार मेळटलो अदमास म्हयन्याचो ओ कितू म्हयने जाल्ले ते हिंगा हे सुवातेर तर इतलें आयकोन कोडकारान जेजूचेर विस्वास ठेवलो आमी जिवीतभर मिसा वयताय व्हडले कांतर म्हणटाय विस्वास तुजेर ठेवता आमच्या बऱ्या जेजू बुकेन आमी मरता हे सगळ्यो फालतू वस्तू फालतू मिसा वचनाकाय बंद कराय कांय फायद ना मिसा वचोन तुमी पवित्र कातोलीक जायनाय मिसा वचोन एक पयशाचो तुमकां फायदो ना कसलोच फायदो ना मिसा वचोन तर कातोलीक कितें कोतलीं कोवीड सारकें मांडरोलां म्हणटाय गोंयां जे परी पावस पडपाकू खूब सारकी काळी जावन येताय माडोत म्हणटाय पास आतां पावस पडपा हा म्हणटाय ते भाशेन
आतां गोंयकार सारकी भिन पडलो हांवें कित्याक कोवीड वाडोलो मो आतां कितें करपाचें अशेंच इंदिरा भाशेन असो जीव सोडपाचो आमी मनशां न्ही आमी मनजात्यो गोंयकार कातोलिकां मनजात्यो अशें करून भिन रावपाक मनजाती भाशेन कितें जाता तें जाय दी जीव वय जाल्यार वच दी कोवीड जाल्यार तुका आमी कितें करतलीं आमगे हातीन कितें आहा हें कातोलिकान उलोवपाचें तर मिसां फायदो कितें जालो तुमगे तेर्सा फायदो फामिलीचो तेर्स म्हणटाय तुमी कितें जालो आनी कोण तिना उठोन रोजार कोताय काकुटीचें आनी काळजाचें कितें जावं तेच कितें जालें जेजून म्हणलां आपल्या गेले काकुटीचे काळजाचे आनी गायांचे तेर्स कोराय म्हणलां ना स्वत तुमकां संवतोतर कोत्तले संवतोतर म्हळ्यार फ्री सुटावें करतलें मेकळें करतलें कितें स्वत म्हळ्यार कितें बायबल देवाचें जिवें उतर बायबलाचे वेस समाऱ्यांचोय सामाहा 1:3 हांव एक झाडाचे पोरी जें झाड उदकाचे देगेर म्हळ्यार न्हंयचे देगेर जियेता न्हंयचे देगेर लायलो आहा म्हणटकीर ताका उदक भरपूर मेळटा हे भाशेन आमगेलो कातोलीक धर्म म्हणटाय तोच हो आमी देवागेले मोगान बरो नासपा जाय देवागेलें उतर आमचे भितर जिवितांत सदांचे दिसाक दर घोडी आमच्या जिवितांत शिरांतल्यान आमच्या रोगतांतल्यान तें हेळपा जाय तेन्नाच की तुका दुयेंसां लागनाय कित्याक स्वत तुका स्वतंत्र करतलें ही वळ आहा माऱ्यांचोय एक कोडकार जेजू सोरशे उपकार मागूंक आयलो आनीक दिंबेर रावन कोडकारान म्हणलें तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता कोडकाराचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनीक तो ताका लावन म्हणलें वय म्हाका खोशी आसा नितळ जाव तर तुगेलें दुयेंस कितलें केशें जावं कोवीड जावं कोविडा देखून कोडकारां भाशेन हात लावपा जायना जाणाय तुमी जो कोवीड मनशा लागीं आसता ताकाय कोवीड जाता म्हणटाय ताका लागून 2 मिटर डिस्टन्स सोड म्हणटाय आमकां एका कोवीड जाल्ली तर एका हेजें दुयेंस जालें कोडकार कोड जालोलें हांगा स्कीन डिजीज ताका आतां व्हडलें व्हडलें नांव दिलें तें नांव तर तुका सांगिल्लें दोतोरान जाल्यार तूं मागीर तें घेवन जिवीतभर तुगेलें तें मोतींत गुंडोता आनीक तें मागीर दुयेंस तुका सारकें मारता एक ट्रिटमेंट आहा थिंग भितो घाताय वय तूं इलेक्ट्रीक भितो घाताय वय तुका सारको गरम करून तुका आमी टोस्ट कोनाय टोस्टरान तूं तेश कोन्न टोस्ट करून काडटाय मनशाक तर हें कोडाचें दुयेंस म्हळ्यार सारकें डेंजर आनीक त्या तेंपार म्हळ्यार जाणाय तुमी तर ताका जेजून हात लायलो कोड चडसो लोक म्हणटा कोडाचें दुयेंस कंटिजियस म्हणटा दुसऱ्याक हात लायल्यार दुसऱ्या जाता म्हणटाय आमी तेश कोन्न आहाय पूण जेजून ताका ओय म्हाका खुशी आसा नितळ जाव कोडकाराचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनीक तो ताका लावन म्हणलें तर आमगेलें दुयेंस कितें जावं आमगेली पेकोवणी फकत देवाच्या उतरांत आहा जेजूचेर आहा अवलंबून आनीक तुका कोणेच बरो करूंक जायना जरी तर तूं ऑपरेशन करून तुगेल्या पयशांचेर आनीक तूं नॉन कातोलीक ना तूं कातोलीक ना तूं पवित्र कातोलीक ना जाल्यार तुगेली पेकोवणी जाता ऑपरेशनाचेर ऑर वखदांचेर जाल्यार ती फकत देवाचे काकुटीन आनीक जेन्ना तुका हे पोरी जेजू तुका हात लायता हें उतर तुजे भितर कुडींत रिगोता आनीक तूं म्हणटा जेजू जावन आसा म्हजें रोगत तर जेजू तर म्हगेलें रोगत जाल्यार म्हाका कोवीड दुयेंस कोवीड वायरस म्हाका लागचें ना कित्याक दुयेंस म्हळ्यार देंवसरा गेलें आनीक जंय देव आहा थिंगा देंवसार कोडसोरोन वेता जेम्स 1:22 तर आमकां कित्याक गरजे आतां आमकां हिंगा थिंगा प्रेयर कोरयाय हो तेर्स कोरयाय दिसभर तेर्स कोरयाय आख्या संवसारा पासत मागया आमी सारको स्वर्गा देर धाडाया नॉकिंग ऑन द हेवन्स डोर म्हणटाय आमी हितू मिलियन तेर्स कोरया आनीक इंडिया कोवीड जालां तेंच पासत मागया चोड जालां हाती भायर गेलां कितें करपाचें
तुमी बरे आसतना लोकांक बायबल शिकयला, लोकांक पवित्र केल्याय, लोकांक पवित्र केल्यारच कोवीड दुयेंस लागपा ना म्हणून येयला चोय. सोत जेन्ना तुका कळटलें स्वतूच तुका स्वतंत्र करतलें. म्हणल्यार कोवीड दुयेंस कोणा पॉझिटिव्ह आहाय तांकां आतां स्वत सांगयाय. तांकां तुमी पयलीं पवित्र जाय. तुम पातकां रावो न्हू, दुसऱ्यांगे नोळ्याचेर हातोर मारनाकाय. तुम पवित्र जाय आनी मागीर दुसऱ्यांक हें शिकोयाय. जेजू पवित्र आसलो म्हणून जेजून शिकयली. तर तुमी पयलीं पवित्र जावपाक कितें उपाय आहा व्हिडिओ का बात मुगे डिस्क्रिप्शनां वसाय 5-10 मिनटां तुमकां सुबेज पवित्र जावपाक. आनी मागीर हेंचे प्रवचन वचून दुसरें कोराय. 24 वर घरां घाले आयकाय, बरें मोती भरयाय, काळजां दिवयाय. आनीक मागीर की तुमी दुसऱ्यांक हें सोत दिवपाक पावतलीं. आनी हें सोत तांकां कोवीड-19 पॉझिटिव्हांतुलें भायर काडटलें. वेंटिलेटरांतुलें तांकां भायर काडटलें. आनीक उपाय ना. तुमी ऑक्सिजन सिलिंडर हाडे वचून फॅक्टरी वचून आनी तो लाय, कांय फायदो ना. ऑक्सिजन देवाक ऑक्सिजन मनशांक बरें करतलें म्हणून आहा. बायबलाचेर चयला ऑक्सिजन सिलिंडर म्हळ्यार मेळटा, बायबल वर्स मेळटा. ऑक्सिजन सिलिंडर घेवन येयात आनीक ताका लायात. कोण नंबर घाताय ऑक्सिजन सिलिंडर कंपनी, हो नंबर तो नंबर, हिंगा गोंयकारांक आदार जातलो, हे नंबराचेर फोन करात, ऑक्सिजन सिलिंडर मेळटलो तुमकां. कितें बरें जातलें बरयलो आहा बायबलाचेर. ऑक्सिजन सिलिंडर लायल्यार लोक बरो जातलो म्हणून आहा ना. फकत स्वतंत्र तुका पवित्र उतर करतलें म्हणून आहा. तर आमी हें सोत सोडून आमी सिलिंडर हाडलें धांवताय ऑक्सिजनाचें. कित्याक उणी पडलें म्हणटाय आतां. आनी कोण कंट्रीन धाडटा कितें म्हूण सांगयलें म्हणटाय. अशें करून आयकूं येता, हांवें न्यूज चोयलो ना. आमकां हो न्यूज कित्याक जावं, आमी तो स्वताचेर आहाय जाल्यार स्वत म्हाका आनी मुगे फॅमिली स्वतंत्र करतलें. आनीक हांव दुसऱ्यांकूय स्वतंत्र करतलो. एक कोवीड फर्स्ट इंडिया येवन गेलो, आतां ही सेकंड फेज येयल्यात. तर फर्स्ट फेज येवन जायतो लोक मेल्लो. मागीर ह्या कोरोस कितें केलें लोकांनी, सोत कोणें शिकयलें जायत, सोत लोकांनी मांडून गेले जायत, सगळीं गोंयची कातोलिकां पवित्र कातोलीक जाले जायत. हे कोरोस तुमकां गॅप आसलोलें. कितें केलें हे कोरोस, तेंचे चयलें तियात्र, कॉमेडी, पिक्चरां, सिरियलां, इंग्लीश कांतरां, आनीक फुटबॉल मॅच्यो, आनी सॉकर, आनीक रगबी, आनी कितें रेसलिंग आनी बॉक्सिंग तेंचे चयलें. आनी आतां तुमकां उज पेटोला कोवीड चड जालो म्हणून. कोण कितें करतलो, कोणाच्यान कितें करूं जाता. आतां देवा म्हूण फायदो आहा. तुमी तरी पवित्र कातोलीक नाय जाल्यार तुमकां आनीक तूं देवा म्हूण ना मायच्या घोवा म्हूण कितें जातलें, कांय जावपा ना. पवित्र कातोलीक जाय आतांचे आतां 5-10 मिनटां पुरो आसूं. एक वरोस तुमी पेड्यार केलें, कांय फायदो, कांय प्रॉब्लेम ना. देवाकू जेजूकू कांय प्रॉब्लेम ना. आतांचे आतां पवित्र जाय पुरो. उठ नाकाय कोदला वयनी गोडे. 1 मिनटी भितर तुमी मरोत, उठ नाकाय. बरयलो आहा बायबल वर्सा. मारेन चोय मुगे दुसरें प्रिचींग आयकाय. कोटो तुमकां सोजमण्याक कितें उलयता तो. तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ओय म्हाका खोशी आसा, नितळ जाव जेजून म्हणलें. कितें दिसून ताचे चुरचुरे धरून तूं कसलेय परिस्थितीचेर जेजू बलय वच, कांय प्रॉब्लेम ना. आतां तो गंभीर परिस्थितीचेर येयल्लो कोडकार कोड. आतां तुमी कोवीड-19 जालें, कांय प्रॉब्लेम ना. वसाय पवित्र कातोलीक जाय मिनटी भितर. ताणें कितें केलें, ताणें उतर आयकलें, ताजो भावाट वाडलो जेजूचेर, ताका लागून तो येयलो. आपल्या फातरान मातले म्हणून तो भिवना. तुमी भिनाकाय. आतां तुमकां वेंटिलेटर लायलो आहा, तुमी मोतलीं म्हणून भिनाकाय. हो व्हिडिओ व्हरोन MP3 डावनलोड कर आनी घाले तें काना कडेन. हेच तुमकां सगळीं कांतर तुमी MP3 डावनलोड करून लॅपटॉप आनी मोबायल बंदलो आहाय. केसो कांतरांनी अर्दी कोंकणी कांतरां आयकताय तें कोंकणी कांतरांनी बंदलो आहाय. इंग्लीश कांतरां आयकताय तेणें इंग्लीश कांतरांनी बंदलो आहाय. कोण कॉमेडी आयकताय तेणें कॉमेडीन बंदलो आहाय. कोण विसीडी आयकताय तेणें विसीडीन बंदलो आहाय. हे भाशेन तुमगे मोबायल आनी लॅपटॉप फूल आहाय.
सगळें डिलीट करे, झिरो करे. मोबायलाचे हें वायट आसूं शिरपण हें देंवसरा गेलें. आनी ही मोबायलाची वायरस आहा जाल्यार तुका न्ही कोवीड वायरस जावन तूं बरो जावपाचो ना. कित्याक ही वायरस आहा. हे संवसारांत वस्तूंचे हे फॉल्गांचे हे टायमपासाचे तुमगे सगळी वायरस लागला मोबायलां. तिची वायरस तुगे कुडी भितर गेलो आहा आयकोन तुगे जिवीत वायरसान भरलो आहा. कोविडान येवपाक गरज ना. मनीस बेस्ते मोत्ताय. कोवीड बेस्तें लीब तें. मनशा गेलें आयकोन इतुलें वायट मोती रिगोन काळजां इतुलें वायट बोल्लो आहा. एक भुरग्यां देखून कांतार म्हणटा धाकलें 7 वर्सांचें देखून भुरग्यां आमकां कोंकणी दिश्टी पडटा कांतर म्हणटाय तीं. तें कितें कांतर बरोवन दिताय सारकीं. त्या भुरग्यां देखून बाड्यां सोडनाय कोण. हे सगळीं वायट बुरशीं कांतरां तेंका मोडून लायताय. हेजी भुरगीं म्हणटाय मोकोडे काजार जाव हें तें कितें हुंय कितें चलोलां कातोलिकांय घरांनी. ती कोण कांतार मोडलोलीं तेंची वाट लागोली. आनीक तुमची वाट लागोताय चोय सोडय तें पुरो. डिलीट कोराय भुरग्यां हितून भायर काडय मगे दुसरी व्हिडिओ चोयाय. दुखलून बसीच्या पोंदाक उडोय नाका. आनीक आतां तुमी कोविडा भिवून तुमगे बार आजलें आसतलीं पुरो भायर सोराय. हे हो पळय येयलोलो जेजो चुरचुऱ्या दिसले कांय प्रॉब्लेम ना. तुमी तर हेंय वरस पेड्ड्यार केलें आख्खें जिवीतूय पेड्ड्यार केलें कांय प्रॉब्लेम ना. आतांचे आतां पवित्र कातोलीक जाय पुरो. सगळ्यांक व्हिडिओ सर्क्युलेट कोराय. हो देंवसार तुमचे भितर आहा तो तुमची वाट लायन सोंटोन कोतलो तुमची भुरग्यांची. गोड तुमगे मायपाय जिते आहाय तेंची. सगळ्यांक धमकी दियाय आतांचे आतां तियागून सांगिल्लो मो सांगाय. आतांचे आतां पवित्र जाय नाजाल्यार दुसरे घोडयेक तुमी मरोंक शकताय म्हणून सांगाय. डायरेक्ट सांगाय. तियागून सांगिल्लो मो सांगाय. तुमगे आयकनाय जाल्यार व्हिडिओ घरांत 24 वर घालून दवरे. ओय म्हाका खुशी आसा नितळ जाव. देवा गेली खुशी सगलो लोक हे कोडकाराचे भाशेन पवित्र कातोलीक जालोलो. जेजूक मानून गेलोलो म्हळ्यार कितें जेजूचे भाशेन जालोलो. भुरगीं मायचे भाशेन जाताय तशें करून आमी कातोलीक जाल्यार आमी जेजूचे भाशेन जावपा जाय. ओय म्हाका खुशी आसा नितळ जाव. जेन्ना जो मनीस जेजूचे भाशेन जातलो तेगेलें दुयेंस तेका सोडून वयतलें तो मनीस बरो जातलो. आमी म्हणटाय होंडाची हांपरां मान येयलो म्हणून. तर आमी आज म्हणूंक पावतलीं जीं कोवीड जायन वेंटिलेटराचेर पडलो आहाय वो एडमीट केलो आहाय तीं होंडाचे हांपरां मान येयलीं म्हणून. पूण कितें तेजें हें कितें आहा पद्दत कितें आहा तीं हांपरां मान येवपाक होंडाचेर. हें मुगे प्रवचन तेंका आयकोन दिया 24 वरां. काना तेजे घाले तीं गोड थिंग पडलो आहाय वेंटिलेटर उस्कार ओडून ट्राय कोताय आसतलीं. हें काना घाले ना जावन उपाय ना भायर सरपाचो. हें गरजेचें. स्वतूच तुका स्वतंत्र कोत्तोलें. तेणी मानून घेवपाक पडटलें की जेजू म्हजो गवळी म्हणून. ही कांतरां म्हणून आमी कांय फायद ना. तेका लागून तुमकां सांगिल्लें मिसा देखून वयताय ती कांय फायद ना मो मिसाचो. तुमी 4-5 वर्सां वाचताय मिसाक प्लस 2-3 रिडींग आसताय प्लस शर्मा वचता प्लस ह्यार सगल्यो रिती चाल्यो स्वतमानता आनी कितें आमच्या बाप्पा आनी कितें नोमान मोरये देखून आतां UK नोमान मोरये देखून गायल्या. नोमान मोरी नासता आतां UK मिस म्हणनाय कातोलिकांक गेलें. नोमान मोरी घेताय आतां. तर हें सगळें कोताय आमी कितें फायदो आहा कांय फायदो ना. आनीक अशें म्हणोना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनीक तो नितळ जालो. जेजून कितें म्हणलें हें आजमेतोर आजमेता बांय आहा कोण हिंगा 5 जुजे वाजा बोली वचोन थिंगा झोरी आहा. झोरी तूं हूंय आजमेत हाडटाय आनीक न्हांवताय कोड बरें जातो मो. बरें जालो ना हांवें दोळ्यान चोयलां जालो ना. कितू पाटी हाडून न्हांवलीं. ह्यो हे आचार ह्यो हेका म्हणटाय आयडल वर्शीप. जेजून सांगिलां आजमेत मारल्यार तुजें कोड बरें जातलें म्हणून हिंग सांगिलां. बोस रे थिंगा हांव तुजेर एक स्वतमानता म्हणटा आनी तुज्या आजमेत मारता तुजेर मीठ आमी गुडायताय मीठ उवाळटाय कितें म्हणटाय तीं उवाळप म्हळ्यार अशें करून मीठ घेताय आनीक त्या मनशाचें कितें गुंडायताय आनी तें मीठ कितें उज्यांक घातालीं आमगे टायमाचेर. हें सगळें देंवसरा गेलें. पूण कातोलिकांक गेलें कोताय कातोलीक कोताय आं हेरांक खबर सांगना तुमकां कातोलिकांक खबर सांगता. आमगेल्या घरां हें चलतालें. हें सगळें फकाणां.
आनीक अशें म्हणोना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनीक तो नितळ जालो. तर पाद जुजे वाजाची सांताची तेगे ते बांयच खबर सांगता तुमकां हांव आतांय. बरें जायनाय लोक कितको बरो जातलो. हिंग जेजून म्हणल्यार राव रे तूं हिंगा बोस हांव उदका बाल्द घेवन येता तुजेर रोखयता. हेच न्ही जॉर्दान नदी उदो तें रोखयता रे तुजे वयल्यान. हिंगा राव जॉर्दान नदी तितू पयस ना. ऑद्दोरान येता हांव बाल्दी भोवन. ना तेज काना दोन घेवन थिंग ताका बुडयन काडला जॉर्दान नदींतू ना. तरी आमी कातोलिकांक कित्याक नालायक जाताय. जो वयर गेलो हूंय गायदोड गेलोलो. वयर म्हळ्यार कितें काजरा लोक वयता म्हणोन वयर म्हणटाय आमी जाणाय तुमी पुरसांव बी वयताय तेश कोन. ते वयता मग गायदोड धांवता वय तेच्या फाटल्यान. हो तेजी बारबर. तो तेच्या पांयां पोंदा पडून तो चिड्डोन मेलो लोकांच्या. हेसो आमगे जाता. आमी कातोलीक हांव बाळीं भुरगीं कोण काती जालें व्हडल्याकू कातय आहा कितें दुयेंस आहा कोडाचें सगळें आहा म्हणून जाता गोंयांत कित्याक उतरानाय न्ही आसूं. तर हें जालो आहा आनी कोतूय कितें करीत तो बोगीत आतां भोगूं पडटा तुमकां. तर कितें हें उदक आयलें बरें जाता. पाद जुजे वाजागे ते झोरी उदक आयलें बरें जाताय. कित्याक फकाण कोताय तुमी. देवाक फकाण कित्याक कोताय. ते झोरी बाळ्याक केसो गुन्यांव बोरींग जायनाय. ती झोर तें उदक देवान आमकां पिच्या दिलां आमगे जीव सालबा करूं. तें गायल्यार दुयेंस बरें जातलें. तें गायल्यार तूं स्वर्गार वयतलो. आमकां बायबलाचे वेर्स मेळटा. हें उतर तुमकां संवतोर कोत्तोलें. आनीक तुमी नाका आसलेल्यो ह्यो पद्दत्यो ह्यो मीठ उवाळपाच्यो आनी कितें आजमेत मारपाच्यो. तो भिलो तेजी आजमेत मारले तो राती भितर सरला आनीक हें तें मुट्टाय तें हिंग लोक 24 वरां काम कोत्तो यूके. हिंग टायम ना. एअरपोर्टार आतां म्हणटा एअरपोर्ट बंद पडलो आहा. एअरपोर्टार काम कोत्ताले तेंकां 4 कितें शिफ्ट आसताली सकाळींची. 2 तेश कोन भायर सरोंक पडटा तेंकां 3 बी बस दवरपा. हिंग कोण भिताय. गोंयांत ह्यो नाका आसल्यो कातोलिकांनी चाली कोन्न दवरल्याय. लोकांक भिवून दवरला. राती भायर सरोन शिरीपणां बार जात्री भूत येताय. बारां भोंवोन शिरीपणां सारकी बार जात्री भायर सोर नाकाय. म्हाजी भायर सरल्यार जाता 12:30. कित्याक 12 भूत भायर सोत्ताय. ती तर तुमकां 8 मेळ्ळी जाल्यार तुमचें मरोण. हें सारकें गोंयकारांक कातोलिकांनी भिवून दवरलें गोंयकारांक. हेश कोनाकाय तेश कोनाकाय काळे माजोर पास जाल्यार वचनाकाय आनी कितें कोनाकाय. पूण बायबल कर म्हणटा कोण 10 मांदामेत म्हूण आमी मेकळीं. एक पूण मांदामेत गोंयकार मानताय जायतू. 10 मांदामेत कोणा दिल्ले. मोइजेसा दिल्ले प्रॉफेट. मागीर जेजून कितें म्हणलें आपूण तें मोडूं येयलो ना. आपूण तें सगळें मानूं येयला. मागीर जेजून कितें म्हणलें सगळ्यां परस लोकांनी विचारलें तो जेजून कितें म्हणलें मोग केल्यार हेर तूं 9 मांदामेत मोडूं पावना. म्हळ्यार जेजू भाशेन मोग करपाचो. तुमगे पोजोळपणाचो मोग न्ही तो. आनीक अशें म्हणोना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनीक तो नितळ जालो. तर आतां आमी कितको नितळ जातलीं. हें कोवीड दुयेंस कितको बरें जातलें. पॉझिटीव जालें तें नॅगेटीव कितको जातलें. म्हाका कशी आसा नितळ जाव. जेन्ना हो व्हिडिओ तूं 24 वरां आयकतलो एकूच न्ही सोदना डेयली. तुमी हें फाल्स घेनाकाय. सगळे मुगेले व्हिडिओ आयकाय. सोदांचे सोदां मुगेले व्हिडिओ येताय. त्या पयलींचे आतां तुमी न्यू येयलें जाल्यार कितू पडलो आहाय फाटल्यान चोय. सगळें घाले देवाचें उतर तें. तो पोन्न जालो तेगे डेट गेली तेका एक्सपायरी ना. देवाचें उतर तें जिवें उतर. तेगे डेट गेली तो अपलोड केले 1 म्हयनो जालो 3 म्हयने जाले 6 म्हयने जाले मग चोय नासतो राव नाकाय. जिवें उतर तें सगळें आयकाय घाले आयकाय मांडून घेयाय. तुमगेली मोतीचें चिंतप आहा तें बदलतलें तुमगेलें. देवसा तुमकां सोडून वयतलो. जेन्ना एक बालदेन तरी मातयेचें उदक आहा जाल्यार तो नळाको सोड्या न्ही जाय तुगोत आनी 10 मिनटांनी यो ते बालदेन तरी उदक ऑटोमॅटीक तुका दोय जायन मेळटलें. ते भाशेन हें 24 वरां आयकाय. तुमकां पवित्र आत्मो तुमकां मदत करतलो तुमगेलो भावार्थ वाडोवपाक आनीक चोडोवपाक. जे परी ह्या मनशान भावार्थ वाडलो ह्या मनशाचो आयकोन तो धांवन येयलो जेजूच्या फाटल्यान. तर जेन्ना तुमगेलो ही दुयेंत तुमगे हॉस्पिटलां पडलो हें घरांत तुमकां सिम्पटम येताय
थोडी जोर कितें जाला आनी तुमी भिताय कोवीड जाला जायत कामो तर हें तुमी चालू करया आयको सगळ्यांक शेअर करया हो व्हिडिओ सगळ्यांक मान जित मान नाकाय सगळ्यांक आदार करया कातोलिकां सगळ्यांक सालवा जाय दी जाती तूं व्हिडिओ शेअर करया दोन नाकाय धाडे सारकें चिकन आवट म्हणटाय तेका म्हळ्यार कितें भियोन कडकोड्याताय म्हणटा तेसो मनशां तेसो जायना काय जेजून आमचे पासत कितें केलें तें चिंते जेजू आमचे भाशेन भिला कडकोड्याला देवा गेली खबर सगळ्यांक सांगोन आसतना चिड्डून दवरल्या धाडे व्हिडिओ सगळ्यांक धाडे आनी तुमी करया आनी तुमगेले युट्यूब चॅनलाचेर फाल्यां उठाय आनीक बरोय आनीक तुमीच कॅमेरा मुखार दवरून अपलोड कराय सगळ्यांक शेअर कराय आनी आमी जेजूचे भाशेन जालें म्हणून सगळ्यांक सांगाय